पहिली वाचपाक ना नाही नाही आत्ता जावचे तो म्हणटाना हे घेवचें पडटलें अशें जातलें पहिली वाचप न्ही ताजी वाचता वाचता जय श्रीराम. Jai Shri Ram. Speaker sir, the House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister Shri of India, Shri Narendra Modi, for his dedicated efforts to resolve the long-pending issue of construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has resonated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender, or religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of communal harmony. Jai Shri Ram. And to commemorate the same, 22nd January of every year be declared as a public holiday. Yes. ठराव सभागा आमकार आसात जेंकां उलोवपाचें आसा ते उलयात. तुमी उलयात. उलय मरे आतां. उलयता. स्पीकर सर, ह्या ठरावाचेर उलयता आसतना म्हाका खूब खोस जाता आनी फाटल्या जानेवारीत अयोध्याक जे राम मंदिर उबारपाचें काम जालें त्या खिणाचे सगळेच हांवूच न्ही जाल्यार सगळेच साक्षीदार आसा आनी म्हाका दिसता आमी सगळे खूब भाग्यवान आसा, आमची पिढी खूब भाग्यवान आसा की हें सगळें पळोवपाक आमकां संद मेळ्ळी म्हणून. अशें खीण म्हाका दिसता नशिबान थोड्याच जाणांक मेळटा आनी आमच्या नशिबान हें सगळें पळोवपाचें आशिल्लें म्हणून आज तें आमकां दिसलें. आमचो भारत देश आज अमृतकालान आमी ताजें पदार्पण करता आनी तें करता आसतना हो अमृत खणाचे साक्षीदार आमी सगळे आसा हें म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता आनी ही संद आमच्या सारके सगळ्यांचे भाग्यूच. स्पीकर सर, 500 वर्सां म्हणजे 5 शतकां जालीं आमी ह्या मंदिर जातलें केन्ना आज जातलें फाल्यां जातलें सरकारां आयलीं सरकारां गेलीं आनी आमी वाट पळयत उरले, सपनां पळयत उरले आनी ती सपनां साकार जालीं जेन्ना अयोध्येक आमचे सगळ्यांचें आशिल्लें श्रद्धास्थान आशिल्लें श्री प्रभू श्री रामाचें मंदिर थंय उबारलें गेलें. सपनां अशें म्हणटात की खरीं जायनात म्हणून, पूण ज्या देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा थंय अशीं सपनांय बी खरीं जाता हें आमकां 22 जानेवारी दिसा आमी पळयलें. स्पीकर सर, 22 जानेवारी दीस ह्या भारताक कितलो म्हत्वाचो आशिल्लो, ह्या पुराय देशान उसळिल्ल्या भक्तीच्या सागरान गेल्ले सगळे जे लोक आशिल्ले तातूंत आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. म्हत्व म्हणजे हे सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार ह्या पावयतले हेजो हें आसा हो जो खीण आसा हो सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार पावयतले जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर आमी ठोस पावलां उबारची पडटलीं. कित्याक येदो मोठो ऐतिहासीक म्हत्व लक्षांत घेवन म्हाका दिसता देशवासियांचे कायम यादान उरता अशें आमी कांय प्रयत्न आमकां करचे पडटले. 22 जानेवारी अर्थानूच आमी सगळ्यांनी दिवाळीच मनयली आनी ती दिवाळी मनयता आसतना कोट्यांनी भारतीय जे आशिल्ले तांणी सगळ्यांनी त्या भक्तीच्या महासागरान पार्ट घेतलो आनी हें करता आसतना एक विशिश्ट समाज नाल्यार विशिश्ट धर्माच्याच लोकांक न्ही जाल्यार अन्य धर्माच्या लोकांक पसून हातूंत सगळ्यांनी वांटेकरू घेवन म्हणजे तेन्ना अशें कांयच दिसनाशिल्लें की कोण हिंदू कोण मुस्लीम कोण क्रिस्तांव हो कळनाशिल्लो. खंय तरी आज आमचें गोंय आमचें माणकुलें गोंय आसा आनी ह्या माणकुल्या गोंयान खुबशीं उदाहरणां दिल्या. आमी सगळे जगभर आमी सेक्युलर सगळ्यान कितले सेक्युलर हें सगळें सांगलें वता आनी त्या दिसा जेन्ना 22 जानेवारीक हो दीस आयलो तेन्ना आमी पळयलें की हिंदू जावं मुस्लीम भाव जावं सगळ्यांनी एकसार जावन म्हणजे ह्या देशान जे आमचे प्रायम मिनिस्टरान आमकां एक संद दिली ती म्हाका आमी सगळ्यांनी साजरी केली. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की जेन्ना आमी ही प्राण प्रतिश्ठा पळयताली प्रभू श्री रामाची प्राण प्रतिश्ठा पळयताली तेन्ना हांव मांगरांतल्या राम मंदिरान आशिल्लो आनी थंय भुरगीं धरून जाणटीं सगळीं आशिल्लीं, इतली गर्दी आशिल्ली की म्हणजे एक जणू एक महापुरूत्सव आशिल्लो आनी त्या हातूंत पसून एक 70 इयर्साची एक बायल मनीस दोळ्यान अश्रू आसूं जेन्ना ती प्राण प्रतिश्ठा जाताली तिका पळोवन मनाक पसून खूब आंगार कांटो आयलो आनी हें उलयता आसतना पसून स्पीकर सर आंगार कांटो येता. इतलें म्हत्व ह्या हाका आशिल्लें आनी तातूंत आमी सगळ्यांनी वास्कोन तर आमी वेगळ्याच प्रकारचें एक वातावरण केल्लें. एक धाकटेशें देवूळ म्हणजे एक रेप्लिका कसो तातूंत भितर प्रभू श्री राम लक्ष्मणाची आनी सीतेमाची मुर्ती अशी आमी दवरिल्ली. एका सायडीन रामायणाचें पुस्तक, सगळ्या कडेन पताका, लायटिंग अश्यो खुबश्यो गोश्टी इंडियेंतली आनी हें सगळें करता आसतना भारतांतली सगळ्यात मोठी
परमनंट रांगोळी ही आमच्याच एका गोंयच्या भुरग्यान आकाश नायक हाणें घालून थंय ताजी शोभाच वेगळी वाडयली आनी 3 दीस जातकूच पसून आमी ते एक 7-8 दीस दवरिल्ले. आमचे कडेन कितलेशेच जाणांचे रिक्वेस्ट आयले की हे तुमी काडूं नाकात म्हणून देखावो हो खूब बरो दिसता म्हणून. सो मुद्दम सांगन दिसता स्पीकर सर की हें करता आसतना आमकां सगळ्यांक खूब आनंद जाली. आनी हांव मुद्दम कित्याक सांगता कित्याक आज त्या हातून सगळ्या धर्माच्या लोकांक आमकां खबर आसतली की जेन्ना रामायणाचो पाठ गोंयांत जाता तेन्ना सगळ्यान फामाद म्हणटा तो म्हणपी आसा तो फ्रांसीस एंथनी म्हजो क्रिस्तांव भाव आज वर्सान वर्स गोंयांत रामायणाचो पाठ करता. आज खंय तरी एक मुस्लीम भाव जेन्ना आमी काम करताले 100 आमचे भुरगे आशिल्ले जे स्वतंत्रपातार काम करताले तातूंत मुस्लीम भाव खंय तरी एक पताका लायतालो आमचो आनी कोण तरी भाव खंय तरी बॅनर लायतालो आनी अशें करून आमी सगळे कोण दिवाळीच कशी कोण आकाशकंदील लायतालो कोण पंट्यो पेटयतालो कोण आनी कितें करतालो म्हणजे जणू एक नोव्हेंबराची जातकूच ही दुसरी दिवाळी आमकां मनोवपाची संद आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दिली. धार्मीक एकचार कितें वो त्या दिसान म्हणजे 22 जानेवारीक आमी खऱ्या अर्थान आमी पळयलो आनी ताच्या खातीर आमच्या मनान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे कायमस्वरुपी आमकां यादीन उरले. आज जे प्रायम मिनिस्टरान एफर्ट्स घेतल्या हे मंदिर जावचें म्हणून ते आमी नाकारूंक शकना आनी ताज्या बरोबर एक असंख्य कारसेवक जावन नाल्यार असंख्य लोकांनी जाणी बलिदान दिलें तांणी त्याग केलें तांणी त्या हातून वांटो घेतलो हें मंदिर उबें जावचें म्हण हांव सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज तांच्या त्यागा खातीर तांच्या बलिदाना खातीर आज आमकां सगळ्यांक जितले भारतीय वासी आज हांगा रावता आनी जगार आसा तितल्यांकूय आज संद मेळ्ळी की आमच्या ह्या हातूनच आमकां हें सगळें पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी गोंयकार ह्या जे साक्षी आशिल्ले तशेंच सगळे आशिल्ले म्हाका दिसता आमी एक पावल फुडें मारून 22 जानेवारी हो धार्मीक एकचार दीस अशें म्हणून मनोवपाची गरज आसा आनी ताज्या खातीर दर वर्सा ताका सुटी दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हें आमी पावल उबें मारलें जाल्यार आमच्या पावलाक पावल दवरून फुडें वचपी बाकीचीं राज्यां आसतलीं अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता की गोंयान हाजो एक एग्जाम्पल सेट करचो. आज जे कितें आमकां 500 वर्सांनी मेळ्ळां हें सगळ्यांच्या मनान सामकें काळजान भरिल्लें आसा आनी ताज्या खातीर आमच्या फुडल्या पिळगेक हें कळप खूब गरजेचें आसा की ह्या दिसाचें ऐतिहासीक म्हत्व कितें इतल्या दिसाक आमकां कितें जाल्लें. सो त्या खातीर आज हें सगळें विचार करूनच हांवें हो म्हजो जें रेजोल्युशन आसा त्या सभागृहा मुखार मांडला. जातीय एकचाराचो अमृत खीण म्हणूनच आमकां ह्या दिसा कडेन पळोवचें पडटलें आनी हो खीण कायम यादगार उरचो ह्या खातीर सरकारानूय बी पावलां मारची गरजेची आसा अशें म्हाका दिसता. मंदिरान प्रभू श्री रामचंद्राची प्राणप्रतिश्ठा जाली पूण म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमच्या सगळ्यांची भारतीयत्वाची खऱ्या अर्थान प्राणप्रतिश्ठा जाल्या इतलो म्हत्वाचो दीस हो जावन आशिल्लो. स्पीकर सर आमच्या देशाक सांस्कृतीक परंपरा आसता आनी सांस्कृतीक परंपरा म्हणटा आसतना हांव सांस्कृतीक राष्ट्रवाद म्हणटा आनी हो सांस्कृतीक राष्ट्रवाद ह्या संदर्भान खूब म्हत्वाचो ठरता. आनी राष्ट्रवादान श्रद्धा भावना हांकां हें म्हत्व आसा हें लक्षांत घेवपाक जाय. देशान अस्मिताय आशिल्ली आमचे प्रभू श्री राम आमचे सगळ्यांचे श्रद्धास्थान आसूं आमची अस्मिताय आशिल्ली प्रभू श्री रामाचें मंदिर उबारणी जाली. म्हाका दिसता खरे भितर आमचे भितरली अस्मिता जागृत करपाची हे प्रक्रियेचो निमणो भाग आसतलो हातून अशें सांगले पसून जाल्यार कांय फट ठरपाना. स्पीकर सर म्हाका दिसता की आज राम मंदिर जेन्ना थंय जालें तेन्ना सगळ्या लोकां मदीं एक आनंदोत्सव जालो आनी तो आमी अजून म्हणजे आमचो तें अजून आमच्या हातूंतल्यान वचना. आज कोण तरी परवा 12 तारखेर आमची रामांक अयोध्येक ट्रेन सुट्टा आनी इतलो मोठो सुवाळो आज आमच्या सरकारान करून दिला. म्हाका खूब कॉंग्रेच्युलेट करन दिसता आमच्या प्रधानमंत्री जाणें हें आमकां करून दिलें. स्पीकर सर आमचें गोंय एक माणकुलें गोंय आनी धार्मीक एकचारा खातीर आमी सगळ्याक फामाद आसा. क्रिस्मस येवनी जाल्यार आमचे हिंदू भाव क्रिस्मसाक वता, गणेश चतुर्थी येवनी जाल्यार क्रिस्तांव भाव आमगेर येता, ईद आसुनी आमी तांगेर वता, सिखाचे सपोज कितेंय गुरुद्वारान आसलें जाल्यार आमी वता आनी अशें आमचें गोंय हें सगळें धार्मीक एकचारा खातीर फामाद आसा. आनी म्हाका दिसता सरकारान योग्य ती पावलां उबारली आनी सरकारान सपोज
ह्या दिसाची सुटी जाहीर केली हातून आमी खुबशे कितें साध्य करूंक शकतले. आमी देशाक दाखोवंक शकतले की आमी जे उलयल्या तें आमी करून दाखयता म्हणून. ताजेच पयर जेन्ना आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गोंयान आयिल्लो ताणें सांगलें की एक भारत श्रेष्ठ भारत हें गोंयान आपल्याक दिसून येता म्हणून. आनी त्या खातीर आमी सगळ्याक प्रावड फिलींग जाता की गोंयान एक देशाक दिशा दिवपाची जें काम केलां तें आमी आनी फुडें व्हरपा जाय. आनी हो दीस येदो मोठो आसा की धार्मीक एकसार दीस म्हणून आमी सपोज सेलेब्रेट करत जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक वेगळी मॅसेज गोंयांतसून सुरवात करतली जी सगळ्या कडेन स्प्रेड जातली हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. स्पिकर सर, आज आमी म्हणटले तुमी म्हणटले थोडे हांगा बशिल्लेय म्हणटले की सुटयो कित्याक काय म्हणून. सुटयो खूब आसा म्हणून. परत परत आमी सुटयो कशे दितल्याक म्हणून. पूण हो दिसूच इतलो ऐतिहासीक आसा की सपोज आमकां आमच्या फुडल्या जे पिढी आसा ताजे पर्यंत हे सगळें पावयतलो जाल्यार ह्या दिसाचें म्हत्व तांकां दाखोवचें पडटलें ह्या दिसाक. आनी हाज्या फाटल्यान जाल्ले 500 वर्षांत सगळ्यांचे त्याग आमकां तांचे मुखार दवरचे पडटले. आनी त्या खातीर तांकां हें म्हत्व दाखोवन दिवपा खातीर हो दीस आमी कॉम्युनल हार्मनी डे नाल्यार धार्मीक एकसार दीस असो सेलेब्रेट करपाची गरज आसा. भारत सारख्या देशान एकूण उदरगत आनी विकास हाच्या खातीर धार्मीक एकचार खूब म्हत्वाचो आसा. आनी तशेंच गोंयान आमी दाखोवन दिला की आमी धार्मीक एकचारान सगळे रावता म्हणून. आनी त्या खातीर हांव स्पिकर सर तुमचे कडेन मागतां की फुडलो काळ आनी फुडलीं आमची भुरगीं जेन्ना आमकां विचारतलीं तेन्ना आमकांय खंय तरी एक सांगपा खातीर हें आसपा जाय की आज जें राम मंदीर आज आमी पळयतात, प्रभू श्री राम जे आमचे आराध्य दैवत आसा ताजी आमी आज उपासना करतात, तें सपोज सगळ्या समाजा भितर पावतलें जाल्यार म्हाका दिसता हो दीस आमी तो डिक्लेअर करचो. आनी सोंपोवचे पयलीं इतलेंच सांगूंक सोदतां की आज खरोखरच हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां. तें मोशनूच तशें आसा प्रायम मिनिस्टराक आमच्या जाणें आमकां सगळ्यांक हो दीस दाखोवन दिलो म्हणून. आनी हो दीस तो 10 वर्सांनी तो दाखोवन दिवना स्पिकर सर. हे 10 वर्सां गेलींच ताजे प्रयत्न ना हातून. ह्या 10 वर्सांनी ताणें कितें जादू करून हें करूं ना. पूण हे सगळें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना तो एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आशिल्लो 1970 तेन्ना पासून ही तांची प्रवास सुरू जाला. पयलीं सगळ्यान पयलीं जेन्ना तांणी सुरवात केली रामशिला पुजन जालें 1989 1919 राम जन्मभुमीचो मुवमेंट जालो. मागीर ताच्या मागीर रथयात्रा जाली जाचे पयरूच जांकां भारत रत्न दिला आमच्या प्रायम मिनिस्टरान ताजे अंडर ते जालें. आनी त्या प्रत्येक सभेन म्हणजे रायट फ्रॉम 1970 ते आतां पर्यंत आमचो प्रधानमंत्री त्या लक्षा फाटल्यान धांवत आसा. त्या रथ यात्रा जाता आसतना गुजरातान 600 गांव आशिल्ले. ते 600 गांवांची जबाबदारी आमच्या आयच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची आशिल्ली. आनी दीस रात एक करून ती रथयात्रा कशी सक्सेसफूल जातली, लोकां भितर अवेरनस कशें येतलें, लोकां भितर जागृताय कशी येतली हें तांचें सोल एम आशिल्लें. आनी तेन्ना स्पिकर सर मुद्दम सांगत दिसता तेन्ना नवरात्रीचो दीस आशिल्ले. आनी नवरात्रीन आमी अजून पळयता आमचो प्रायम मिनिस्टर फक्त उदकाचेर रावता. आनी त्या खातीर तेन्ना पसून उपास करून पसून 18 वरां तास काम करून फक्त एकूच ध्येय खंय तरी रामाचें देवूळ अयोध्येक उबारपाक जाय हें एकूच ध्येय आशिल्लें आमच्या प्रायम मिनिस्टरान थंय अतोनात प्रयत्न करून म्हणजे तांचें एक जर्नी इतली मोठ्या प्रमाणार आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळी की तेन्नाचे जे तांचे हे आशिल्ले म्हणजे भारतरत्न आतांचे एल.के. अडवाणीजी तांच्या बायलेन तांकां सांगलें की तुमी रेस्ट घेवचो म्हणून मातसो वेळ, नवरात्री आसा, तुजो उपास आसा, खुबशे लोक आसाय बी आमी करया कितें म्हणून. पूण ताजें तेन्नाय बी एकूच उत्तर आशिल्लें की जो पर्यंत राम जन्मभुमीचेर अयोध्येन राम मंदीर उबारना तो पर्यंत आपूण रेस्ट घेवचो ना. आनी ताज्या खातीर ते 1970 to 2024 हो प्रवास येदो मोठो आशिल्लो. मदीं 10 कोटी सिग्नेचरी लोकांच्यो प्रत्यक्षान घेवप हें सगळें कार्य आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आयच्या केलां. आनी ताज्या खातीर म्हणजे इतलो मोठो प्रवास 1972 हे म्हणजे 6 डिकेड्स ऑलमोस्ट 6 डिकेड्स ताणें ह्या मोमेंटा खातीर घाली. आनी ताज्या खातीर आमी ह्या सभागृहांत सगळे बशिल्ले मान्य करतले की आज तांच्या खातीरूच हो आमकां दीस पळोवपाक मेळ्ळा. आनी ताज्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां आनी सरकारा कडेन मागतां की 22 जानेवारी हो धार्मीक एकसार दीस म्हणून सरकारान डिक्लेअर करचो, ताका सुटी आसची अशें म्हजें मत आसा. जेणे करून ह्या सरकाराकूय बी फाल्यां जेन्ना आमी व्हडले जाणटे जातले
म्हणजे आमी 75 वर्सां 70-80 वर्सां जातलीं तेन्ना आमकां भुरग्यांक सांगपा मेळटलें. इतलेंच सांगता आनी थांबोवचे पयलीं एकूच म्हणटा, जशें आमचे नरेंद्र भाई मोदी म्हणटात, एक ही नारा एक ही नाम, जय श्री राम जय श्री राम. देव बरें करूं. सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमच्या कलिग्स कृष्णा साळकरान तेजेर हांव उलोवपाक सोदतां. राम जल्मभूमी अयोध्या हांगासर गेल्या 22 तारखेक जे आमच्या संपूर्ण देशवासियांचें एक सपन आसलेलें की तें रामाच्या जल्मभुमीचेर तें मंदीर जावचें अशें आनी रामाची प्रतिश्ठापना जावचे खातीर ज्या लोकांनी 500 वर्सां खूब त्रास काडले, कोर्ट कचेरी जाल्यो, कितलेशे कार सेवक, कितलेशे साधू संत राम भक्त यांच्यांनी ह्या रामाचें देवूळ जावपा खातीर, मंदीर जावपा खातीर जे कितें त्याग केले, कितलेशे कार सेवक आमचे गोंयसून सुद्दां गेल्लेले, त्या वेळाचेर तेंच्यांनी खूब लाठीचार्ज जावं खूब तरेचे तेंचेर अत्याचार जाले, तरी सुद्दां 500 वर्सां जाल्या नंतर सुद्दां आयज खंय तरी आमकां 22 जानेवारीक हो सुवर्णमय दीस आमकां पळोवपाची संदी मेळ्ळी. गोंयान संपूर्ण गोंयभर प्रत्येकाच्या घराचेर जावं ते मंदिरां जावं ते पब्लीक प्लेसीचेर दिवाळी सारके पणट्यो पेटोवन लायटिनींग करून सगळे एक वातावरण आमी पळयलें की 22 तारीख ही आमी केन्ना विसरपाक शकना. ज्या संदीची आमी इतलीं वर्सां वायट पळयली ती संदी आमची पळयली आनी आमी सगळे भाग्यवान समजता की आमकां आयज सगळें पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आमचे गोंयसून जे कार सेवक गेल्ले तेंच्यांनी कांय गोश्टी सांगल्यो. आमच्या गोंय सरकारान रवींद्र भवनान 3 दिसाचो प्रोग्राम दवरलेलो आनी ह्या प्रोग्रामाक खूब तरेचे रामाचे जिवनाचे चरित्र जावं भजन जावं नाटक ह्या माध्यमांतून आमकां सालसिडीच्या लोकांक एक 3 दीस असो बरो सुंदर असो प्रोग्राम रामाच्या चरित्र पळोवपाक मेळ्ळें, रामा विशीं नाटक पळोवपाक मेळ्ळें आनी खरोखरच आमी एक भाग्यवान की आमकां हें सगळें पळोवपाक ती संदी मेळ्ळी आनी आमच्या सरकारान ते 3 दीस आमकां उपलब्ध करून दिले. आमी पळयलें की त्या दिसा हजाराच्या संख्येने लोकांची मिरवणूक आसलेली. जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 ते 10 हजार लोक ह्या मिरवणुकीक सामील जाल्ले. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या प्रत्येक देवळान अशे तरेचो कार्यक्रम जालो. आमच्या नावेली मतदारसंघान सुद्दां रामाचे मिरवणुको जाल्यो. ही एक सुवर्णमय संदी प्रत्येकानी आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. आमच्या सरकारान फाटल्या एक चीफ मिनिस्टर देवदर्शन योजना आयोजीत केल्ली. म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याक विनंती करूंक दिसता की जे आमच्या खुबशे अशे जाणटे लोक आसा, गरीब लोक आसा, जे केन्ना त्या देवळान वचून दर्शन घेवपाक शकना रामाचें, त्या खातीर ही देवदर्शन यात्रा जर परत एकदा सुरू केली अयोध्याक वचपाक जाल्यार गोंयचे लोक जास्तीत जास्त हेचो फायदो घेवपाक शकता आनी हें खूब करपाची गरज आसा. त्या खातीर हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की जरूर ह्या खातीर ही योजना परत आखून आफ्टर MP इलेक्शन आमच्या गोंयच्या भावांक ते धाडचे म्हणून. स्पीकर सर, प्रायम मिनिस्टरान ह्या खातीर मोदीजीन आपले खूब योगदान ह्या राम मंदिरा खातीर दिल्लें आनी तें तेणी पूर्ण केलें आनी संपूर्ण देशवासियांक आमकां ही संदी उपलब्ध करून दिली आनी त्या खातीर हांव प्रायम मिनिस्टर यांचे आभार मानता. आनी आयज जे आमच्या कलिगा कृष्णा साळकरान जे रेजोल्युशन घातला तेका हांव सपोर्ट करता, कारण आमकां हो सुवर्णमय दीस पळोवपाक मेळ्ळो म्हणून. Honorable Member, Sri Benzi Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the resolution presented by my colleague Shri Krishna Salkar, and as I oppose, I agree with one point in this resolution moved by my colleague. The sentiments of Shri Ram are beyond religion, caste, creed and place of residence. We all consider Shri Ram as an idol of all, but I refuse to bring him in the state assembly to prove my faith in Shri Ram.
Speaker sir, in these sentiments for Lord Sri Ram, that teaches me to say three things. We are legislators, and as a state assembly should desist from bringing offices of the Prime Minister and government into the picture of religious sentiments and worship. I have nothing to say to our views as private individual. भायल्यान आम कितें उलयल्या कांयच इश्यू ना. पूण हांगा it is bad and retrograde for a legislator to resolve for declaring January 22nd as a public holiday. Any individual member is free to make any demand, but dragging democratic institutions is corrupt and immoral. Speaker sir, I am reminded of the oath I took as an MLA. Let me put it on record here. What is the oath and affirmation of a MLA? I, Venzi Vegas, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Legislative Assembly, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of the state as by law established. Speaker sir, Sri Ram belongs to all of us. Let us not treat the temple of Ayodhya as a government office. Let us not tie Sri Ram to the central government. Speaker sir, oath as an MLA prevents me from supporting this resolution in the current form and resolving to declare the date as a public holiday is that most unhealthy trend and convention setter. Speaker sir, it is for you to intervene. You as the constitutional authority should have disallowed such a resolution to come in. Speaker sir, in case this resolution succeeds in this house, I want to go on record in the legislative history that me as a legislator of Benaulim constituency, Venzi Vegas, had opposed the same. Even if I am the only one, it is fine. This is what my heart, soul and conscience demand me as a legislator. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Zingamar Kamath. स्पीकर सर, आज ह्या हावसा मुखार म्हजो कलीग बाब कृष्णा साळकार हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. श्रीराम हो फक्त हिंदूचो न्ही, वो फक्त इंडियेचो न्ही, श्रीराम म्हणटा तो पूर्ण जगाचो. ह्या देशाचें फावंडेशन हें श्रीरामाचेर आसा आनी म्हणून आमी सगळे जाण मानतात. आनी आमी सगळ्यांनी पळयलें की जेन्ना अयोध्याचें मंदीर जालें आनी राम लल्लाची प्राण प्रतिश्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या हातांतल्यान जाली तेन्ना फक्त अयोध्या चमकलें ना किंवा फक्त इंडिया भितर कार्यक्रम जाले ना, आख्ख्या जगांत ते ऑस्ट्रेलिया धर, युरोप, जर्मनी धर, लंडनाक धर, प्रत्येक दुबय धर, ह्या सगळे कडेन ह्या राम प्राण प्रतिश्ठेचे कार्यक्रम जाले. मोठ्या प्रमाणाच्या लोकांनी तातूंत भाग घेतिल्लो आमी पळयले. तातूंत भितर फक्त भायर आशिल्ले इंडियन्स न्ही, त्या त्या देशांतले नागरीक, त्या त्या देशांतले इम्पॉर्टंट सिटीजन हांणी मुखार येवन ताजे कार्यक्रमात भाग घेवन दर्शन घेतलें. आमी पळयलो लंडनाचो म्हणजे ब्रिटनाचो प्रायम मिनिस्टर वो आपल्या बायलेक भुरग्यांक घेवन राम लल्लाचें दर्शन घेवपाक गेलो. आनी अशी परिस्थिती ह्या जगांत जाली कारण श्रीराम हाका सगळें जग मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून वळखतात. ह्या जगांत एकच मर्यादा पुरुषोत्तम जावन गेलो आनी तो म्हणजे प्रभू श्री रामचंद्र. हें सगळे जाण जाणात आनी म्हणून ताजें मंदीर जावप ही काळाची गरज आशिल्ली. आनी हें शक्य जालें कारण नरेंद्र मोदी सारको मनीस ह्या देशाचो प्रधानमंत्री जालो. हें काम सोंपें नाशिल्लें, खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. कितलीं वर्सां जालीं, 500 वर्सांच्या वनवासाच्या नंतर श्रीरामाक आपले हक्काचें स्थान मेळ्ळें. स्पीकर सर, आमी खूब जाण अयोध्याक गेल्या आनी आमी थंय पळयलां की राम लल्ला खंयच्या परिस्थितींत थंय आशिल्लो, कशा परिस्थितींत थंय लोक ताचें दर्शन घेताले. हें सगळें ह्या देशांतल्या आनी जगांतल्या लोकांनी पळयलां. आनी लोकां भितर उत्सुकता आशिल्ली की श्रीरामाची प्राण प्रतिश्ठा कशा पद्दतीन जातली. आनी सगळ्यांनी तें टेलिव्हिजनाचेर लायव्ह पळयलें. थोडे जाण गेले,
तांकां तें भाग्य पळोवपाक मेळ्ळें ते कशे पद्दतीन कार्यक्रम जाले आनी कितें जालें. पूण एक आनंदाची लहर आख्खे जगांत आयिल्ली आमी पळयली आनी म्हणूनच म्हाका दिसता खुबशे साधू संत जे आसात तांणी सुद्दां म्हणलें, म्हणजे कल्की पीठाधीश प्रमोद कृष्ण म्हणून ताणें सांगलें, ये मंदिर ना होता अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ना होते, अयोध्या ना सवरती अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना होते. अशा शब्दान कल्की पीठाधीश आचार्य प्रमोद कृष्णन हाणें सगळ्यांचे मुखार सांगलें. आनी हाज्या वेळान कळटा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक लागून हें मंदिर जावपाक पावलें. हातूंत कोणाचेंच कांयच वायट जावना. अयोध्येचो हो ताचो हक्काचो जागो आशिल्लो आनी म्हणूनच हांव ह्या वेळार बाब कृष्णा साळकारान जें हें हाडलां ताका तेंको दितां आनी हांव मानतां की सगळ्या लोकांनी श्री रामाची भक्ती करची. रामाचे सगळे भक्त अशे सगळे जाण मानतात, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट क्रीड रिलीजन. राम हो सगळ्यांचो. राम जसो ह्या देशांतल्या लोकांचो तसो जगाचो. आनी म्हणून आमी पळयलें की सगळें जग राममय जालें, सगळो देश राममय जाल्लो अशें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें पिक्चर. प्रत्येक कडेन लोक हो कार्यक्रम पळोवपाक एकठांय जाले, जमले आनी पळयलो तांणी कार्यक्रम. हांव परत एकदां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें अभिनंदन करतां आनी ह्या थरावाक तेंको दितां. म्हाका दिसता वेन्झी कितें उलयला पळय न्ही आत्तां, हॉलिडे दिवप ना दिवप तो गव्हर्मेंटाचो विशय, ओके, त्या विशयाचेर. बट वॉट एवर ही हॅज स्पोकन दॅट इज रॉंग, दॅट यू वॉन्ट टू एक्सपंज इट. हॉलिडे दितले ना दितले हें गव्हर्मेंट ठरयतलें, हॉलिडे दिवप ना दिवप. म्हाका वरबॅटींग दी तेजें एक्झॅक्टली. हांव मातसो वेळ भितर उरलो, हांव आयकतालो भितर चुकोन. Wordings are wrong, whichever I have spoken. हांव घेता as per वरबॅटींग घेता आनी constitution, which is सांगता wrong, yeah. वरबॅटींग घेवन सांगता. And what do you want to? फुडल्याक सांग. Honorable Member Shri Cruz Silva. I stand to oppose the resolution moved by MLA Shrikant Salkar. Speaker, sir, I would like to first congratulate. बेगीन सोंपोवपाक लागात. Speaker, sir, I would like to first congratulate all our Hindu brothers and sisters that the long cherished dream of having Sri Ram temple at the birthplace of Lord Ram has been fulfilled after almost 500 years. The lengthy legal battle that went on and finally the Supreme Court judgment paved way for construction of Ram Mandir at Ayodhya. Subsequently, the trust that was set up for the construction of the temple took steps in right earnest and with the support of devotees from all over realized the dream of construction of the temple. We need to congratulate the trust and workers who worked tirelessly for this task. The nation celebrating Sri Ram temple consecration on 22nd January as a great festival, and all of us were very happy. Goa government declared holiday on the day so everyone could celebrate the day. Goa government has also declared now Ram Navami as a public holiday from 2024 onwards. Considering this, I am of the opinion that 22nd January should not be declared as a holiday. We celebrate many days dedicated for the cause, such as Teachers' Day, Integration Day, Unity Day, etc. But we do not declare them as holiday. This day of 22nd January may be declared as a communal harmony day, but not to be declared as a holiday. Thank you. Honorable Member Shri Rudolph Fernandez. स्पीकर सर, पयले सुवातेर हांव कृष्णा साळकारान पळय हे रेजल्युशन हाडलां. हें बऱ्यांतलें बरें रेजल्युशन जावन आसा. आनीक जी वर्डिक्ट आमकां सुप्रीम कोर्टान दिल्या राम मंदिराच्या बद्दल, कितलीं वर्सां जालीं, ऑलमोस्ट मोर दॅन 500 years जालीं. कितले प्रायम मिनिस्टर येयले आनी गेले, मात हे देहाचें भाग जावन आसलें की आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर तेज्याच हातींतल्यान जावपाक. आनी हें तेका भाग दिलेलें आहा ह्या रिजनाक लागून की आमचो प्रायम मिनिस्टर सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वयता, सगळ्या लोकांच्या धर्मांक घेवन फुडें वयता, कितें डिफरन्स करिनासतना. इतल्या वर्सांनी हे टेम्पल थिंगासर
बांदून जालें म्हणून ही चड खुशीची गजाल आनी फरेंच ही हॉलिडे दिवंक जाय 22 जानेवारी. आनीक तशेंच आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना गोंया येयलो फाटल्या दिसांनी तेणें एक मेन्शन केलें आपणाच्या स्पिचीन मडगांव. तेणें आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब जावन आसा. फाटल्या दिसांनी खुबशे जाण उलयताले की आमचो सान फ्रांसीस झेवियर जो आमचो सांत जावन आसा तो सांत आमचो गोंयचो साहेब न्हू म्हणून. मात हे आमच्या नरेंद्र मोदीन आमचो ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी तेणें हे साबीत केलें आनीक ताका हांव थँक्यू म्हणटा ह्या कामाक लागून. तशेंच तेणें अयोध्याक थिंगासर एक मस्जिदाक पासून तेणें जागो दिलो कितें डिफरन्स करिनासतना. आनीक तेणें हाज्याक वचपाक आमच्या मुस्लीम भाग मेका वचपाक ते फॅसिलिटी तेणें दिलेली आहा. तशेंच आमकांय वालांकांनी वचपाक ह्या गोवोरमेंटान आमकां फॅसिलिटी दिलेली आहा. तशेंच अयोध्याकी वचपाक ही फॅसिलिटी दोच्यो आमच्या लोकांक. आनीक आमकां सगल्या लोकांक हो खुशेचो दीस जावन आसा आनी हॉलिडे ही ह्या दिसा दवरची. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Minister Alex Sequeira. After the MLAs, okay. Honorable Member Shri Elton De Costa. Speaker sir, although this resolution is brought by my colleague Bab Daji Salkar to wish Shabash Ki Dipak, Honorable Prime Minister of India, for the Ram Mandir in Ayodhya, I feel the people of India should take the credit for it. Speaker sir, in Goa, Goankar, Amgele, Ram is in our culture and tradition. Speaker sir, being a Goankar, I'm talking about Goans. For Hindu, Ram comes in Ramnami. For Catholics, it is Rama Aitar. For Muslims, it is Ramadan, Ramzan. So Ram is mentioned everywhere in all the religions. Speaker sir, Mahatma Gandhi's last words were, "Hey Ram." Speaker sir, Ram is everywhere and I humbly appeal to keep Lord Ram out of politics. Speaker sir, no individual can take credit for Lord Ram. It is only because of the wish of Lord Ram that this temple is built in Ayodhya. And with the prayers, contribution and support of all across religion, caste, language, this temple has been built. Speaker sir, I want to remind this August House and Magdista तेन्ना चडशे तिने आहाय ते 90% इने आशिल्ले and I want to remind them also that this August House that the former Prime Minister of India, Sri Rajiv Gandhi, during whose tenure Ramayana reached every household of this country. आज तरी रामायण आहलोले जाल्यार म्हाका तुमी हांव म्हणा कोण परिस्थिती केलो आहा ते भशेन मीस आयकोन आयताराचे मीस आयकोन रामायणा महाभारत चोवपा वयताले. आज समज ही परिस्थितीन म्हाका दिसता आमी कोणाकूय रामायण चोवपा जाणाले. दॅट टायम काँग्रेस वॉज रुलींग and I want to remind this house that Ramayana was there during our late Prime Minister Rajiv Gandhi. It was late Prime Minister Sri Rajiv Gandhi's tenure that the locks of Sri Ram Temple Ayodhya was opened. Note this. It was the Prime Minister Rajiv Gandhi whose tenure foundation stone of Sri Ram Temple was laid. And now who is taking the credit? Speaker sir, I also want to remind my colleague Sri Daji Salkar, Goankars that time performed puja with bricks. And this in Shila Pujan. No, I'll come to that. Puja was done. विटांचे शिला पूजन म्हणटाले ना हांव तेजेर येता. ब्रिक्सांचे पुजा केली इन आमगे देवा कुडांक and that those Ram Shilas was sent to where Ayodhya. But आज तरी थिंग तरी टेंपल बांदिल तें सगळें मार्बलाचें आनी ग्रेनायटाचें. सो म्हाका दिसता हे आमगेले हे वीट वयलो ते हुंय ते आमकां जाण जावपाची गरज आहा. बिकॉज आमगे गोंयकारांनी ही पुजा कोन्न विटांची तेंगेले कुडींक आनी रामशिला थिंगा पावयले. सो गोंयकार ऑल्सो हॅव दॅट. सो स्पीकर सर, आय wish and I pray to everyone that and to Lord Ram that to free Goa from all evil of corruption, crime and employment.
I oppose this bill only for one reason, because it is only mentioned that the credit should go to the Prime Minister. I feel the credit should go to every citizen of this country who feels proud. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Shri Michael Lobo. Speaker sir, Honorable Member, आमचो कलीग बाब कृष्णा सालकार यांच्यानी एक बरें रेजोल्यूशन हाडलेलें आहा सभागृहा फुडल्यान आनी ऑगस्ट हावसाचे सगळे खुबशे मेंबरांनी हेचेर उलयल्ले आहा. म्हाका दिसता जे कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन हाडलां, कॉंग्रॅच्युलेटिंग Honorable Prime Minister Shri Narendraji Modi for his efforts to resolve this long pending issue. What are efforts of resolving long pending issue of Ram Temple, Ram Janmabhoomi, Ayodhya, हो आतांचो न्हू म्हाका दिसता 500 वर्सांचो हो इतिहास आनी हो इतिहास 500 वर्सांचो सगळे जाण जाणा की एकूच धर्माचे लोक आहा पळय ते तितूनच ना, ते सगळे धर्माचे लोक जाणा. स्पीकर सर, एफर्ट्स म्हणजे कितें हितून आहा, डेडिकेटेड एफर्ट्स तेणें कित्याक म्हटल्या, बिकॉज दीस वॉज अ ज्युडिशियल मॅटर. हो ज्युडिशियल मॅटर जालो आनी ज्युडिशियरीनसून भायर काडप आनी तेचेर डिसिजन घेवप आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन डिसिजन घेवप. स्पीकर सर, सगळ्या धर्माच्या लोकांक वांगडा घेवन, दॅट इज मुस्लीम कम्युनिटी आनी द हिंदू कम्युनिटीक वांगडा घेवन आनी तेचेर बरें डिसिजन दिवप आनी दोनूय कम्युनिटीक जागो दिवप की तुमी हो जाग्याचेर तुमकां टेम्पल, मॉस्क कितें जाय, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन जाय, हॉस्पिटल जाय, कितें जाय तें तुमी बांदा, हें डिसिजन घेवप. म्हणजे कोर्टान जें डिसिजन दिलें हें दोनूय कम्युनिटीक दिलें. स्पीकर सर, हेचें श्रेय प्रायम मिनिस्टराक वचना जाल्यार कोणाक वयतलें? द लीडर ऑफ द कंट्री हू ऑलवेज स्पोक when he was just a member of Bharatiya Janata Party at that particular time, when he was general secretary, when he was organizing secretary, when he was chief minister, at that particular time, his efforts for this cause and आमचे जे आदले डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर अडवाणी जी तेचे एफर्ट्स आनी म्हाका दिसता हे लॉंग पेंडींग इश्यू जो आयज पासून कोर्टान उरपाचो आनी फुडली 10 वर्सां उरपाचो हो रिजॉल्व केलो. हो रिजॉल्व करून थिंगासोर आयज जे राम टेम्पल स्थापन जालें आनी आख्खीचो इंडियेचो वर्ल्डाचो सगळो लोक खोशी जालो. तितून हिंगासोर काय सभागृहाचे मेंबर पॉलिटिक्स करतात, कितें नाकाल्ले उलयतात. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम टॉकिंग विच इज नॉट रिक्वायर्ड, द लँग्वेज विच इज नॉट रिक्वायर्ड. सबका साथ प्रायम मिनिस्टरान सांगला, सबका विश्वास, सबका विकास, सगळे सांगलेले आहा. म्हाका दिसता जे स्क्रिप्ट जे आमचे कलिगान बरोवन हाडल्या बाब वेन्झी विएगासान, म्हाका तेजेर ऑब्जेक्शन आहा. जी स्क्रिप्ट जी तेका कोणें तरी धाडल्या ती म्हणजे फॅक्स करून धाडला हो ईमेल करून धाडला, रागार जायनाका बाब वेन्झी विएगास. वी आर फ्रेंड्स, वी आर कलिग्स, बट वी शूड रेफ्रेन. स्पीकर सर, I felt it bad and I went and I spoke to my colleague that please stop him. We should not bring all these things in the August House. म्हणजे हे रेझोल्युशन जे मांडला ते तुका कळोंक ना. हे रेझोल्युशन मांडला कितें म्हणून? वी आर कॉंग्रॅच्युलेटिंग द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ दीस कंट्री दॅट ही हॅज ब्रॉट पीस. जी इतली वर्सां झगडी आसली ती काबार केली तेणें. जी केस कोर्टान आसली, कोर्टांतली केस ही 30, 40, 50 वर्सां सोंपना, ती तेणें आपूण वसोंक ना तेणें. बट जजांक बसून कळलें की हें इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा, ऑफ इंडिया, इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ द वर्ल्ड, अक्रॉस द वर्ल्ड, अ मेसेज शूड बी सेंड दॅट वी आर फॉर ऑल. इवन द ज्युडिशरी गेव अ वर्डिक्ट फॉर ऑल.
इट इज नॉट दॅट इट इज गिवन फॉर वन पर्टिक्युलर रिलीजन ऑर कम्युनिटी. आणि तुम्ही जेन्ना हिंगासर कितें उलयता जे एक शब्द रॉंग जाता तेन्ना मागीर भायर जे सोशल मिडियाच्या वाटेनसून जे प्रेसानसून जी लँग्वेज यूज जाता आणि अगेन्स्ट अ पर्टिक्युलर रिलीजन यूज जाता तितूनसून वाद स्टार्ट जाता तितूनसून झगडी स्टार्ट जाता. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम डुईंग ऑल दीस थिंग्स, फ्रॉम स्पीकिंग ऑल दीस थिंग्स. आय वेंट एंड आय स्पोक टू आवर कलीग ऑल्सो एट दॅट टायम. CM वॉज इनसाइड. I think you should withdraw your, you hear it again. Certain things what you have spoken is not agreeable. This is what I feel. The House is standing together today with, and आमी सगळे पाठिंबा दिता बाब कृष्णा सालकारान जे रेजोल्यूशन हाडला टू कॉंग्रॅच्युलेट आवर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. कित्याक फायनली कोणाक तरी क्रेडीट वचपाकूच जाय तें. And we are rightly saying that he deserves this credit. कित्याक त्याच्या हितूनसूनच म्हणजे खूब जाण आनीक आसतले क्रेडीट खूब जाणांक आनीक दिवपाक जाय अशें ना न्हू. पण फायनली वन पर्सन हॅज टू बी गिवन दीस क्रेडीट अँड दॅट इज आवर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर शूड इंटरवीन अँड इमिडिएटली सी अँड द स्पीकर ऑफ द हाऊस ऑल्सो शूड सी अँड वॉट इज बींग स्पोकन by our friend and colleague Bab Venzi Vegas. तितूनसून कितें ऑब्जेक्शनल उतरां आहा जे कितें रॉंग आहा की I do not support and whatever it is, this is not for that. This is not for that. Whether we like it or not, this is for the country. This is for the world peace. What has happened? This is for the people who are staying in the country. तूं म्हटलें आनी हांवें म्हटलें म्हणून तशें कांय जायना तें. आनी म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम going into this type of matter. Speaker sir, I thank you for giving me the opportunity. Thank you. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Member Krishna Daji Salkar. Speaker sir, last year I had moved one resolution. हांवें एक रिजोल्यूशन मूव केल्लें की रामनमीक सुटी आसची. बर्थ डे ऑफ राम, प्रभू श्री राम, मर्यादा पुरुषोत्तम, ही सगळे देशभर सुटी आहा ती गोंयांत सुटी दिवची म्हणून. हे जे आतां मेंबर जे सगळे राममय जाल्ले आहा, सगळे राम भक्ती आपली अशी मोठ्यान उलोवन दाखयतात. हे 1 वर्स पयलीं ओग्गी चूप आसले, एकल्यान प्रभू श्रीरामाचे बरे वर्च्यूज सांगले ना की फुडल्या देशान जय श्रीराम म्हणून हांव म्हणटा. मागीर तेन्ना म्हाका जय श्रीराम म्हणचे पडिल्लें. तेन्ना मुखेलमंत्री एग्री जावपाक तयार नाशिल्लो की रामनमीक सुटी दिवची म्हणून. जी देशभर सुटी आहा, फक्त गोंयांत सुटी नाशिल्ली ती मागीर दिली. आनी पूण रिजोल्यूशन डिफीट केलें. स्पीकर सर, दॅट इज द ग्रेटनेस ऑफ अवर डेमोक्रेसी दॅट आय who is not on your side had to move something to make राम नमी आनी प्रभू श्रीरामाक सारको जागो गोंयांत दिवचो हे म्हजो डिमांड आशिल्लो. आनी तुमकां रायट आशिल्लो की आमी दिना आमी सांगपाक. दीस इज डेमोक्रेसी. तेच भशेन आज जेन्ना दाजी साळकार रेजोल्यूशन मूव करता तेन्ना वेन्झी विएगसाक फूल रायट आहा. द रायट टू डिसेंट. स्पीकर सर, द रायट टू डिसेंट. स्पीकर सर, एक मिनिट. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर, उलोवनी मरे, कंप्लीट कर. उलोवनी मरे. नाही पॉइंट ऑफ ऑर्डर माझे काहीच म्हणणं ना. डिसेंट इज व्हॉट. एक मिनिट. व्हॉट इज द पॉइंट ऑफ ऑर्डर? तू कितें म्हणटा खबर आहा, त्याने जे सगळे हांव कितें म्हणटा हांव म्हणटा, तूं म्हणूंक शकना. ना, बट माझो पॉइंट कित्याक सांगता, हांवें तेजो पूर्ण स्टेटमेंट आयकलो. तो तेजे म्हणणें कितें म्हाका उलोवनी मरे. रायट टू डिसेंट. तू तुजें कितें तें उलय. तो म्हटला तें सगळें बरोबर आहा. हांव कितें जाय तें उलयतलो. तें हांव कितें उलोवप तें ताणें म्हाका सांगूंक जायना. हें राम राज्य न्ही. राम राज्य म्हणल्यार कितें? राम म्हणटा तो कितें? राम म्हणल्यार कितें? राम इज एन आयडियल रुलर. आयडियल रुलर इज हू स्पीकर सर, हांव एकूच मिनटांत कंप्लीट करता. आयडियल हजबंड, आयडियल सन. स्पीकर सर, माझे फक्त एकूच म्हणणें आहा, राम लल्लाचे मंदिर, राम लल्लाची प्राण प्रतिष्ठान जाली अयोध्येक जाली. ताजेर त्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला मोदीजी. कॉंग्रॅच्युलेट करता मरे. हॉलिडे दिवप, हॉलिडे नात. हे पळय, ते हावजान हाडूं नाका म्हणून तूं सांगू नाका. तू त्या हावजान हाडूं नाका म्हणून सांगू नाका. पर्टिक्युलर लिस्ट. हे पळय,
न्ही पर्टिक्युलरली तो विशय हावजान हाडू नाका हें तूं सांगू नाका. हेतूर कितें जातलें खबर आहा पळय, सगळे जाण ज्या सगळ्या जातीच्या धर्माच्या जेन्ना जेन्ना जाता, फाल्यां सकाळी एक्सपोजिशन जाल्लें सेंट झेवियर फ्रांसिसचें एक्सपोजिशन जेन्ना जाल्लें तेन्नाय बी आमी सगळ्यांनी कॉंग्रेच्युलेट केला. आतांय परत जावपाचें आसा. ओके, ताज्या खातीर विशय जो आसा पळय न्ही त्या ती पर्टिक्युलरली तूं तो कॉंग्रेच्युलेट करूं नाका, ते हावजान हाडू नाका हें म्हणू नाका, इतकेंच सांगता तुका. अदरवायज तेजो विशय काय ना. आतां हांव कंप्लीट करता मरे. विजय बाब कंटिन्यू. स्पीकर सर, Hinduism is a very pluralistic religion which acknowledges different forms and representations of the divine. आमकां 36 कोटी देव आहा. खूब जाण कोण आयकता तो म्हणटा अरे हें कितें 36 कोटी देव फकाणां करतात. नो 33 कोटी. आयक रे. सो वी acknowledge different forms of and representations of the divine. Speaker sir, all understood in their relation to the supreme being. आमचें कितें आत्मा म्हणटा सगळ्यांत व्हडलो. So in relation to the supreme being, we accept divine forms. Speaker sir, one such incarnation is Prabhu Shri Ram. What are his traits? His traits are for an ideal ruler. Ideal ruler म्हळ्यार कितें? प्रमोद सावंत आयडियल रुलर केन्ना जातलो? जेन्ना क्रिटिसिजम आयकूंक शकतलो आनी दुसऱ्याक आडावचो ना. अरे आयकता मरे तुका. स्पीकर सर, अबे हेच प्रॉब्लेम तुजो. आयक मरे, तुवें आमकां क्रिटिसायज केला, हांवें ओग्गी रावन आयकलां मरे. आयडियल हजबंड, तूं आयडियल हजबंड आसतलो, तुजें तें उलयना. आयडियल सनूय आसतलो. आयडियल एडवर्सरी, एनिमी म्हणून आयडियल आसपाक जाय. तूं आमकां रिस्पेक्ट दिसपाक जाय की यू आर एन आयडियल एडवर्सरी. कित्याक आज कितें आहा, ग्रीड आहा, ग्रीड. स्पीकर सर, आज देवाचेर आमकां लेक्चर दितात. कोण? ज्या मनशांनी देवा फुडें सोपूत घेतलो आनी देवाक कॅट करून त्या सायडीन उडी मारले, तांचे कडेन देव आयकप आमी आनी आयकुपाचें. जय श्रीराम म्हणलें म्हणून सगळें सारकें जालें. तुमी देवाक घात केलो जो पचलो, अशें जाता? स्पीकर सर, राम मंदिर म्हणटा तें कॅन मीन मेनी थिंग्स टू मेनी पीपल. म्हाका इट इज अ सिंबल ऑफ प्रभू श्रीराम. कितें प्रभू श्रीरामाचें हें की एक जमान्यान आमच्या भारत देशान असो एक मनीस आशिल्लो जो हो सगळो आयडियल आशिल्लो आनी परहॅप्स इट इज अ होप फॉर राम राज्य. कितें जालें? सुदीन कितें जालां? तुकाय दुखलें? तुवें घेतिल्लो सोपूत? राव. स्पीकर सर, हें राम मंदिर कंप्लीट जावप म्हणजे एक हिस्टॉरीक मायलस्टोन. आय एग्री. आणि दिस हॅज द पोटेन्शियल टू चेंज द कोर्स ऑफ द डेस्टिनी ऑफ अवर कंट्री. स्पीकर सर, question is, where do we go from there? Question is that what are the policies that we need to implement for this Ram Raj? Principles and constitutional principles तुम्ही किती अडॉप्ट करतले असले राम राज्य हाडपाक? स्पीकर सर, एक प्रिन्स जो सॅक्रिफायस करता, जो आपल्या फॅमिली कडेन आपल्या देशा कडेन लॉयल्टी दवरता, जो सगळे जातीक सगळे धर्माक मानता, जो वॉर झगडी करप म्हणटा तो लास्ट रिसॉर्ट म्हणून मानता, हे थोडेच प्रिन्सिपल्स प्रभू श्री रामाचे. अँड वी ड्रॉ इन्स्पिरेशन फ्रॉम हिम एज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स. स्पीकर सर, हेंच हांव चिंत्तालो हें कॉलिंग एटेन्शन हें करतना, हें इतलें सगळें बरें आसतना सुटी कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें भाशण आहा आनी महात्मा गांधी हू इज स्टील द फादर ऑफ द नेशन, ही स्टील द फादर ऑफ द नेशन. रिमेंबर, हीज स्टेटमेंट वॉज वर्क इज वर्शीप. वर्क इज वर्शीप. क्रिसमसाक तुम्ही गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून ऑब्जर्व करतात. कित्याक? टू शो दॅट यू विल गिव्ह द जस्टीस वॉट जीसस क्रायस्ट शोड टू द वर्ल्ड. So same way, why such a great achievement of such a big milestone? Why should it be a holiday? Why? To go for a outing somewhere? कित्याक खातीर holiday? राम नाम न्ही, पळय पडतो उलयलो. स्पीकर सर, मातशें रामायण तुका रामायण लागीं हाडलो हांवें. सुदारणा. स्पीकर सर, आतां मातशें तूं ताका सांग, तुवें वगीच बस. स्पीकर सर, हितूर तूं उलय, आनीक 15 मिनटां उलय, म्हाका काय ना. पुराय गोंय राममय जाला, विजयी राममय जाला, बरें दिसता. स्पीकर सर, हांव राममय जालो, हांव रामनाम करपी, तूं ओपोज करपी. ना रे, हांव राम. अरे तुवें ओपोज केलें 1 वर्स पयलीं, सगळें गोंयान पळयलेलें आहा. ते आतां स्पीकर सर, हितूर 2 पार्टां.
ह्या रेजोल्युशनान 2 पार्ट आसा तेच सांगता. पयलो पार्ट कॉंग्रेच्युलेट करपी आनी दुसरो पार्ट जो आहा पळय न्ही ती हॉलिडे मागपी. अरे, पयलो पार्ट जो पयलो part सांगला जालो मरे, तुका. पयलो पार्ट आतां हांवूय हांव हे करता उलोवचे पयलीं कॉंग्रेच्युलेट तूं करता. उलयता. दुसरो पार्ट सेपरेट. पयल्या पार्टान आमी सगळ्यांनी कॉंग्रेच्युलेट करपा. दुसरो पार्ट दाजीचो घेवप बरं तुका बरं एक मिनिट आता हे हांव सेंटेन्स म्हणटा विश्वजीत डोंट डिस्टर्ब. आतां हें जें उलयता पळय तें तुका आनी दुखतलें. देवूळ बांदप सामकें बरें, पूण आशिल्लीं देवळां बोमा असलीं मोडप हें बरें? हें हांव तुजेर मारता टोंट. आतां उलय. देवूळ आमी एकूय मोडिना. परत एकदा सांगता सांग बोमाचे देवूळ कशेंच मोडिना. एक सुद्धा देवूळ ना मोडचे ना आमी. हांव परत स्पीकर सर, देवळाचे फुडें सातेरी देवळाचे फुडें एक 10 मीटर फुडें रस्तो हाडप. Please stick to the topic, honorable member. खंयचेच देवूळ सरकार मोडचे ना. स्पीकर सर, ही सेलिब्रेशन्स शूड बेसिकली बी एन आउटरीच टू द पुअर. विकसीत भारत म्हणल्यार कितें? तुजें विकसीत कशें जातलें इफ यू आर नॉट गोइंग टू वर्क हार्ड? वॉट गांधीजी सेड, वर्क इज वर्शीप म्हणल्यार कित्याक सांगतालो तो की वर्क हार्ड टू बिकम अ डिव्हलप्ड कंट्री. जे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयता की विकसीत भारत जावंक जाय म्हणटे ते कितें? तेच डिव्हलप्ड नेशन जर जातलें जाल्यार हार्ड वर्क करा, सुटी घेवन घरा बसनाका. हो सेकंड पार्टाचेर हांव उलयतां. रामनम आमची जाता, पर्तगाळी मठान जाता, तुजे तपभुमी जाता कुणय. वचा मरे थंय रामनमीक. तुमी वतात खूब जाण, सेलिब्रेट करा. हें कितें देवूळ जालें? स्पीकर सर, एक प्रिंसिपल आहा आमच्या हिंदू धर्मान, that the structure can never supersede the God in it. Structure can be any big. The God inside it is bigger than the structure. भव्य राम मंदिर जालें, बरें आहा, पूण भितर प्रिंसिपल कितें आहा? राम लल्ला जो कितें आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. आज कोण तरी नवो आयलो आनी एक व्हडलें देवूळ बांदलें जालें. तें देवूळ बांदलें म्हणून तें सेलिब्रेट करपाचें ना. ताका हिस्ट्री आहा, ताका इतिहास आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर. Speaker sir, that is why I say that, and also remember, in the history of the world, there is never an annual celebration in commemoration of a day when a structure, religious structure has been consecrated. Rome जेन्ना बांदलें तो दीस केन्ना ऑब्जर्व करना कोण? भितर कितें आहा तें ऑब्जर्व करतात. Christmas is observed in Bethlehem, not what structure you built outside it. So what is inside, the God inside cannot supersede the structure. Speaker sir, फुडें काँग्रेस मातशी विसरली. हो सद्भावना दीस म्हणून 20 ऑगस्ट ऑलरेडी आसा आनी तुमच्या कानान घाला. ही सद्भावना म्हणून हाडटा आनी तुमचो तो 20 ऑगस्ट काडून उडयता राजीव गांधीचो दीस. मातसो याद करा. आय ऑल्सो गॉट इट बाय गुगल ओनली. एनीवे, सो स्पीकर सर, एक सांगपाचो मुद्दो इतलोच की दाजी साळकाराचें हांव अभिनंदन करतां की दाजी साळकार बावडो एक राम भक्त म्हणून ताणें हाडला. कितें हाडूंक जाय तें ताणें काल हाडिल्लें की सेक्शन 39 बरें म्हणून आपल्या पांयार कुराड मारपाक. तशें हाडटा तो केन्ना केन्ना. तो ते भशेन रामाच्या काळजाचो तो इज रेडी टू गिव अप एवरीथींग, कितें सॅक्रिफायस एवरीथींग. पूण तें जालें म्हणून अशें जायना. स्पीकर सर, वी आर अ एज्युकेटेड, इंटेलिजंट, सोशो पॉलिटिकली कॉन्शियस स्टेट. रामनम आमी सेलिब्रेट करपाक जाय. बरे भशेन सेलिब्रेट जाता ती बरी भव्य सेलिब्रेट करपाची. राम मंदिर जालां तें आमी सगळे खूश आहा. आमी तुमी सेलिब्रेट केलां ताजें इतलेंच आमी केलां. तो राम तुमचोच न्ही. अटल बिहारी वाजपेयीचें भाशण आहा, राम सब में है, हराम में भी राम है म्हणून. हरामाच्या भितर पसून राम आहा म्हणून. सो आज हे देवळान सोपूत घेवन त्या सायडीन गेले म्हणून तांकां हांव वायट म्हणना. तांचे भितरूय राम आहा आनी तुज्याय भितर आहा. तूं मदीं उबो रावन आमकां इतलो डिस्टर्ब करून पसून. सो स्पीकर सर, हे रमजानानूय राम आहा, दिवाळीनूय अली आहा. सो सगळें आसा तें उतरां उलोवन भाशण बरें करपाक सगळें करूं येता. कम्युनल हार्मोनीचें उलयता म्हणून हांवें हाडलां, नाजाल्यार आय वूड नॉट हॅव डायल्युटेड इट. बट अंडरस्टँड वन थिंग, द हावस शूड हॅव अ लार्ज हार्ट, शूड लिसन टू डिसेंट. डोंट शट डावन पीपल whom you all don't like to hear. What you all don't like, you all don't like, you all criticize us, we are ready to accept it. But don't sit on a high virtue and tell us की तुम्हीच राम भक्त. तुम्ही राम भक्त न्ही. 1 वर्ष पयलीं तुम्ही राम भक्त नाशिल्ले. कोणेच म्हाका सपोर्ट केलो ना रामनमीक सुटीक म्हणून, सुटी दी म्हणून. तेन्ना कित्याक ओगी बशिल्ले.
आतां वयल्यान आदेश आयला आनी सगळे उलयतात हो तो मायकल लोबो उलयता हो उलयता तो उलयता हांकां दुसरो आदेश आयल्यार दुसरो उलयतले सो ओगीच ते गोंयकार सगळ्यांक वळखतात चड ती हे तियात्रां आनी नाटकां करची न्ही आमी आमच्या मनान बरो आहा राम मनान आसचो राम मनान असल्यारूच राम राज्य येतलें थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Alashikar. Honorable Member Nilesh Kabral. Minister. Honorable Minister, please. Bab Nilesh Kabral. Minister cannot speak. Speaker sir, there is a lot of debate on the constituency motion moved by my colleague Shri Krishna Sarkar. What does this constituency motion say about? The House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India Shri Narendra Modi for his dedicated efforts to resolve the long pending issue of the construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has reinstated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender or religion. And best example is to commemorate on 22nd January of every year is declared as a public holiday. Ata my colleague sangtalo Ram Navami is not on 26th January. But anyhow, whatever he said, I'm speaking. I did not disturb you, sir. Speaker, sir, I did not disturb him. Let me finish, then he can speak. It is that, as he said, it's the freedom of speech for everybody to speak. Speaker, sir. If you go to see the history of this particular occasion, you will find that Supreme Court has relied on certain facts and figures and given the decision. And the decision given by Supreme Court has been accepted by everybody, including the committee which was against that particular decision. So the question of somebody not believing and believing does not come here. Nobody is above the Supreme Court. This is the first thing I would like to tell my colleagues in this House. Secondly, Speaker sir, this issue, when resolved, there was a committee formed to formulate the Ram Temple. And if you go to see, Speaker sir, what is the Ram Temple dedicated to? If you see Ramayana, if you read Ramayana, as my colleague said, that after coming from school, he used to go, after going from church, he used to go and see the Ramayana symbol, Ramayana television, which was there in part of the Doordarshan then. And everybody used to got engrossed in that particular serial because beliefs is something that is there important in our life. Human beings believe that the beliefs given by our ancestors or brought in from generation to generation is to be believed. And that is why today when we say that Lord Hanuman, along with his entire strength, built a Ram Setu to cross from India to Sri Lanka. India exists, Sri Lanka also exists. And in between that miracle, where the floating stones, where people went across to there, also still exist. Scientifically, scientists say something else. But suddenly in the entire world, these type of stones in a line are not found anywhere else. So let us believe that, like today Christians say, that Lord Jesus Christ was born in Bethlehem. Everybody believes. And this belief has made the Supreme Court decide on this particular decision, where I still remember, I was reading articles, in 1949 also, there was a move made by somebody to keep idols inside. And then decision then was never taken. But today the Supreme Court is empowered. It has got decision-making capacities. And this decision, they have taken all communities into action and even given 5 acres of land for Babri Masjid to be built. So the sentiments of Hindu brethren and the Muslim brethren has been taken place. Now here comes the question. How do we congratulate the Prime Minister? It was the Prime Minister's initiative to see that these cases in the Supreme Court are heard and they are disposed of. This is very important. And once they were disposed of, people of India contributed 3,500 crores to construct a temple. They were given, it is the sentiments of the people which come into this existence. And today, and I'm very happy to say that the issue has got no bloodshed when this particular decision came. Everybody, every society has accepted whatever has done.
why are we here to debate and discuss about it? The motion moved by my colleague has to be appreciated because it has happened when the Honorable Prime Minister is at the helm of affairs. And all these religious disputes are there, which are for many years. And rightly said so, decisions are not taken by Prime Minister in 2014. I became the Prime Minister, go and break and build a station. He waited for the Supreme Court to give the decision. Supreme Court has taken every aspect. If you go to their decision, it's voluminous in nature. If somebody has the patience to read, then they can please read it. It shows that there were writings in the previous history from centuries before where they have showed that there were 12 columns built on the mosque was built on that. So many other things which I don't want to repeat in the August House because it gets recorded in this house. But the sentiment brought by my colleague, I am with it, that Honorable Prime Minister has to be congratulated for taking this initiative in resolving this dispute which was there for many centuries. And the sentiments of the people are there. He has never objected on the 5 acres of land being given to build a mosque. He already appreciates the fact there's a design built for the mosque. I am sure that he will also say that I'll contribute to the build a mosque also. This is the thing about our Honorable Prime Minister, and this is what has to be appreciated, and this is what we have to say. Speaker sir, I would also like to say that today when we express our sentiments in the August House, we are watched by numerous people. Through the Honorable Speaker channel on the TV, this thing is given to the entire press and it goes as a live recording. Statements like this which are made for the purpose for what we are in the house. Even though we are given liberty to speak anything in the house, it does not mean that we should go on other people's sentiments or other people's... Ultimately, we are all brothers and sisters working for this great country, working for this great country's well-being, working to see this nation progress, nation to go to number one is the Prime Minister's dream. And I'm sure with his efforts from so many years and the efforts which he's going to put in future, as I always say, that somebody has to dream. Today, if you don't dream to do something, you never achieve it. So that is why the dream of the Honorable Prime Minister is achieved, and I congratulate him along with my colleagues, whoever want to congratulate him, and I feel most of my colleagues will congratulate him for taking this step, is because there was nothing wrong. There was nothing wrong in this particular venture where Honorable Prime Minister went and did the puja. He showed his sentiments. He showed that he was for the peaceful solution, and that peaceful solution is an achievement. I have seen, because of this particular issue, now it has come to a rest. No more. Now people are going to go at the pilgrimage of the site. People are going to go worship Lord Ram at the temple. Whoever believes. Today, when I go to Old Goa, I see for the Novena on 3rd or 4th, which came last year, so many different type of religion people are coming inside in that sentiments, praying to them, coming, walking for miles together, kilometers together. Who says that, Speaker sir? It is the sentiments, it is the belief of the people of this wonderful state, where maybe Vijay said 36,000 crores Hindu deities are there, but I read it is 33,000 crores. From 3,000 where more came, I don't know. But whatever it is, all these sentiments which are there are the people of this big nation, a big nation where each one has to respect the sentiments, and we are ultimately to see that the focus of this nation, the vision of the Honorable Prime Minister is to see this nation grow and leave all other aspects, whatever has happened in the past, to a standstill. With this, I again congratulate honorable colleague of mine, Mr. Daji Salkar, for bringing this great resolution, and I express my sentiments with Krishna Salkar and the people of Goa, especially from the people of Kucharam, because when we did a rally or when we did Padyatra, all types of people were there for that, without leaving caste, creed and anything. Even Muslims participated into it, Christians participated into it. It is out of the affection for the sentiments of our brethren, which has brought them together. And same way, when we celebrate, if you go to see Chandor, if you go to see Musal is known throughout everybody. You see that during the holy time that the Musal is celebrated. So it is not that religion is important. It is important that we come together and bring this nation to the glorious days which was there before. I still tell in my election speeches
that when this nation got liberated from 1947, from the British rule, we used to give 1 rupee for $1. I want to see when I am still alive, that nation coming back, that 1 rupee becomes $1 again. And I am sure with the leadership of Honorable Prime Minister, we will be able to achieve this dream too. Thank you, Speaker sir. Please, Sankalp Amankar, not there. Honorable Chief Minister. प्रायवेट रेजोल्युशन आनी ताजेर आमी उलोवंक शकना. हांव उलयना, हांव राम रक्षा कित्याक म्हणची हें सांगपाक हांव सोदतालो. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो आनी पयलो जी संदर्भ आसा तो संदर्भ हांगा मांडपाक पळयतालो. नाका नाका नाका. स्पीकर सर, 3 पार्टांनी. एक, ताणें म्हाका करेक्ट केलो 33 कोटी दिव. ताणें 33,000 कोटी केले. ते म्हाजे तुवें ताका सारकें शिकोवंक ना. ताका ते मायनिंगाचे स्कॅमाचे तकलेन आहा पयशे. 33 कोटी ते अरे 33,000 केले. चेक कर. आय सॉ यू देयर. दॅट्स व्हाय आय हॅव कम हियर टू करेक्ट यू. यू हॅव हर्ड द 00 तुमचे घुसपाल्या. 33,000 कोटीचे स्कॅम केला. स्पीकर सर, म्हजो बाब दाजी साळकार हांणी जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना वेन्झी वेगस जे उलयलो पळय, डोंट टाय श्रीराम टू द ऑफीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर, तेणी भितरलो टाय शब्द जो केला पळय न्ही तो दॅट इज रॉंग आनी तो एक्सपंज करचो. तो एक्सपंज करपाक जाय. तूं लिंक म्हटलेलो न्ही, म्हाका कांय नाशिल्लें. यू कांट से इट. त्या खातीर चूक आसा आनी ती चूक आसा म्हणून ताच्या फुडलें सांगता. प्रभू रामचंद्रान तुका माफ करचो. अपराधी जन चुकतीचे गेले तुझा तूच सावरी, कल्याण करी रामराया जनहित विवरी. तुवें अपराध केला तरी सुद्दां तुका रामराजान माफ करचो हें हांव रामराजाक सांगता. ना. ओके, यू वॉन्ट टू एक्सेप्ट दीस. म्हाजें आनी कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुजें. ओके, ताज्या फुडें स्पीकर सर, हांव ह्या उलोवच्या पयलीं रेजोल्युशन अकॉर्डिंग टू रूल 106 हांव तें स्प्लीट करपाक तुमचे कडेन मागता. आनी तितूंतलो फ्रॉम द कॉंग्रेच्युलेटिंग ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी जी फॉर हिज डेडिकेटेड एफर्ट्स टू रिजॉल्व द लॉंग पेंडिंग इश्यू ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ द राम टेम्पल एट राम जन्मभूमी अयोध्या. In doing so, the government had resonated the sentiments of the crores of citizens, irrespective of the caste and creed, gender or the religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of the communal harmony. हांगा पर्यंत ताजो एक पार्ट करचो आनी ताजो दुसरो पार्ट टू कॉमोमरेट 22 जानेवारी जो आहा पळय न्ही वो ड्रॉप करचो. ओके, एक म्हणजे ताजी सगळी भावना कन्सिडर करून तेजो पयलो पार्ट जो आहा पळय न्ही त्या ह्या हावजात पास करून घेवचो आनी दुसरो पार्ट ड्रॉप करचो इतक्याच खातीर कारण फाटले फावटी विजयान रेजोल्युशन मांडलेलें की तेणें रामनमी दिसा सुटी दिवची आनी ती ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केल्या आनी येता त्या फुडल्या रामनमी दीस सुटी आसा म्हणून तो पार्ट आमी ड्रॉप करता आनी पयलो पार्ट जो आसा आनी हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसलें. निलेशान उलयता आसतना राम सेतूचेरूय उलयलो म्हणजे फक्त नो डावट एल्टन बाब रामशिला पुजन रामशिला ज्यो आहा पळय न्ही देवळाक जरी घातला ते शिला लायल्या थंयसर सगळ्यो पुजा करून 91 ज्यो हेल्ल्यो शिला पळय न्ही त्यो शिला सगळ्यो लायल्या. बऱ्याच जाणांनी विचारलेलें आमी डब्यान पयशे घातले ते कितें राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट आसा त्या ट्रस्टाक ते सगळे पयशे दिले आनी ह्या मंदिराक जे सगळे पयशे मोडल्या हय सगळे पयशे म्हणल्यार ते रामभूमी जन्म न्यास ट्रस्ट ह्या ट्रस्टान म्हणल्या शिलाय ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ताका वापरल्या सगळ्यो आनी त्या खातीर पुराय तुवें 91 बीन तो फावंडेशन स्टोन घातलो पळय न्ही तो राम सेतू मोडपा खातीर जो टेंडर बीन काडलेलो तेजेर निलेश आमचो उलयलो तेणी तुका एक्सप्लेन केलें इवन दो तेणी जो स्टोन सांगलो पळय न्ही तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन तेजे राम सेतूची तुका हिस्ट्री भारत आनी श्रीलंका हाज्या मदीं सांगली. बाकीचे म्हजे कलीग बाकीचे सगळे कलीग सर हें सांगलें तुवें हांवें तेजें वायट कांय उलयलां बट आमगे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केलें तेंय सांग. कितें केलें रे? तुका सांगलां रीड करून सांगलां
फावंडेशन गायल्लें. खंय रे फावंडेशन घातला? आ? कसलें फावंडेशन स्टोन घातला? ना रे तो मातसो तूं आयज युरी ना जाल्यार तरी तो ना युरी गरज ना, बट हांवें कितें सांगलें तेंवूय आहा. इट इज अ फॅक्ट दॅट प्रायम काँग्रेस हॅज स्टार्टड दॅट. ना रे अरे तुका सारकें सांगता हांव. 1994 तो ढाचो जेन्ना उडयलो ताज्या उपरांत आमचे जे रामसेवक थंय गेल्ले कारसेवक ताका आमी म्हणटाले तेन्नाच तेंच्यांनी थंयसर हे दवरले आनी तेंच्यांनी सांगलो की तो फावंडेशन तेन्नाचो. बट फावंडेशन स्टोन आतां मोदीजी येयल्या उपरांत सुरू जाले तेन्ना घातला, कोविडाच्या टायमार एक्झॅक्टली. काँग्रेसाचें कंट्रिब्युशन आहा तितून ना? काँग्रेसीचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा? कसलें तें सांग मरे. तितून हांव वचना. स्पीकर सर दिसता की आज तो रामाचे जे उलयता ह्याच काँग्रेसीन कोर्टान एफिडेविट दिल्ले आसा की राम इज अ फिक्शनल कॅरेक्टर म्हणून. ते आज गुणगान गातात म्हणजे रामाचेच. सो हे तांचे नजरेक घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तो म्हणटा पळय न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट तुज्या वेळार दिल्ले न्ही, सगळे जनतेक क्रेडीट दिवपा जाय म्हणटा पळय न्ही, वचूना आनी थंय वचूना. आनी स्पीकर सर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता म्हणजे एक मिनीट, तो जो आज उलयता पळय न्ही की आपणें सिरियल केलें, सिरियल करप आनी तो प्रोड्युसरान थंय टीव्हीर घालप, हातून प्रायम मिनिस्टर खंय आलो मदीं? हांगा हातून प्रायम मिनिस्टर मदीं येत ना. आनी थर्ड म्हणटा तें म्हाका विजय बाबाचें एक सांगपाक दिसता. आज वर्क इज वर्कशीप म्हणटा पळय तो पर्रीकरान 2 ऑक्टोबराक सुटी काडची आनी तो आमी त्या दिसा काम करचें म्हणून केल्लें. त्या दिसा केदो व्हडलो बोवाळ केल्लो. ताजी आतां बस तो करचोच पडटा. तो देशान पर्रीकाराच्यान गोंया बसून देश चेंज करून आयलो. तो ही इज द फादर ऑफ द नेशन, नॉट फादर ऑफ गोवा ओनली. स्पीकर सर एक मिनिट. आनी लास्ट मिनिट जस्ट फॉर करेक्शन आनी इन सपोर्ट ऑफ एल्टन. राम शिलान्यास म्हणून जे जाले तेन्ना राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. दीस इज अ फॅक्ट. राम शिलान्यास जाला. शिलान्यास जाले पयलीं जेन्ना गेट ओपन केली, जेन्ना उगडें केलें आनी शिलान्यास जाले तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी आशिल्लो. प्रधानमंत्री आसलो. ताज्या वेळार जाला. येवंक ना रे. शरद पवारान ज्या दिसा देवूळ इनॉग्रेट जालें तेन्ना स्टेटमेंट काडला. तूं पळय ताजेर क्लियर कट सांगला. अरे फावंडेशन स्टोन घालूंक ना. आय एम नॉट ट्रायंग टू रिफ्यूट एनीथिंग. फावंडेशन न्ही तो, इट शिलान्यास इज द बिगिनिंग, इज द फर्स्ट सेरेमनी ऑफ फावंडेशन एक्चुअली. Honorable Chief Minister, please continue. Honorable Chief Minister. Yeah, that's why I've asked Honorable Chief Minister to continue. Speaker sir. Please do not interrupt. Speaker sir. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतेय नमः. रामाचेर उलयता आसतना विजय सुद्दां खूब बरो उलयलो. रामाचे वेगवेगळे गुण विजयान सांगले तितूंतले आमच्यात आसूं शकना. स्पीकर सर, प्रभू रामचंद्र हे देव आशिल्ले. ताजे गुण मनशान येवपाक आत्मसात करपाक खूब कठीण आसा. ओके, त्या खातीर आमी प्रभू रामचंद्र हे पूजनीय आसा. आज पर्यंत ताका खूब व्हडली हिस्ट्री आसा. 500 वर्सांची हिस्ट्री आसा. आनी आज हिस्ट्री ती सोशल मिडियाचेर सगळे दाखयता, सगळे करीत आसा. फाटल्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एकूच म्हणजे आमी म्हणत येयल्ले आसले की राम मंदिर वही बनाएंगे. हे कितें सांगताले खबर आहा? राम मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे. हे त्या परत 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 सांगत येयलें. राम मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे. राम मंदिर वही बनाया, तारीख वो 22 तारीख है, इसलिए उसने 22 तारीख डाली थी. प्रभू रामचंद्राक नमन करून परत एकदां हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आणि पुराय प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून येदे व्हडले जे अयोध्येत बनयल्लें प्रभू रामचंद्राचें मंदिर पुराय देशाचें श्रद्धास्थान आमच्या सगळ्यांच्या खातीर आशिल्लें श्रद्धास्थान. आमी जेका म्हणटा की इट इज अ नेशन टेम्पल. पुराय देशाचें टेम्पल आसा. आनी ह्या टेम्पला खातीर म्हणजे सगळ्यांच्यो भावना आसा, सगळ्या सर्व धर्मियांच्यो भावना आसा. वेगवेगळे जातीचे, धर्माचे, पंथाचे लोक ह्या प्रभू रामचंद्राच्या देवळांत वता, हाज्याय फुडें वयतले. आनी म्हाका तर म्हणणें आहा की एल्टनानूय देवळान मुद्दाम येवन वयचो, जेणे करून 15 तारखेक येता. म्हाका दिसता तुज्या कडच्या चड देवळाक बगले हांव आहा फातोरपियां. म्हगे घरा भायल्यान पळय देवूळ मेळटा. म्हाका सांगपाक गरज ना. एक सायडीन इगोजा, एक सायडीन देवूळ आहा.
सो देवळां वचपाक म्हाका सांगपाक कोणें गरज ना. 15 तारखेक या देवळान. देव एक खंयच्याय देवळां गेल्यार देवा पावताय. या मरे आमी दोगांयनी या. Honorable CM. मध्या सोडोयस म्हाका पयर गेले तेस हो, तुका शेणयना आमी. स्पीकर सर, आयच्या ह्या हावजात बापा कृष्णादाजी साळकर हांच्यांनी हाडलेलें रेझोल्युशन तेजो एक पार्ट अकॉर्डिंग टू द रूल 106 हाज्या प्रमाणे हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता ह्या हावजाच्या वतीन. राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट हांचेंय हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी निश्चित रित्या हें श्रद्धास्थान राष्ट्र मंदिर हें जालें अयोध्येत जालें ताज्या खातीरूय बी म्हणजे ज्यांच्यांनी एफर्ट्स घेतले सगळे म्हणजे एक सुप्रीम कोर्टातली केस पास जाय ती पासून ज्या राम मंदिर बांदपा खातीर जे लेबर वर्क आसले तांची सुद्दां पुजा माननीय नरेंद्र मोदीजीत केले. तुम्ही पळयलां आसतलें की तांचेरूय पुष्पवर्षाव जो ह्या निमित्तात माननीय प्रधानमंत्र्यान केलो तेजो कितलो ग्रेटनेस तो पळयात की फक्त म्हणजे कोणी तरी ऑर्डर पास केली म्हणून जायना तर ते कन्स्ट्रक्ट करपा खातीर लेबर वर्क करपा खातीर जे कामगार आशिल्ले तांची पुजा देवळांतल्या प्रभू रामचंद्राची पुजा करच्या पैकी तेंची पुजा केली आणि निश्चितच समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या हावजाच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन हांव श्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता आनी हो अभिनंदनाचो प्रस्ताव मुद्दामून म्हणजे दोनूय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय धाडचो आनी जो प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट आसा तांकांय धाडचो मुद्दामून गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां कळोवचो एकेच सांगताना हें रेझोल्युशन पास जालें अशें हांव जाहीर करता. थँक्यू स्पीकर सर. Now I put the resolution moved by Shri Krishna Salkar to the vote of the House. Those in favor of the motion will say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is adopted unanimously. It is as modified. Shri Kedar Naik may move the resolution. This House unanimously resolved that the government conclude all pending cases under Agricultural Tenancy Act and Munkarial Act in time-bound manner by setting an upper time limit. This will give a relief to the thousands of Goans who are fighting legal battle for their rightful claims. Speaker sir, tenancy आणि मुनकार एक असो आमच्या गोंयान इश्यू आसा को कित्येक टायम जालो पेंडिंग आसा. Because it is necessary to simplify the procedure. Whenever any tenant or the munkar wishes to have the benefit of the tenancy or Munkarial Act, he has to file an application for the declaration under Section 7 of the Tenancy Act or under Section 8A of the Munkarial Act to declare himself as a tenant or munkar, respectively before the Mamladar of the concerned taluka. Once the application is declared as the tenant or the munkar after completing all the proceedings and litigations. Speaker sir, jenna first time एक मुनकार जावं टेनंट वचून आपले टेनन्सी रायटाक क्लेम करता तेन्ना ताका एक एप्लिकेशन मूव करचें पडटा आनी मूव करून ताका जेन्ना डिक्लेअर करता की तो मुनकार जावं तो टेनंट म्हणून जाल्यार ते हांगा रावना. ही हॅज टू मूव वन मोर एप्लिकेशन. After declaration as a tenant, he has to approach the Mamladar again. He has to again file another application to purchase the tenancy property or Munkarial house before the Mamladar of the concerned taluka, which is allotted by the Mamladar, joint Mamladar, as per the roster system maintained by the Office of Mamladar. Speaker sir, instead of the necessary provision have to be made to ensure that the purchase application to be allotted to the same Mamladar who has disposed the declaration. Speaker sir, आमी हे दोन फेजींनी जेन्ना वता एक आमी एप्लिकेशन फायल करता तो डिक्लेअर टेनंट म्हणून जावपाक आनी जेन्ना परचेजाक वता दॅट फायल यू हॅव टू अप्लाय फॉर द सेकंड टायम. स्पीकर सर, जर आमी हितून जर मातशे चेंजीस केले आनी एकूच मामलेदार तेणेन त्याच मुणकार एप्लिकेशन ताणेन एक्सेप्ट केलें ताका डिक्लेअर केलो टेनंट म्हणून आनी तेन्ना जर परचेसाक ती फायल फुडें व्हेली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर टायम सेव जातलो. हजारांनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार भाव
टेनन्सी आनी मुनकारियल एक्टाक लागून कितलेक वर्सां जालीं ते मामलेदाराच्या ऑफिसान फिरत असतात पूण तांकां न्याय मेळना. एवरी टायम एक तर मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं हे सगळें करपाक लागून भरपूर टायम वता, ताका लागून सगळें हें पेंडींग आसा. After this application has to be filed to another application for the purchase, which is time consuming, wherein the same Mamledar can perform both the procedures. Speaker sir, moving forward to dispose the purchase application, once again the notices are served and issued to the Badkars to appear for hearing. It is noticed that serving the notices to the Badkar, interested parties take the considerable time, as sometimes the original Badkar are expired and the legal heirs of the Badkar are residing outside Goa. हे सगळे जर एक टायमार जर एक मामलेदारान हे प्रोसिजर कंप्लीट केलो ऑफ एक्सेप्टिंग द एप्लिकेशन, डिक्लेरिंग आनी परचेज, आनी त्याच टायमार जर ते नोटिसीज आहा त्यो जर इश्यू जाल्यो जाल्यार हे भरपूर टायम कन्ज्युमींग फ्रेम आसा हो कमी जातलो आनी आमच्या जे भाव आसा जे मुणकाराक आनी टेनन्सी एक्टाक लागून खटपट करता तांकां हो प्रोसिजर सिंपल जातलो. Mamledar should give the next date for filing the application purchase at the time of disposal of the declaration application. जेन्ना डिक्लेअर जाता टेनंट तेन्नाच ताणें फुडले परचेजाचे डेट दिवची आनी हो प्रोसिजर आहा तो फुडें व्हरचो. Speaker sir, appointment of special Mamledar exclusively for disposal of tenancy and munkarial cases is very important. Mamledars are also vested with the powers of executive magistrate. As an executive magistrate, Mamledars have to perform various functions such as maintenance of law and order, demolition of illegal structures, raiding of illegal laterite, basalt, stone quarries, sand extraction, sealing of illegal premises. Mamledar also are designated as AEROs and AROs for elections. Also have to perform functions under Disaster Management Act. So there are several other responsibilities a particular Mamledar holds. जर स्पीकर सर आमी एक डेडिकेटेड मामलेदार आमी नियुक्त केलो फक्त मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस ज्यो आसा त्यो डिस्पोज करपाक लागून जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्यो प्रोसिजर आसा हो सिम्प्लिफाय जातलो. कितलेशे लोक म्हाका दिसता 40 आमदार सगळ्यां कडेन अप्रोच जातात की आपली केस पेंडींग आसा मातसो ते मामलेदाराक फोन कर. हे सगळे आमी आमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक सगळ्यां कडेन आमचे कडेन ते लोक येत आसता. टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर, जॉयंट मामलेदार इन एवरी तालुका should be designated as special Mamledar who shall only hear the tenancy and munkarial cases and no other duties are to be given to them apart from hearing tenancy cases. Because sir, the Mamledar shall be made responsible for unnecessary adjournments which result in delay of justice to the parties. कित्येक फावटी अशें जाता की मामलेदार लास्ट मिनिटार हे हियरींग आसता लास्ट मिनिटार तो अर्जंट करता. लोक कितल्या पयसच्यान बसीन बसून स्पेशली गरीब लोक जो आसा बसींनी ह्या हियरिंगाक येयल्ले आसता तेंचे लॉयर्सांक घेवन, पूण जेन्ना तें हियरींग जावपाचें आसता लास्ट मिनिटार कळटा की ती अर्जंट जाली म्हणून. स्पेशल चॅक शूड बी केप्ट आनी अशें जावचें न्ही हें म्हाका दिसता सरकारान हेजी काळजी घेवची. आनी अशें जर जालें जाल्यार बेगींतले बेगीन ह्यो सगळ्यो केसीस सॉर्ट आवट जातल्यो. हितून टायमूय वता लोकांचें फायनान्शियल बर्डनूय तेंचें वाडटा कित्याक एडवोकेटाक पयशे फारीक कर जावं बसींनी त्या केसीक वच आनी थंय पावून कळटा तुमकां की ती केस कॅन्सल जाल्या म्हणून. लिटिगन्स एंड द एडवोकेट्स आर ऑल्सो टू बी सेन्सिटायज बाय द मामलेदार अबाउट द अननेसेसरी अडजर्नमेंट्स ऑफ द केसीस. केन्ना केन्ना ऑपोजीट पार्टी आसता जावं ताजो एडवोकेट तो पावना म्हणून ती लास्ट मिनिटार केसीस कॅन्सल जाता. म्हाका दिसता हेजेर चॅक दवरपाची गरज आसा. Whenever any Mamledar passes or order in favor of any person, जाल्यार स्पीकर सर ती अपिलाक वचपाक लागून ऑपोजीट पार्टीक 60 days 60 दिसाचो टायम दिल्लो आसता आनी तो ही टेक्स इज ओन स्वीट टायम टू अपील आनी तितले म्हणसर 2 म्हयने ह्या केसीन अशेंच पिड्ड्यार जाता. म्हाका दिसता एक नवो एमेंडमेंट हाडपाचो गरज आसा आनी हे 60 दीस आसा हे 60 दीस 30 दिसां भितर करचे आनी हे जर केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन आमकां ह्या मुणकारियल
केसीन आउटकम पळोवंक मेळटलो, टेनन्सी केसीन आउटकम कोण मेळटलो, आनी जे आमचे लोक आसा, आमचे भाव जे अप्लाय करता तांकां न्याय मेळटलो. हे सोडून म्हाका दिसता स्पेशल अवेरनस करपाची गरज आसा, कित्याक आयचो दीस सुद्दां हजारांनी अशे लोक आसा दीस पीपल आर नॉट अवेर. So awareness about the provision of tenancy and Munkari Act is necessary. Most of the bona fide tenants and Munkars are unaware about the legal provision of the Tenancy and Munkar Act, as a result of which the tenant and Munkars have not filed the application before the Mamladar under the Tenancy and Munkar Act. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक अवेरनेस प्रोग्राम घेवपाची गरज आसा, स्पेशली क्रिएट अवेरनेस एट विलेज लेवल्स, ग्रामसभा आसता, पंचायत मेंबर्सांक ट्रेनिंग दिवन ह्यो सकयल्या पातळीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर आमी हेजो अवेरनेस करपाची गरज आसा, सो दॅट एवरी मुनकार एंड टेनंट्स गेट द बेनिफीट ऑफ दीस एक्ट. हेच सांगून हांव मानता की हें बील हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी हें पास करचें म्हणून देव बरें करूं. The resolution is before the House. Babijay Sardesai. प्रत्येक जाणाक 3 ते 4 मिनटां. तुम्ही रेझोल्युशन हाडटले जाल्यार ऐका, ऑलरेडी तुम्ही सगळे आमदार त्या सायडीन वयला, टायमींग दिता ह्या सायडीन. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुणकार केसी ह्यो बेगीन टायम बाउंड जावच्यो, हो सेंटिमेंट जो बाब केदार नायकान मूव केला हो सारको आहा, पूण म्हाका दिसता त्यो क्वाजी ज्युडिशियल केसीस आनी ताका एक प्रोसेस आहा. And for the sake of justice and fairness of all stakeholders, I don't think it can be just cut short. Speaker sir, एक legal concept आहे की time bound act जेन्ना करता तेन्ना there is a possibility of these cases being heard in a hurry. This can lead to errors in procedure and in the final judgment. जाय म्हणटा ते कितें की चड मामलेदार नाजाल्यार डेडिकेटेड मामलेदार असायन करूंक जाय, and the case should be heard once in a week rather than once in a month. आणि अशें जर जालें जाल्यार and the case should be finished within 6 months. आतां केस जर 6 म्हयन्या फुडें वता, then you should give directions to hear it twice in a week. ते भशेनूच ते बेगीन केस काबार करूंक शकतात, नाजाल्यार हें केन्नाच जावचें ना. आनीक क्वॉलिटी ऑफ द प्रोसेस एंड जजमेंट विल नॉट बी कॉम्प्रोमायज्ड. अदरवायज हें कितें जातलें, फास्ट कर म्हूण कितेंय जावन वतलें. आतां इशू आहा लॉयरांचो, थोडेच लॉयर बरे आहा म्हणून आमी सगळे तांचेच म्हऱ्या वता. लॉयर्स हॅव टू ट्रेन देअर ज्युनियर्स, कित्याक आतां हँडफूल ऑफ लॉयर्स एवरीबडी इज गोईंग टू देम, ओन्ली टू देम, आनी ताजे खातीर त्यो पावट्यो पडटा म्हणटात, आनी ते लॉयरांक टायम मेळना. ते कितें म्हणटात आमकां शॉर्ट डेट्स आमच्यान घेवंक मेळना, कित्याक आमी वी आर ऑलरेडी बिजी. सो आय थिंक holistically a solution needs to be found. It cannot be just found by making a law here and an amendment here. What will happen is hasty decisions will come out, and then there will be further problems. So I think this issue of lawyers having more juniors, more hands to solve cases. Then you have this issue of 6 months, hearing in a week rather than in a month. अशें केल्यारूच म्हाका दिसता हें सोल्युशन मेळटलें, नाजाल्यार विल स्टील कंपाउंड द प्रॉब्लेम, नॉट सॉल्व इट. श्री मायकल लोबो. I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik, Honorable MLA of this August House. Speaker sir, pending cases under Agriculture Tenancy Act and Munkar Act, म्हाका दिसता 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हो एक्ट हाडलो आमच्या गोंयचे जनतेक न्याय दिवपाक, म्हणजे जे कोण कल्टिवेटर्स आहा, जे कोण घरान भाडकाराचे घोडान रावपी मुणकार आहा, तांकां ही घरां मेवची. आनी गेल्या टर्मान म्हाका दिसता आदल्या चीफ मिनिस्टरान Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता विजय सरदेसायक उगडास आसतलो की हिंगासर मूव जाल्लें की हे सगल्यो केशी काडून आमी सिव्हील कोर्टाक दिवच्यो म्हणून, म्हणजे कोर्टान धाडच्यो ते फास्ट जावपाक.
आनी सनसेट क्लॉजूय हाडलेलो की ह्या टायमा भितर हे सगळ्यो केसी काबार जावचे म्हणून. गोंयान सगळे टेनन्सी केसी आसूं मुणकार केसी आसूं हे काबार जावचे. एक वाटेन हो क्लॉज बरो आसलो, एक वाटेन घातकूय आसलो. सो ते खातीर भरपूर भासाभास जाली हिंगा. एसेंब्लीन जाली, एसेंब्ली भायर जाली, ऑपोजिशन जालें, कोणें खूब जाणांनी ओपोज केलो, सगळे बोबाव जालो. तेजे उपरांत मागीर 2017 हें आमी विथड्रॉ केलें स्पिकर सर. आनी परतून मामलेदार कोर्टान सगल्यो केसी येवन पडलेल्यो आहा. आनी हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता. मिनिस्टरूय आहा, चीफ मिनिस्टरूय आहा. गेली 12 वर्सां जालीं आमी उलयता आनी केसी थिंगाच आहा. आनी जे मुणकारियल केसी खातीर जे आमचे लोकल लोक थिंगा वयता ते खाली डेट घेवन येता. हांव मिनिस्टराचे नदरेकूय हाडूंक सोदता आनी सीएमाच्या की म्हापशां बार्देसच्यो आख्ख्यो ज्यो केसी जाता त्यो एक जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां जी आहा ती 3 स्क्वेअर मिटर आहा, 4 स्क्वेअर मिटर आहा. तितून 1-2 लॉयर जर तर उबे रावले आनी आनीक तेंचे डिसेंडंट्स आहा, आनीक तेंची फॅमिली व्हडली आहा, 5 लॉयर उबे रावपाक 3 लॉयर भायर रावचे पडटा. मिनिस्टराक हांवें आपयल्ले दाखोवपाक, हांव नको मिनिस्टराक टायम मेळोंक ना येवपाक ना. वेदर यू आर अवेअर दॅट 4 lawyers cannot stand in the joint mamladar's office. So तुजी केसी सोंपतल्यो कश्यो? So this is a very big issue in the mamladar offices in Bardes. Speaker sir, ह्यो टेनन्सी केसीस, मुणकारियल केसीस ज्यो आतां पेंडींग आहा, ह्यो कितक्यो पेंडींग एवरी हितून तालुकान आहा त्यो मिनिस्टरान सांगच्यो आमकां. आयज मातसो तेजो आन्सर दी. सो लेट द पीपल ऑल्सो नो हाऊ मेनी केसीस ऑफ टेनन्सी आर पेंडींग in every taluka and how many munkarial cases are pending in every taluka, and what are the joint mamladar and mamladar going to do to finish these cases. म्हणजे हे सोंपतल्यो केन्ना? तांकां जो तर तुमी इतले व्हड बर्डन केल्ले आहा, आतां इलेक्शन येयले, फुडले 3-4 म्हयने ते बिजी, दे आर नॉट गोइंग टू टच अ सिंगल केस. तेजे उपरांत मागीर हेचे इलेक्शन येतले, झेडपीचे इलेक्शन येतले, ते परतून बिजी. तेजे उपरांत आमचे इलेक्शन येतले, ते परत बिजी. म्हणजे सेम पीपल आर एक्टिंग एज इलेक्शन ऑफिसर्स, सेम पीपल आर द एक्झिक्युटिव्ह मॅजिस्ट्रेट फॉर एनी स्मॉल इन्सिडेंट or any demolition order or anything to be executed in any village in the taluka. So how are they going to work? So if you want these cases to be over, if you want this justice to be given to the local people, to the local farmers, then you will have to appoint special joint mamladars for this. Whether you are going to appoint new magistrates or how you are going to do, you will have to tell this Augusta, because we are debating every discussion on demand is this demand. That every year, 12 वर्सां जालीं आमी उलयता हेजेर की बाबा तूं केन्ना सोंपयतलो केसी. सगळे आख्ख्या गोंयच्यो केसी, सगळे तालुकांनी केसी आहा, मुणकारियल आनी टेनन्सी. कित्याक तेंचे कडेन तितल्योच केसी ना न्हू, ते सगळे भाशेचे केसी तेंचे कडेन येता. म्युटेशन केसी ज्यो 8 दिसांनी सोंपोवंक जाय आसल्यो म्हणटा, वो 15 दिसांनी, ते 6 म्हयने सोंपना, एक वरस सोंपना. आनी थोड्यो ओवरनायट जाता, 24 hours, थोडे 8 वरांनी जाता. ते थोडे तुजे मामलेदार सस्पेंड जाल्ले पळय ते, आमच्या अंकलाची पासून केस तेणी 8 वरांनी चेंज केले नांव. म्हणजे इन 8 hours. सी इफ दे वॉन्ट दे कॅन डू इट. अशें जाल्लें आहा. आय कॅन गिव यू इफ यू वॉन्ट रिकॉर्ड. स्पिकर सर, म्हाका दिसता डिबेट ह्या ऑगस्ट हावजान खूब जाल्ली आहा, आदी जाल्ली आहा. लास्ट 12 years वी आर डिबेटींग की आयज मिनिस्टरान आन्सर दिवंक जाय हेजो. हें रेजोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा की बाबा ह्या आमच्या एग्रीकल्चर जे आमचे सगळे गोंयान रोयता, वेदर इट इज कॅज्यू प्लांटेशन, वेदर इट इज आमचे क्रॉप पॅडी, हांकां न्याय केन्ना दितलो तूं बाय डिक्लेरिंग देम टेनंट्स. आनी मुणकार जे आहा, खरे मुणकार जे आहा, जे घरांनी रावता, तेणी केसी घातल्या आनी भाडकार तांकां एडवोकेट धाडून डेटी दिता आनी जॉयंट मामलादार डेटी दिता. म्हणजे तो सांगता डेटी दी आनी तो ताका डेटी दिता. आनी ते येवन आमकां परत सांगता, सर डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली. गेली 10-12 वर्सां जालीं, थोडीं जाणां येवन म्हाका आयज पासून सांगता डेट पडली म्हणून. म्हणजे 12 वर्सां जालीं
जॉईंट मामलेदार इज नॉट रेडी टू कंप्लीट द केस. डेट म्हणजे गेट झाली ना ती, गेट आणि डेट इज सेम झाली. म्हणजे तारीख पे तारीख, ही तारीख केन्ना सोंपतल्यो त्यो मातशें आयज सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Because I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सगळ्या जाणांक मुणकार कायदो आनी टेनन्सी कायद्याचेर खूब जाण इलेक्शन्स येता तेन्ना उलयता, पूण पयलेच फावट गोंयान हिस्ट्री एक मुख्यमंत्री इलेक्शनाच्या 1-1.5 वर्सां पयलींच तो मुणकारांक आनी टेनंटांक न्याय दिवपा खातीर ओपनली त्यांनी स्टेटमेंट मिडियाचेर केला, भाशणान केला. खरेंच तेजे धन्यवाद म्हणटा की बहुजन समाजाचो मुणकार आनी टेनन्सी हे म्हणटा ते बहुजन समाजाचे, आनी बहुजन समाज आमी अभिमान आहा की बहुजन समाज आमकां मुख्यमंत्री मेळ्ळा आनी ते सेंटिमेंट्स आनी इमोशन्स म्हणटा ते बारीक समाजाचे ते सजमता आनी तेणी हे रायट डिसिजन घेतला आनी तमाम बहुजन समाजा वतीन तांकां धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, मुणकार म्हणटात आमी, पूण म्हाका दिसता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय फॉलोअप कंटिन्युअसली करतात. हे बेगिना जावंक जाय म्हणून केसी आपल्या ऑफिसरां कडेन, पूण मुणकार परत आमी मुणकार म्हणटात, पूण म्हाका एकूच कळना जेन्ना मुणकार इतले पिडयान थंयसर रावतात त्या घरान, जमीन फक्त भाटकाराची, कितलेशेच पिडयो त्या घरान रावतात, जाल्यार आमकां कित्याक कसले डॉक्युमेंट्स जाय परत आनी आमकां कित्याक आतां मायकलान म्हटल्यार तारीख पे तारीख परत डेटी कित्याक जाय? सिंपल गोष्ट, तो त्या घरान रावता, कितलेशेच पिडयांनी तेचो आजो पणजो सगळे रावतात थंयसर, जाल्यार तांकां आनी कसले डॉक्युमेंट्स जाय आनी कितें जाय? बारीक नॉमिनल डॉक्युमेंट्स जे चलतात, हावस नंबर जावं, लायटीचें बील जावं, वा इतर कितें तेंचे तूं इलेक्शन रोलाचेर पळय कितले सिंपल डॉक्युमेंट्स सगळ्यांक खबर ना. थंयसरले लोकलांक तूं विटनस घे आनी ते इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी सोंपय येता. कित्याक मुणकारांक इतले त्रास करतात तेच कळना परत. आनी दुसरो विशय मेजर म्हटल्यार तुमचो मामलेदारांचो कितें जाता, जी मामलेदार केस घेता ती मामलेदार केस चलयता ताची ट्रान्सफर येता, दुसरो येता परत केस वाचपाक लागता, ताका शिकपाक परत टायम लागता. हेतून हांगा बारीक सामान्य मनशाक त्रास जाता. स्पीकर सर, आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल, बारीक म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता, सगळे म्हणटात मोरजे मांद्रे बरे सारके पॉश म्हणजे आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन टुरिस्ट डेस्टिनेशन, पूण वायट दिसता जेन्ना मुद्दाम मिनिस्टराकूय हांवें CMOकूय सांगलेले, मुद्दाम तुकाय सांगता, एक दीस म्हाज्या वांगडा विजिटाक यो, कोस्टल बेल्टाक तूं पळयतले बारीक खोपींनी रावतात थोडे लोक. कोण कित्याक खोपींनी रावतात? भाटकार NOC दिनात. भाटकार हांव स्वता प्रत्येक घरांनी वयता, काही घरांनी टॉयलेट ना आयज मेरेन, ते टॉयलेट आमी बांदूंक सुद्दां दिवं शकतात, पूण NOC दिना, भाटकार आडयता, बाउन्सर्स दवरतात भायर. मोरजे आतां रेटी वाडल्यात म्हणून भाटकार म्हणटात ते कशेंच दिना, ते पळयतात केन्ना मुणकाराचें घर पडटा काय म्हणून, ही वाट पळयतात. टॉयलेट ना म्हटल्यार चिंतू, आयच्या परिस्थितीन आयज आमी खंयच्या वर्सा 2024 आहात आनी आमच्या जे पिडयान हांगा रावतात गोंयकारांक टॉयलेटी ना. ही परिस्थिती आयज आमकां हेचेर सिरियसली चिंतपाची गरज आहा आनी तांकां न्याय दिवपाचेर म्हणून कितें तरी एक स्पिडी कितें तरी हे करपाचें, एक केसीस फास्ट ट्रॅक करून 2-3 म्हयन्यांनी हे सॉल्व करपाची गरज आहा. व्हेरी इम्पॉर्टंट दुसरी गोश्ट, हे बारीक लोक जे आपले पोट भरतात, फॉर एक्झाम्पल 2-3 जाणां असतात घरान वा 4 जाणां असतात, एकटोच कोण तरी कामाक वयतात आनी खंय तरी बारीक कामाक हॉटेलान वयता, 8,000-10,000 पगार, तो बाबडो मुणकाराचे केसी कसो झगडटलो ह्यो पयली प्रश्न पडटा. तो केन्ना दिना, कित्याक कोण लॉयरांक पयशे दितलो म्हणटा. म्हणून रिक्वेस्ट तुमचे कडेन मागता की सरकारान गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय, एक ऑफिसर थंयसर बसोवपाचो आपल्या हेतून मामलेदारान, जो डॉक्युमेंट्स हे घेतलो आनी आपूण पुट अप करतलो थंयसर. लॉयरा कडेन गरीब मनीस वचों शकना, लॉयरा कडेन कोणा कडेन पयशे आहात आनी व्हडली प्रॉपर्टी आहा आनी थंयसर जर तो विकूं शकता भाटकार आनी आपणाक कितलो वांटो आहा जाल्यार कोण तरी पयलीं एग्रीमेंट मारता, पयशे दितात आनी आपूण पयशे मोडटा म्हणून सांगता, तूं इतलो कुडको घे. हे सद्या सेटिंगां चलतात, पूण बारीक लोक करूंक केसीस हे फॉलोअप करूंक जायना, लॉयर तांकां अपॉयंट करपाक जायना. सो हेचेर विचार करपाची गरज आहा. लॉयर बारीक सामान्य लोक करूं शकना. दुसरे गेले असेंब्ली सेशनान हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल बेल्टाक जे मुणकार आहात तांकां पाथवे वचपाक वाटो ना, आनी जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करतल्यात मुणकार म्हणून, म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा, मुणकार म्हणून तेंचे 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट तुमी तांकां दितल्यात आनी तो ऑर्डर पास करतल्यात, तेन्ना लक्षांत धरा ते मामलेदारान तांकां पांय वोट दिवपाची गरज आहा, रस्तो दिवपाची गरज आहा. आयज तशें जायना, काडटात डायरेक्ट मुणकार म्हणून ऑर्डर काडटान दितात, वाट खंयच्यान. फाल्यां सकाळी तोच भाटकार कितें करतलो, तोच भाटकार हे तुका 300 स्क्वेअर मिटर दिला, आपूण आतां वाट दिना, कित्याक मामलेदारान दिवंक ना वाट.
हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. प्रत्येक गांवांनी ही परिस्थिती आहा. जो पायवाट जेन्ना ऑर्डर पास करता तेन्ना पायवाट नाल्यार रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. 3 मिटराचो रस्तो कित्याक कोस्टल बेल्टाक 3 मिटराचो म्हाका दिसना कोणाक मेळत जाल्यार, पूण एटलिस्ट तांकां वचपाक वाट जाय. सो हे इम्पॉर्टंट लक्षांत घेवपाची गरज आहा. दुसरे टॉयलेट्स जे भाटकार एनओसी दिना टॉयलेटी बांदपाक, हांगा खंय तरी कायद्यान दुरुस्ती हाडपाची गरज. इमिजिएटली मामलेदारान ताका नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास करपाची गरज आहा. इमिजिएटली 12-15 दिसां भितर ताका एक ऑर्डर पास करून ते इमिजिएट टॉयलेट तांकां परमिशन दिवपाचें टॉयलेट बांदपाक. हे दुसरे लास्ट म्हणटा ते टेनंट. स्पीकर सर, सगळ्यांक खबर आहा टेनन्सी टेनंटांक कितले त्रास जातात, कितलींशीं वर्सां डॉक्युमेंटेशन लागतात, सगळे खुबशे गोश्टी लागून केसीस चलतात. सो ताका लागून टेनन्सी एक्ट जो खरो टेनंट आहा ताका न्याय दिवपा खातीर मातशी फास्ट ट्रॅक करचे. आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जे थोडे पॉयंट सांगल्यात ते अंडरस्टँड करून नोट डावन करून ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. थँक्यू. डॉक्टर शेट्ये, हांव विनंती करता एक मातशे विशय रिपीट करचे न्हय. ना जाता तितले ब्रीफ दवर. हांव अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल MLA केदारान हो जो हाडला. हे सगळे केसीस हांव म्हणटा जशे सिव्हिल कोर्टान सकाळ सांजचे जातात तशे हियरिंग जावपाचे. हांचे जे केसीस तांचो रिपोर्ट करपाक जाय जॉयंट मामल्यान कितले केसीस तांच्यांनी डिस्पोज केला. तांकां कोण तरी सुपरविजन जाय तुका, नाजाल्यार हे येल्ले फावटी हो असोच इश्यू रावतलो. आनी ह्या इश्यून जाल्ले कितें आसा, आतां हो जो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा 1964 आसा, आनी ताच्या पयलीं कितें आसा, जे जागेन कोण कल्टिवेट करता तो टेनंट. मागीर 1976 अमेंडमेंट जाला आनी हेज ऑन टुडे 52,000 केसीस पेंडींग आसात. आत्ताच आमचो ऑनरेबल MLA हो विचारतालो मायकल, सो आय जस्ट वेंट टू डेटा. 52,000 केसीस हे जे टेनन्सी पेंडींग आसा, हो खूब व्हडलो नंबर आसा. हो खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी ह्या ज्या हेतून जे आसात न्ही, बेजीक प्रॉब्लेम कितें आसा, एक्चुली टेनन्सी एक्टान न्ही सिवील प्रोसिजर ऑलरेडी आसा आनी तेतूंतल्यान सॉल्व करूं येता. पण कितें करता गव्हर्मेंट जे हे करता न्ही, सिवील प्रोसिजर टेनन्सी एक्टाचो जर प्रोसिजर फॉलो केलो जाल्यार इजिली केस डिस्पोज जाता. पण हांगा ते कितें करता, सिवील प्रोसिजर फॉलो करता आनी ती केस डिले जाता. सो दीस इज अ प्रॉब्लेम. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें, सिवील प्रोसिजर फॉलो करचो न्ही, जो टेनन्सी एक्ट प्रोसिजर आसा तोच फॉलो करचो, केस बेगीन डिस्पोज जातली. खूब फावटी आमी जॉयंट मामलेदाराक हे ब्लेम करूंक शकना, तांकां सपोर्टींग तितलो स्टाफूय जाय. आनी ह्याच्या खातीर आमच्या नो डावट आमच्या गव्हर्मेंटान मामलेदार इन्क्रीज केला, सगळें केलां आनी हो सदांच कसो विथ द पॉप्युलेशन इन्क्रीजिंग इश्यूज वाडटले हे जातले. पण आतांच जशें ऑनरेबल MLA जितान सांगला तशें हल्ली खूब कडेन जागेचो इतलो रेट वाडला की सडनली जे भाटकार आसा ते आनीक खूब जागे जाल्ले आसात. ते जाता तितलो मुणकाराक कसो सायटीक कॉर्नर करपाचो आनी ताका ते 300 स्क्वेअर मिटर न्ही, ताका काय ना दिवन सुद्दां जर सेटल जाता जाल्यार ते आनीक खुशी जाता. म्हणजे केन्ना केन्ना वायट इतलें दिसता, गांवांत जर रस्तो वता आनी तो रस्तो तांकां वायडनींग जाय, पूण थंय रस्त्यार सुद्दां कोण तरी भाटकार येता आनी हो रस्तो आपल्यातल्यान वता, तो तुमी एक्वायर करा. ताका खबर आसा एक्विजिशनाक घातल्यार खूब टायम लागतलो, ते सुद्दां करपाक दिना. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी 50,000 फिगर जो म्हटलो पळय न्ही तो चुकीचो. ते परत एकदां रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उबो रावलो. दॅट फिगर इटसेल्फ इज 5,459 आत्ताचे पेंडींग. बट त्याच बरोबर क्लियर केला तेंय फिगर हांव तुमकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता. इट इज ऑलमोस्ट तश्यो जर पळयत जाल्यार फिगर आतां पर्यंत ह्या तीन म्हणजे 4-5 म्हयन्यांक आमी जे क्लियर केला ते फिगर पळयत न्ही, जवळपास 2,000 आनी 3,500 फिगर क्लियर केले. 3,500 आनी हे 5,000 कित्याक जाला त्यो सांग. म्हणजे कशें आमी एकदां फिगर उलोवन वयता आनी 50,000 फिगर तशें 3,500 केसीस आमी ह्या अक्षरशः म्हणजे 4-5 म्हयन्या भितर क्लियर केल्यो. रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी फास्ट ट्रॅक घेतला. आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे खूब शेनवारचे बसतात आनी तो एक्सप्लेन करतलो. हांव फक्त एकच खबर आनी ह्यो ज्यो केसीस आतां 5,000 घातल्या पळय न्ही, हे आमी अवेरनेस सुरू केल्या उपरांत ह्या 3 म्हयन्यांक केसीस परत 3,000 घातल्या म्हणून सांगलें हांवें. ह्यो फाटल्यो न्ही. स्पीकर सर, हो जो म्हाका नंबर मेळ्ळा, आय जस्ट वेंट थ्रू द डेटा. म्हाजे कडेन डेटा आसा, सो इट मायट बी हे म्हणजे अपडेट करतना कोणी तरी हे केला आसतलो. पण
सर म्हणटा तशें आय कॉंग्रेच्युलेट हिम तांणी 3000 केसीस कमी जाल्या पूण तरी हे केसीस कमी जावपाक जाय कित्याक जागे खातीर आज सगळीं जी मोस्ट ऑफ द टायम जी गांवांनी बी झगडीं जातात ती हे जागे खातीर जातात. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक हांव रिपीट करना बाकीच्यो गोश्टी पण हे जातातले बेगीन हो इशू सॉर्ट आउट करपाची काळाची गरज आसा. थँक्यू. श्री वेंजी वेगस. वेंजी वेगस. He covered already. Same. जालें फुडें विरेश बोरकर. Sir, I raised to speak on the resolution moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, आता चडशे जाण तरी चडशे पॉयंट घेतल्या आनी ज्यो टेंडन्सी केसीस आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी जावं मुणकारेल केसीस आसा हे सगळ्यांक येता. बाकीचे कलिग्सांनी सांगला सगळ्यां कडेन येता. हांव स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पिकर सर आयज अशें जाल्लें आसा म्हणजे म्हाज्या फुड्यान येयल्या 40 वर्सां 35 वर्सां पासून केस पेंडींग आसा अजून पर्यंत त्यो चालीक लागून आसा क्लियर करूंक ना आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते प्रत्यक्षात परत परत मामलेदारा कडेन वयता परत परत मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं चेंज जाता जॉयंट मामलेदार चेंज जाता सो एवरी टायम तांकां परत परत वयचें पडटा. आनी गेले ते फावट जेन्ना आमी चाललेले ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हेका लागून कितें करतले हेका लागून कितें तरी चेंजीस हाडटले ताणें सांगलेलें की स्पेशल ताका एक मामलेदार आसतलो म्हणून. आतां स्पेशल मामलेदार हांव नका अजून पर्यंत आसा काय ना कारण अजून पर्यंत सोल्युशन मेळना आनी ताकाच लागून हो जो रेजोल्युशन आसा तो रेज केल्लो आसा. तशेंच मामलेदार जेन्ना हें करता तेन्ना सांगलेलें की 6 मामलेदार म्हाका याद आसा 6 मामलेदार स्पेसिफिकली ह्योच केसीस घेवन बसतले म्हणून. आतां ते मामलेदार अजून पर्यंत येयल्या म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय की मामलेदार रिक्रूट केल्या आनी स्पेसिफिकली ह्या मुणकारियल केसीस जावं तेंच्यांनी सांगलां की मुद्दम डेटी दिता डेटी फुडें धुकलिता भाटकार सांगता म्हणून डेटी फुडें धुकलिता अशें जावपाक जायना. आयज तेंच जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून खंय ना खंय उरलेले आसा. सो ह्यो ज्यो केसी हांव जायना स्पेसिफिकली त्यो मॅटर्स जाय नाल्यार मिनिस्टरा कडेन दिता की 40 वर्सांचे इमॅजिन 40 वर्स 40 इयर्स 35 इयर्स ही मॅटर्स म्हाजे कडेन येयल्ली आसा बट एवरी टायम परत मामलेदारा कडेन जाल्यार परत डेटी वयता. सो अशें जावपाक जायना एटलिस्ट तांकां कितें तरी आसपाक जाय जावं खंय ना खंय ते मॅच फिक्सिंग करता अशें दिसता कारण तांकां परत गेले जेन्ना तांकां सांगता परत वयता परत डेट दिता परत डेटीर थंयच पावता परत तांकां थंयच आपयता. म्हटल्यार हे मिनिस्टरान खंय ना खंय हे ज्यो ओल्ड केसीस आसा ह्यो पयलू पळोवपाक जाय ओल्ड ज्यो 40 वर्सां 20 वर्सां 35 वर्सां आसा त्यो पयलू पळोवपाक जाय आनी मागीर न्यू केसीस घेवपाक जाय. कित्याक केसीस चालूच उरतल्यो पण क्लियर केन्ना जातल्यो हेजो एटलिस्ट आमकां कितें तरी थोडक्यान सांगपाचें की केन्ना केन्ना पर्यंत ह्यो टोटल केसी आसा त्यो क्लियर जातल्यो त्यो. तशेंच स्पिकर सर आतां आमचो MLA अजीत बाबान सांगलें की टॉयलेट ना अशें आमच्याय मतदारसंघान आसा. आमी सांगताले टॉयलेट दिना भाडकार NOC दिना आमच्या एक सुल्लाबाट हितून ऑलमोस्ट 35 सुमार हेका टॉयलेट ना आमी सांगता तेन्ना फकाणां मारता. आनी जेन्ना तुमी जो सस्टेनेबिलिटी गोल जो आसा तो 100% सांगता आमी थंय वयर पावयले म्हूण सांगता सॅच्युरेशन 100% जाल्लें आसा म्हणटा पॉयंट जाल्लो आसा म्हणटा. आतां तुमचो रुलींग MLA सांगता आमी सांगता तेन्ना फोटिंगपणां सांगता मात तुमचो रुलींग MLA सांगता टॉयलेटी ना म्हणून. सो ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हेकाच लागून जे आमदारांनी जे अजीत बाबांनी सांगलेलें आसा की हे टॉयलेटी मेळपाक जाय प्रत्येक जाणांक रायट आसा आनी जो रूल कितें तरी रूल हाडपाक जाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय कितें तरी रूल हाडपाक जाय की बाबा मुणकारेल आसा जावं टेंडन्सी कोण आसा तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी कंपल्सरी दिवपाकूच जाय. सो हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी हे हाडपाक जाय. थँक्यू स्पिकर. श्री निलेश काब्राल. स्पिकर सर जे आमचे ऑनरेबल कलिगान केदार बाबान हाडला हो इशू इज अ डेलिकेट मॅटर. हावेवर आय एम हॅप्पी दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो बाबूश बाब जो आसा तो कोर्ट जे सॅटर्डे चालू केल्या टू डिस्पोज ऑफ द केसीस तेजो आउटकम चालू आसा. आमी पळयता स्पिकर सर हो बील जे 1964 हाडले आनी रुल्स 1965 केल्ले कितलीं वर्सां जालीं. आमी आतां प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट केला की राम जन्मभुमीचे इशू जो आसा हो सेटल जालो थ्रू सुप्रीम कोर्ट. लोकांचे आतां जाग्याचे इशू बाबूश बाबान सेटल करपाक जाय हे टेन्युअरा भितर अशें म्हाका दिसता. कित्याक जरी तरी कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जाली तरी ही कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जी आसा म्हाका अजुनूय खबर आहा विजय बाब जेन्ना आशिल्लो तेन्ना सनसेट क्लॉज म्हणून मनोहरभाई पर्रीकरान हाडपाक केल्लो मागीर तेजो व्हडलो बोवाड जालो आनी ही बेगीन जावपाच्यो केसीस त्यो कोर्टान वचपाक जाय
पूण कोर्ट डज नॉट सी द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आनी दे आस्क फॉर डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस म्हणून तो मागीर इशू जालो आनी मागीर तो परतून रिवर्ट केलो टू मोहम्मदाज आनी डेप्युटी कलेक्टर्स. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर की हे इशू जे आसा हांवें पयला म्हाज्या मतदारसंघान खूब आसा. हांव कंटिन्युअसली एवरी ब्रेस्ताराक एवरी मंथाक आय टेक द फॉलो अप्स ऑफ दीस केसीस आनी वेन दीस हॅपन्स there is a lot of interaction with for disposal. It is not that it is favorable or not favorable, that is not the lookout. But it should have continuity. And I have seen that the hearings, रोजनामा जे आसता, आमचे ॲडवोकेट भाव आमचे आसा, म्हणजे ते केन्ना येना, तो ॲडवोकेट येना, मामलेदार आसना, तांकां कोण पणजे आपयता आनी कोण मिटिंगे आपयता, कलेक्टर आपयता, अशें करून ते I have seen the रोजनामाज, I can give it to you on record. So my request to Honorable Minister, and I am sure that he will do it, that you detach this from the regular mamladars. Detach this from joint mamladars. Joint mamladars are the areas which they look after. Mamladars are the administrative heads. So if you put it as you are the authority and make them independently work one mamladar every day, if whatever is convenient to you, where they hear the cases continuously. For that purpose, तांकां मिटिंगे आपोवपाचें ना, तांकां फक्त केसीस पळोवपाचे. Then I am sure within the next 3 years of your tenure, you should be able to finish majority of these cases. And it will be on record, because what is happening, Speaker Sir, though family issues are there, this must be the third generation people. 1965 Act brought. This is the third generation of people who are fighting the Munkarel and tenancy cases. I don't know how many more generations. And generations are not increasing. That tree is increasing. Tomorrow it will research that they are fighting for 1,000 square meters of land, and that 1,000 square meters, each one will get only 5 square meters. Even that is not required to bury them or burn them. So, Speaker Sir, I will request Honorable Minister, I know he has got everything to do. It is only my small advice or my small request, I can say, that give dedicated Mamadas for these cases, work from Monday to Saturday, and I'm sure he'll make a difference, which he has shown in the last few months. Even the collectors are very proactive along with the Honorable Minister to finish these issues. And whatever I have seen from my own thing, that issues resolved at the Mamadar Deputy Collector level for mutation, whatever Munkara elects, the courts hold on to. They do not revert back. So decisions made should be made in such a way that they are given dedicatedly cases for Munkarel and tenancy cases, so that once and for all this issue is over, because you cannot expect 1965 matters in the court. Because when we see judiciary, law minister is here, he is not on the seat, but law minister has submitted his district court, his high court, his lower courts, all his number of cases which are there on the table of the house, which are monitored by somebody, and they find cases which are of a longer duration. You will never find cases of such 1960, very few of them, but most of these cases are for a longer duration. So I will request Honorable Minister to look into this matter seriously and find a practical solution for the betterment of the society and to give them the rights of Munkaralites. We have already brought a bill that if the government wants declared tenants under 16, under Munkara in Tenancy Act, that if the government requires, you can acquire that land. So that is a good chapter what we have brought, but I feel that we should bring Speaker Sir. I hope Honorable Minister will do it fast. Thank you, Speaker Sir. Shri Premin Shet. प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमचो मित्र केदार नायकान हाडला तेजे बद्दल उलोवपाक रावला सर. स्पिकर सर, आफ्टर 1964 आमी आतां जर स्टॅटिस्टीक तर पळयलें जाल्यार खुबश्यो केसीस पेंडींग आहा, टेनन्सी केसीस. आमच्या मय मतदारसंघान कुडचिरे 1 ह्या भागाचेर तशेंच अन्य भागांचेर गव्हर्मेंट लँड जे आसा ते आमचे टेनंट्स जे लोकल आसा तेंचे मालकीचे ना, जे कसयतात इन पोजेशन आहा तांकां दिवपाक लागून तेंच्यांनी एप्लिकेशनाय मूव केल्ली आसा. पण जो निर्णय प्रलंबीत आसा हो निर्णय जर बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार हे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन बेगींतल्या बेगीन पास करचें. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे कलिग्सांनी सांगलां की बेगीन जर निर्णय लागतलो. स्पिकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तो जे उलयता पळय न्ही तो गव्हर्मेंट लँडाचे विशय उलयता. दॅट इज नॉट कमिंग अंडर दीस सब्जेक्ट. गव्हर्मेंट लँड कूळ मुणकाराच्या भितर येना, दॅट इज सेपरेट. ओके, बिलकूल केसीस भितर येना, ताचे तुजो सब्जेक्टूच चुकीचो आसा. वन येना, दॅट इज सेपरेट सब्जेक्ट.
Not evacuity. It is a revenue property. Encroacher. Yeah. तो आणि वो सब्जेक्ट वेगळा म्हणून हांवें करेक्शन केलें. थँक्यू स्पीकर. Minister, reply. Speaker, sir, I stand to reply to private member's resolution moved by Honorable Member Kedar Naik. Speaker, sir, the Munkar cases are governed under the provisions of Goan Munkar Protection for Eviction Act 1975 and rules framed thereunder. Similarly, the tenancy cases are governed under the provision of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and rules. The Mamladars, joint Mamladars of respective talukas are the competent authorities to hear, adjudicate, and decide the applications received under the Munkarial and Tenancy Act. Similarly, the deputy collectors of concerned talukas are the appellant authorities to hear, adjudicate, and decide the appeal application filed by the parties against the orders passed by Mamladar Joint Mamladar. For speedy disposal of pending Munkarial and tenancy cases, Revenue Department, via order number 13/2022, RD I/1061 dated 14/9/2022, has issued directions for implementation by the revenue officials while dealing in revenue courts as under. Every effort shall be made to dispose the pending Munkarial and tenancy cases within a period of 1 year. No more than 3 adjournments in any particular case shall be granted till its final disposal, and the next date of hearing fixed should not ordinarily be exceeding 10 days. Both collectors shall designate special Mamladars who shall exclusively deal with Munkarial and tenancy court matters, and who shall ensure that hearings of revenue courts should mandatorily happen once date is fixed. The revenue officers shall ensure that in case due to prefixed engagement, if hearing on any particular dates will require to be adjourned, then prior intimation to both the parties and or their advocates on record shall be invariably given by way of SMS on their registered mobile number to avoid inconvenience and harassment to public. Speaker, sir, both the collectors shall allot Munkarial and tenancy cases to Mamladars. Collectorate also to ensure fast disposal of cases. The special designated Mamladar shall also hold revenue courts on Saturday to ensure timely disposal of the cases. The Munkar and tenancy cases which are pending for more than 3 years shall be taken up for hearing on day-to-day basis and shall be disposed of as early as possible. The supervisory officer shall write to APRs of the subordinate officers based on their performance in disposal of revenue cases allotted to them. Both the collectors shall ensure that final judgment and orders are delivered by revenue court within a period of 30 days from the date of hearing of the final argument, filing of written arguments. The additional collectors of North and South Goa, as per talukas allotted to them, by order read in preamble at serial number 2, above shall on daily basis monitor the disposal of cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. Both collectors should regularly review the performance and disposal of cases of all revenue officers subordinate to them and on monthly basis submit their report to government and performance of every revenue officer under their jurisdiction. Both collectors shall ensure that court monitoring cases app is duly implemented and updated for information of the litigants, advocates and general public. All the Mamladars shall ensure that the Munkar purchase cases and tenancy purchase cases are finally disposed of within a period of 6 months from the date of their filing, and no case, the purchase cases be kept pending for more than 6 months. Both collectors should analyze the pendency of cases in each taluka and
properly assign the cases to revenue officers. The collectors shall designate the mamladar having less pendency in other talukas for speedy disposal of cases by issuing appropriate orders for empowering the officers to execute the work. The collectors shall regularly assess the workload on the revenue officers. Speaker, sir, as per the High Court direction, both the collectors have issued orders for appointment of the special mamladars exclusively for expediting the disposal of the cases of munkar and tenancy cases. The mamladar, joint mamladar, is also directed to take up hearing on Saturday to expedite disposal of cases. The monthly review meeting is held to review the disposal of various cases, including munkarial tenancy cases, before all the mamladars, joint mamladars in North Goa district by collectors and additional collectors. Time and again, instruction has been issued by this office to all the mamladars, joint mamladars, to expedite the disposal of the munkarial tenancy cases. Further, in spite of this time-bound administrative duty, law and order duty, election duty, disaster management, etc., the mamladars and joint mamladars are striving hard to expedite the disposal of the munkar cases. With the said direction, there are considerable numbers of cases disposed of. As far as district is concerned, in North District, tenancies cases 1,385, munkar cases 1,072, tenancy appeal cases 145, munkarial appeal cases 152. And in South, 730 tenancy cases, munkarial cases 595, tenancy appeal cases 95, and munkarial appeal cases 146 has been disposed. In the past, government had already bought a sunset clause in the Goa Agriculture Tenancy Act and Goa Munkarial Act. However, there was a huge outcry from the tenants and munkar, as it would restrict their right after completion of the sunset period. Hence, in order not to face hardship and injustice, government was pleased to set aside the sunset clause. With the above experience, the government has no intentions of introducing a sunset clause to the above act. However, government endures to ensure disposals of cases utmost priority. Various amendments to munkarial and tenancies are under considerations, wherein government is examining the proposal of removing issuance of fresh notices in purchase cases, empowering mamladars to hear purchase cases as a continuous process. I assure the House and my colleagues that government is very serious in disposing all the munkarial and tenancy cases and ensure their rights are duly protected. I therefore request Honourable Member to withdraw the private member's resolution. Yeah. स्पीकर सर, जे मिनिस्टरान नंबर्स दिल्या मुणकारियल केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा, टेनन्सी केसीस नॉर्थ गोवा, साउथ गोवा. There is no difference of last year's figures. तू last year जे figure काढ. No, there is nothing to do about the difference of last year's. Cases keep on coming. You don't go on the figures of which was there. No, not disposed. It's taking about pending cases. I am talking about these cases are basically disposed cases. What I just mentioned. Pending cases कितले आहे नि चाललेले तुका? Pending cases, I will give you the... pending cases dit ना तू. Pending cases were there, I think. See, pending cases in North Goa. No, pending cases are, tenancy cases are 2,485. 2,000? 2,485. Sorry? These are total. North and South. Then munkarial cases are 2,059. Tenancy appeal cases are 541. And munkarial appeals are 374. Same. Last year you had what figure dila? No, but these cases keep on coming. It is not that Speaker sir, because of the sunset minister, clause. See, minister आमचो एकदम बरो मनीस. Minister केन्ना interfere जायना कोणाक मुणकार करिनाका कोर म्हणून तो interfere जायना. I am not talking about your you are a capable person, but I am talking about here that your mamledars are not working. Your joint mamledars are giving dates of 3 months, 4 months. जे तुवें आता म्हटला
की एवरी सेकंड डे आपण कोत्तलो आपण सॅटर्डे हे कोत्तलो हेंचेर चॅक दवरपाक तुवें कोणाक दवरला Who is going to keep a check on this? That's the reason what I said. No, I said what? See, I said the additional collection not goes out collector as per talukas allotted to them by order read in Paramal at serial number 2 above shall on daily basis monitor and dispose of the cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. So weekly report is been submitted to the Secretary. From Revenue. which date? Sorry? No, this is going to be implemented from No, which date? this is already implemented because Not implemented. Speaker sir, minister is not aware. Saturday तो एकूय जॉईंट मामलेदारां अजूनही बसना आम्ही थिंगा सद्दां वचपी मनीस बाबा बसलेले आहा ना speaker and what I am that's the reason because of this why direction I am bringing it to your notice that if the joint mamledar wants to dispose a munkarial matter he can finish it in 3 months or 2 months तेका जाय जाल्यार speaker तो 2 वर्सां दवरिना तो असो सर तो ती केस थिंगात डेट आणि तारीख आणि डेट तीच दिता ऑपोजिट लॉयर येता तो सांगता आज आपल्याक जायना ज्युनियराक धाडटा जायना म्हणटा डेट तो येता डेट घेता चल्लो दुसरो लॉयर येता तो उबीत रावता आता कंडिशन घातलेले आहा न्हू Speaker, sir, no delay so that no every time मुणकार जो असता तो गरीब असता टेनंट जो असता तो गरीब असता एक मिनिट स्पीकर सर एक मिनिट तेंका 2,000 रुपया आता फी त्यांची 2,000 झाली advocataंची 3,000 झाली थोडे जाण 1,000 घेता Honorable member, 91 cases are disposed after sitting on Saturdays. Yes. स्पीकर सर हांगासर 2 ऍक्ट आसा मुणकार ऍक्ट आनी आगरचे टेनन्सी ऍक्ट आगरचे टेनन्सी ऍक्ट 1964 आयला आनी लँड टू टिलर ऍक्ट 20 एप्रिल 1976 लँड टू टिलर ऍक्ट जे जमनी शेतकार कुळांक मेळपाच्यो तो 20 एप्रिल 1976 आनी मुणकार कायदो 1975 मुणकार कायदो 1975 सगळे मिक्स उलयता मंत्री रिप्लाय करात मिनिस्टर स्पीकर सर ना हांव एकूच प्रश्न म्हाजो असो आहा सी वी आर डिस्कसिंग दीस मॅटर फॉर द लास्ट 12 years स्पीकर सर आय कॅन गिव यू सर्टन केसीस इन बार्देज तालुकात ज्यो मुणकारियल केसीस हांव मुणकारियल उलयता मुणकारियल केसीस आर गोईंग ऑन फॉर 3 years 4 years 5 years 8 years आम्ही प्रॅक्टिकली फोन मारलेल्या आता हेचे रिजन कितें आतां हो मामलेदार आतां ट्रान्सफर जालो जॉयंट मामलेदार थिंगा ट्रान्सफर जालो तो येवन म्हणटा आय एम स्टडींग द मॅटर ती दुसरो लॉयर येता डेट घेता चल्लो म्हणजे ऑपोजीट जो भाडकार आहा जो तर तो भाडकार आपल्या मुणकाराक मुणकार करूंक सोदिना जाल्यार हे लांबत वयता आनी कितलो तेंप म्हणून तेणी रावपाचें हेचो प्रश्न आहा तेणी आनी कितलो तेंप रावपाचो मुणकार जावपाक टेनंट जावपाक आतां टेनन्सी सेम इशू आहा भाडकार कितें म्हणटा येदें व्हडलें शेत आपलें आपूण अशेंच दिवं तो कोण तरी येयला म्हणटा कोण येयला म्हणटा कोण एकलो कोण घेवपाक येयला म्हणटा तो आपले टेनंटा सकट इकते घेता म्हणटा आय एम रेडी टू बाय विथ द टेनंट म्हणटा यू डोंट वरी आय विल सेटल द टेनंट तो वयता थिंगा आनी शेत नागोरपाक लागता म्हणजे कोण तेका डील कोत्ता पळय तो मनीस तो येता आनी शेत नांगरूंक तो लागता कोण टेनंट न्हू भाडकाराचो मनीस कोण तरी भायलो स्पीकर सर आय एम एक्सप्लेनिंग टू हिम द फॅक्ट why the tenant is being denied tenancy is that somebody else is tilting now तो काडटा आनी आपूण लायता म्हणटा आनी तेज्या खातीर तो टेनंट जो आहा तो भियेता मागीर तेजे हितून हे येता बाउन्सर येता शेतान बाउन्सर येता विजय सांगतलो तुका विजय हांव उलयता तें सारकें सांग ताका मिनिस्टराक सांग हेचेर तूं कितें कोत्तलो काय म्हणटा हांव हेचेर कितें कोत्तलो स्पेसिफीक तुमी As far as I understand, now you told me 8 years. There was, when I was sitting in my office, there was one person who came to me. He's saying my tenancy case has been pending for the past 23 years. I'm aware there are some cases, but we need to see. We are finding a solution basically to see that these cases are handled and in time bound. That is the reason we have given direction. The collector is monitoring. Then after that, secretary is monitoring. Honorable Chief Minister is monitoring. Speaker sir,
एश्युरन्स हावजान दिता हांव ना म्हणना मिनिस्टर एश्युरन्स दिता आपूण हें करतलो म्हणून पण प्रॅक्टिकली ग्रावंडार काम जायना म्हणून हांव मिनिस्टराचे नोदरे काडून दिता प्रॅक्टिकली काम जायना. We are working on that same direction, what you are saying. Now that is the reason I am saying after working even on Saturdays, 91 cases has been cleared. ना फुडल्या हिंगासर ह्याच सभागृहात फुडल्या फावटी will you give us the how many cases are completed? श्री मायकल लोबो एक मिनिट Sorry, I'll tell you. Completion of cases. मायकल लोबो एक मिनिट आनी केसीस घालतले मागीर पेंडिंग जे चालू आहा पळय ते उलयता हांव चालू आहा पळय त्यो Day to day. एक मिनिट हां जालें. And another, the honourable member raised one minute. The honourable member raised some issue regarding a Munkarial toilet. You are asked that as far as toilet. See, Munkarial has a right to apply for a toilet through Mamladar under section 7 if denied by Badkar. स्पीकर सर स्पेसिफिक विचारपाक सोदता ना दुसरे आता स्पेशल मामलेदार आसा म्हाका फक्त विचारपाक जाय की कितले स्पेशल मामलेदार आसा ते टेनन्सी आनी मामलेदार ते एक्झॅक्ट कितले आसा ते सांगपाक जाय कारण स्पीकर सर मिनिस्टर म्हणटा की सॅटर्डे बसता म्हणून मात स्पेशल मामलेदार कितले आसा हेच्या पयलीं तेंच्यान सांगलें स्पेशल मामलेदार आनी ते We were shortage of Mamladars. Now I just want to answer how many Mamladars are there? Recently we have recruited 13 Mamladars. Yes. So आता every Mamladar, every Mamladar basically is working on this tenancy matters. Every Mamladar. Not every Mamladar. You all told me last time that you will assign a special Mamladar. Last time you had told. Special Mamladar specifically for tenancy and Munkarial matters. Whichever Mamladars are hearing this Munkarial or tenancy matters, those Mamladars are hearing. No, the same Mamledar, because we know about Tiswadi Mamledar, the same Mamledar is taking the matters. Tiswadi Mamledar, there are 4 Mamledars in Tiswadi. I just want to know how many special Mamledars are there for tenancy and Munkarial matters. बसून घे. Appoint केला काय ना इतले काय फुडें करपाचें आसा नाल्यार तें सांगपाचें. Per Taluka, one special Mamladar has been appointed for handling the cases in both tenancy and Munkarial cases. Taluka. It's appointed. Yeah. Specifically for handling this case. Yes. Along with the other case. ओके. Other cases can speak for. मानाधिक वांगड्या जालें न्ही डिस्कशन जालें ओके. मानाधिक वांगड्यांक तुमचो ठराव बाब केदार फाटी घेता तुमी मान्य आसा. Kedar Naik had rushed somewhere. So he had authorized me to, based on the assurance of the minister, to withdraw the. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ठराव फाटी घेतलो. रेजोल्यूशन नंबर 4 श्री कार्लोस फेरेरा. Yes. Honorable Speaker, I move the following resolution. This House resolves that due to the circumstances by which Goa, Daman and Diu came to be liberated from Portugal and the consequent conferment of Indian citizenship on those erstwhile Portuguese nationals, the Government of India be requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa, Daman and Diu Citizenship Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of the Portuguese nationality law as in force, and until such time, those who were under such belief that they had not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian passports and obtain OCI cards. Honorable Speaker, Speaker sir, dual citizenship is not permitted as per the provision of Article 9 of the Constitution of India, read with the Section 9 of the Citizenship Act 1955. I know that it is not permitted, but it is a request that we request the Government of India to make this. That is why I know it is not permitted under Article 9 of the Constitution and also under the Citizenship Act. Now, what has happened here in Kidzala, once Goa became part of India, by virtue of citizenship order, people were conferred with the citizenship of India. So while they still were Portuguese citizens, they were given the Indian citizenship. So they were not voluntarily who became citizens of Portugal. They were already given an Indian citizenship. Now what has happened is, when they were registering their births, because Portugal allowed people to register their births,
So when they registered their births, many people got a BI. You know what's the BI is? Billet de Identidad, which is identity card. No, so yes, and therefore, under that belief, just by having an identity card, the people believed that there was no citizenship conferred. There is also a letter, a communication by the Honorable NRI Commissioner, Dr. Wilfred Menezes Mishkita, which I am placing on record of the House. Thank you. Where he says this word, because our Honorable then Chief Minister Manohar Parrikar had said that he will try to sort out this issue with the Government of India. And there was a delegation which went to Delhi. One copy is given for you. No, copy extra. You can give directly that one. One extra copy is there. One for the Honorable Speaker, one is for the Honorable Chief Minister. This is his letter. Look at the second paragraph. He says, it's a pleasure interacting with you and all that, with all these people, which means Honorable Minister for External Affairs, Honorable Chief Minister, and other senior official Minister of Home and External Affairs. Now look at the third paragraph. Secondly, not every Goan born before liberation become a Portuguese citizen by default, and that her registration of birth in Portugal, as per the existing Portuguese laws, will entitle the said person to possess Cartão de Cidadão. And it is this document only, namely Cartão de Cidadão, which makes the applicant a Portuguese citizen. This clearly implies that registration of birth is just the beginning of the process to obtain Portuguese citizenship through Cartão de Cidadão, and the registration of birth by itself in no way gives the applicant the right to be a Portuguese citizen. Billet de Identidad or identity card has been withdrawn, and instead now they have introduced Cartão de Cidadão, which is identified as a Portuguese citizenship. And the Portuguese passport is a travel document that facilitates travel to Portugal, and Cartão de Cidadão is the most important document as far as Portuguese citizenship is concerned. And that is why we repeatedly pointed out at our meeting conveyed by the Honorable Minister on October 29, 2014, that no Goan who has his birth registered in Portugal can travel to that country without obtaining a visa from the Portuguese consulate in Goa. Those having Cartão de Cidadão do not need such a visa, which goes to show that only these people are considered as by Portugal as having Portuguese citizenship. So why I'm saying this is, NRI Commissioner had gone and he himself has given an official communication. Many people have believed that by mere registration, they are not getting a citizenship. But the fact is, otherwise what has happened? The law of nationality gives a person who registers the birth attributes of Portuguese nationality, which means virtually the citizenship. But he has not got the card. He has not got a passport. Many people have taken time to obtain that cartão. Many people have taken time to obtain a passport. What is happening is when they are going to surrender the passports, they are faced with a situation by asking when you registered your birth. And when they are going back there, they say you registered then, you may have got your card later, you might have got a passport later, but you became a citizen then. Even to surrender the Indian passport and get the Portuguese passport, they have to have a valid passport, which means they have to renew that Indian passport. So they are in a quandary now. They renewed it, and then the passport officer is issuing them notice of revocation by saying, you renewed a passport after registering your birth, and therefore I am revoking your passport. The effect of the revocation is this: they don't get an OCI card. They won't be entitled to OCI, and they have a visa complication. So how do we help these people? Because they have not made anything. Many of them have not even moved out of Goa. The old people, there are old people who have registered, who have done this registration for the benefit of their children. The children have registered further and they have moved out, but they're still here. So now how do we help these kind of people? It is only by requesting the Government of India that if we can do this... You meant to say they are not having the Portugal passport? They have not obtained the Portuguese passport. One more, I'll just come to one more thing. We have a case in hand where there was a member of this August House by name of Caetan de Silva. Clearly, every document which we have seen, which was in public domain, showed that he has registered his birth in Portugal. Yet, there was a petition filed in the High Court.
the government of the High Court directed the government of India, because it is under Section 9 of citizenship, only the central government can decide on that issue of citizenship. So, government of India had to decide. They failed to decide. A contempt was moved, and finally they took a decision. And I am placing on the table of the House that after he having registered his birth in Portugal, the government of India, by an order dated 31st January 2017, said this: in exercise, 2 copies are there just to be given. Yeah. In exercise, and I'll just read. In exercise of powers conferred on it under Section 9(2) of the Citizenship Act 1955, and in pursuance to Honorable High Court of Bombay order dated so-and-so, the undersigned, having examined all the papers, documentary evidences placed before me, and after hearing the aggrieved party, is of the firm opinion that Sri Kaitan R. Silva, son of Sri João Roque Silva and resident of so-and-so, Vaswada, Benali, Goa, is a citizen of India and not a Portugal national. So, see the circumstances, it can't be one has one order and other has a different order. People are confused what is the situation. So I think if we can just help them, I'm not saying government of Goa can take a decision. All that we can do is we can take a resolution, so we can forward to the government of India, and the government of India can take a decision. I'm not saying that immediately they should give us a dual citizenship. It's a very complicated thing. I know that even it has ramifications, political and economic. And so the government of India will take its time to take a decision. There's the Indian diaspora which is demanding it. The Singhvi report is there also in favor of it. Yet they said we will start with the PIO, OCI card, and everything started. And it's virtually giving another citizenship, but not all full-fledged citizenship, your OCI cards. So this is my request. And there is the office memorandum of the Passport Office, the Ministry of External Affairs. I'll just give this one. Add the copy. Meantime, I'll just point out what it is. Here, the question has been, when do they surrender the passport? So the time limit has been given of 3 years from the date of acquisition. Now, these people have not applied even within 3 years. They've applied beyond 3 years for surrender of their passport. So the question has become now, if you have crossed the 3 years, they're not giving you a chance to surrender. They're giving you a revocation of the passport. So this is here, who person acquires Indian passport in the capacity approaches this so-and-so within 3 years of acquisition, foreign national for surrendering, he does not use the Indian passport after 3 months of the grace period. So these are all conditions which they have said. And I think that if we can help the people, I think it will be going a great way, because people who are actually having done the registration have never had that intention of going and settling anywhere out of India. Even the citizenship rules speaks of the proof of citizenship will be upon acquisition of the passport, foreign passport. I'll just read that rule. Where a person who has become a citizen, Indian citizen by virtue of Goa Indian citizenship order or the Dadra, Nagar and Haveli citizenship order issued under so-and-so holds a passport issued by the government of any other country. That is the one, foreign passport. The fact that he has not surrendered said passport on or before 19 January 1960 shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired citizenship of that country before that date. And one more thing, the fact that an Indian citizen, this is Rule 3. Fact that a citizen of India has obtained on any date a passport from the government of any other country shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired a citizenship of that country before that date. So the passport, the government of India itself by the rules is accepting that that will be the conclusive proof of having acquired a citizenship. So my request is that at least we look at it leniently, and if the government of Goa can and our house can take a decision in this regard. I'm obliged. Yes. Before going ahead, फुडले उलयतले ताच्या पयलीं तुमी इश्यू रेज केला, इट इज अ सिरियस इश्यू.
आनी इट इज एन हेल्पफूल फॉर दी सिटिजन्स. म्हणजे हेजे नंबर कितलो आसतलो म्हाका खबर ना. आमचोय कन्सर्न तो आसा की तांकां मदत करपाक जाय. वी आर विथ यू फॉर दीस. But this matter is related to the Ministry of the External Affairs, Ministry of the Home Affairs. Instead of passing the resolution, already I had done the letter had gone to the Home Ministry, so that we can follow up this with the Home Ministry. I personally will call you also for that and External Affairs. ताज्या पयलीं ताका कितें उलोवपाक जाय. But issue is a genuine issue. We are ready to help for this. तूं उलय त्या पयलीं. स्पीकर सर, हांव म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक करेक्ट करूंक सोदतां. तो म्हणटा वी आर विथ यू. आमी परते म्हणटात वी आर विथ यू. जेन्ना काय तूं तुमकां सपोर्ट करतालो तेन्नाय डबल इंजीन आशिल्लें. तेन्ना मिश्कितान दिलें की बाबा तें तशें न्ही म्हणून. आतांय तुमचे मंत्र्याचेर एक एलिगेशन आहा. खरें म्हणना हांव तें. सो वी आर विथ यू. सेकंड, तुमचो प्रेजिडेंट जो राज्यसभेचो खासदार आसा ताणें हेंच मूव केलां. आमी मूव केलां तें राज्यसभेन. तेंच डिमांड केलां ताणें की अशें तुमी कॅन्सलेशन करूं नाकात म्हणून. सो आमी कांय नवें करना. आमी तुमी थंय करता तें आमी हांगा करतात. आनी तुजो डबल इंजीन सरकार आहा. सो तुवें तें करून घेवंक जाय. तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स, एक्सटर्नल अफेर्स सगळे इनवॉल्ड आहा, आमकांय खबर आहा. आनी तातूंत एक स्टेटमेंट आहा एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टराचो दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज अंडर कन्सिडरेशन. ही हॅज नॉट डिनायड. दो लिगल पोजिशन इज दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज नॉट अलाउड. ही हॅज सेड इट इज अंडर कन्सिडरेशन. कित्याक आयचो प्रधानमंत्री सगळ्यान म्हत्व चड डायस्पोराक दिता. इवन BJPची 2014ची कॅम्पेन भायर इंडियेचे भायर पयलीं सुरवात जाल्ली, मागीर इंडियन आयली. सो स्पीकर सर, आमी उलयतात ते डायस्पोरा खातीर. सेकंड, ते सगळे गोंयकारूच. म्हणटकर एक अशें आहा की थोड्या गोंयकारांची परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा की हांगाय ना आनी थंय ना. ते खंय आहा. ताणें बाब कालुसान सारकें तुमकां लिगल पोजिशन सांगलां. हांव अदवगाद न्ही, पूण सादे कोंकणीन जर सांगतलो जाल्यार ते हांगाय ना थंय ना आनी ते गोंयकार. आमी तांकां सगळे वळखतात. आतां पळय वेन्सी सांगता की बापूय जर रेजिस्टर्ड जाल्लो आहा जाल्यार भुरगीं आनी बायलूय गेली म्हणून सोमतीच कितें तरी आयल्या खंय ऑर्डर. हें म्हाका खबर नाशिल्लें, हें ताणें सांगलां. सो स्पीकर सर, इश्यूज दोन आहात. एक इशू कितें, द प्रोसेस फॉलोड टू रिवोक द सिटीजनशीप. आनी दुसरो, सिच्युएशन फेस्ड बाय दोज पेरंट्स हू वर बॉर्न बिफोर 1961 who registered their birth so that the children could acquire Portuguese passports. Or individuals born before 61. पहिले केसीन पासपोर्ट कॅन्सल करप म्हणजे ती अगेन्स्ट नॅचरल जस्टीस. आनी नॅचरल जस्टीस इज अ युनिवर्सल रायट. स्पीकर सर, इफ यू वॉन्ट टू डिप्रायव्ह समबडी ऑफ देअर इंडियन सिटीजनशीप, गव्हर्मेंट हॅज टू फॉलो सेक्शन 10 ऑफ द सिटीजनशीप एक्ट. सेक्शन 10 कितें म्हणटा, सेक्शन 10 कितें म्हणटा तें तुका हांव सांगता. हें सगळें आसा, बट आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू लिगलीज, कित्याक आमी कांय अदवगाद न्ही. पुणून ताका प्रोसेस आहा. प्रोसेस इज वॉट? प्रोसेस इन शॉर्ट इट इज दॅट द पार्टी हॅज टू बी हर्ड बिफोर यू कॅन्सल द पासपोर्ट. यू कांट जस्ट समरली कॅन्सल इट. सो स्पीकर सर, बेजीक म्हणटा तें आर्बिट्ररी कॅन्सल करूंक जायना. तिसरें कितें आहा, MEAचो सर्क्युलर आशिल्लो. हो सर्क्युलर इतले ते पब्लीक कित्याक केलो ना? आतां सडनली 15 ते 20 वर्सांनी उठतात आनी तुमी सांगतात की एक पर्टिक्युलर सेक्शन म्हणजे हेंच ना म्हणून, ते इंडियन सिटीजनूच न्ही म्हणून. हें 20 वर्सां न्हिदलें कित्याक? आनी 20 वर्सांचेच मॅक्झिमम पिरियड डबल इंजिनूच आशिल्लें. सो आमी ऑल ऑफ अस आर रिस्पॉन्सिबल. स्पीकर सर, सो आतां स्पीकर सर हाजेर येवया. वॉट टू डू अबाउट द पीपल हू हॅव रेजिस्टर्ड देअर बर्थ इन पोर्चुगल बट वॉन्ट टू रिमेन इंडियन सिटीजन्स. अशें धरया की हांवें रेजिस्टर केलें, म्हजो बर्थ केलो रेजिस्टर, कितें म्हणटात रे ताका, वॉट इज इट कॉल्ड? ना इट्स कॉल्ड, वॉट इज दॅट प्रोसेस? ना रे ताका ना इन्स्क्रिप्शन हांव तें हांवें केलें, पूण म्हाका इंडियन सिटीजन उरपाक जाय. हांवें मागीर कितें करप? स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन एक ऑर्डर आसा, इट इज कॉल्ड सिटीजनशीप पॉंडिचेरी ऑर्डर 1962. ते कितें म्हणटात? वेन अ पर्सन वॉज अ मायनर ड्युरिंग लिबरेशन. एक मिनट मोशन कर. Under Rule 16, the rule of procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन असो कायदो आहा. पॉंडिचेरी वॉज अ फ्रेंच कॉलनी. थंय कायदो कितें आहा की जेन्ना मनीस 18 वर्सांचो जाता आनीक
ही वॉज मायनर बिफोर लिबरेशन म्हळ्यार ही वॉज रजिस्टर्ड देर जाल्यार ही गेट 6 months आफ्टर ही 18 years of एज ताका फ्रेंच जाय काय इंडियन जाय हो चॉयस करपाक मेळटा अशे भशेन आमी कित्याक करूंक शकना हो म्हजो प्रश्न आहा स्पिकर सर 1961 पयलीं जे कोण गोंयकार आशिल्ले ते सगळे पोर्तुगेज सिटीजन तूं कितल्याय पोर्तुगालाक गाळी मार ते सगळे पोर्तुगेजूच 61 पयलीं हांव न्ही आमी अर्जेंटिनियन बट नॅचरलायज कितें रे सो द पॉयंट इज सगळे पोर्तुगेजूच तुम्ही कोणूय जर म्हणटा ते पोर्तुगेज म्हणटा आनी केन्ना केन्ना आमचो प्रधानमंत्री विवा पोर्तुगालूय म्हणटा ते तुमी मागीर म्हणटले हांगा विवा पोर्तुगाल म्हणपाक कितें लज दिसूंक जायना कॉस्टा म्हणून आशिल्लो तो गोंयकार आनी ताजे बरोबर आमचे प्रधानमंत्र्यान म्हणिल्लें हा विवा पोर्तुगाल म्हणून त्या म्हणजे तुमी म्हणटाले विवा पोर्तुगाल म्हणल्यार गाळ म्हणून तशी गाळ न्ही ती स्पिकर सर एक कितें केलां लोकांनी कित्याक पोर्तुगीज सिटीजनशीप रजिस्ट्रेशन केली भुरग्याक एक बरो फुडार दिवपाक आनी कांय न्ही तें तो पोर्तुगालाक वचून रावपाक न्ही ताका इयून एक चॅनल मेळपाक एक ओपनिंग मेळपा खातीर ताणें केल्लें सो एक्सटर्नल अफेर्साची जी ऑर्डर आसा जी अंडर सेक्शन 7 ऑफ द 1955 सिटीजनशीप एक्ट ही ऑप्शन हातून ऑप्शन दिवपाक मेळपाक जाय इंडियन सिटीजनशिपाक तुका इंडियन सिटीजनशीप जाय वो नाका हें दीस इज वॉट वी नीड टू डू स्पिकर सर अशें जर तुमकां दिसता की एक पर्टिक्युलर कम्युनिटी डिसफ्रँचायज जातली म्हणून हें जालें जावन तुमी एक तकलेन धरा चड गुजराती आहा हातून मोर गुजरातीज वील गेट डिसफ्रँचायज देन सम कॅथलिक्स डोंट थिंक सगळे रजिस्टर्ड जाले ते दादरा नगर हवेलीच्यान खूब जातात सो स्पिकर सर वस्तुस्थिती अशी आहा की आमकां सहानुभुती आसपाची गरज आहा कित्याक हें सगळ्यांक हें ओपोजिशनाचें आनी CM म्हणटा ते वी आर विथ यू न्ही वी आर विथ यू तुमकां प्रॉब्लेम आहा हो आनी तुमचे राज्यसभेचे खासदार आनी पार्टी प्रेसिडेंटान वयर काडिल्लें आहा म्हाका खात्री आहा की तुमी आतां तें डबल इंजीन दाखोवचें इलेक्शनाचे पयलीं हो इश्यू सॉल्व करचो थँक्यू विरेश बोरकर Speaker, sir, I raise to support the resolution moved by Honorable MLA Advocate Carlos Ferreira. Speaker, sir, खूब गरजेची आनी खूब इम्पॉर्टंट जी गजाल आसा आतां आमच्या कार्लोस बाबान सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा पण सांगपाक सोदता की जे आयज गोंयभरान कितलेशे जाण आमचे भाव भयणी ह्यो आउट ऑफ गोवा आसा UK आसा आनी पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यां कडेन आसा थोड्यां कडेन OCI होल्डर्स आसा आतां OCI होल्डर्स ओवरसीज सिटीजन आसा पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यांक आतां जशें सांगलें त्या भशेन जो रायट आसा हो रायट तांकां मेळोवपाक जाय रिन्युअल करपाक रायट मेळोवपाक जाय मात आतां अशें येयलां आतां रिसंटली म्हाका पासून खूब जाणांनी मॅसेजीस घातल्यो तितून क्लियर कट हें दिता की रिन्युअल पासून करपाक मेळना समज तो आपणाचे एक्जिस्टींग पासपोर्ट आसा इंडियन पासपोर्ट आसा आनी इंडियन पासपोर्ट रिन्युअल करपाक वयता नाल्यार तो रिन्युअल करूंक मेळना सो हें खंय ना खंय जे ऑलरेडी आसा तांकांय तुमी डिक्लायन करता सो सेंटर गव्हर्मेंटाक खंय ना खंय हें पावोवपाक जाय की बाबा हो इफेक्ट जाता आनी इट वील इफेक्ट ड्रास्टिकली आतां मेन म्हटल्यार आतां थोडे जाण म्हणटले की आमकां कांय फरक पडना मात फरक पडटलो गोंयाक फरक पडटलो कारण जी इकॉनॉमी आसा आयज कितलेशे जाणांचो इकॉनॉमीक सोर्स जो आसा तो हांगा बँकीन आसा गोंयच्या बँकीनी आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितलेशे फिक्स्ड डिपॉझीट आसा ते हांगा इन्वेस्टमेंट करता भायरसून येवन इन्वेस्टमेंट करता आनी ते गेल्या कित्याक आयज खंय ना खंय तेंचें काम धंदो मेळना तेका लागून आयज थंय पावले ते आनी तेका लागून खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी आतां बाकीच्या कलिग्सांनी डिस्कस केल्लें आसा की कितें लिगल हें आसा तो लिगल क्लॉज कितें आसा तो मात हो आमच्या गोंयच्या थ्रू आतां गोंयच्या थ्रू थंय पावपाक जाय सेंटराक पावपाक जाय आनी हेजेर कितें ना कितें एक्शन प्लॅन करपाक जाय आतां राज्यसभा जो आमचो राज्यसभा MP आसा तेणेनूय थंय मांडलेलें तशेंच आमच्या विधानसभेन एक रेजोल्युशन हें पास जावपाक जाय तें रेजोल्युशन वयर पावोंक जाय आनी म्हाका दिसता सगल्यांनी सगळे जे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी हें रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जाय कारण हो खूब गरजेचो आसा फाल्यां तांकां रुलींग MLAंकूय येतले तेंचे वोटर्सूय येतले की बाबा असो इश्यू जाला म्हणून आनी हो इश्यू आमकां इफेक्ट जाता म्हणून कित्याक आयजचो पासून म्हाका आयज पासून एक रिपोर्ट येयला की तो आपणाच्या भुरग्याक रजिस्टर करपाक गेलो रिन्युअल करपाक लागून पण रिन्युअल जायना आतां इंडियन सिटीजन ऑलरेडी तेजे कडेन आसा पण ती रिन्युअल जायना म्हटल्यार फुडें खूब प्रॉब्लेम जातलो सो हेजेर खंय ना खंय आमी सगळे विधानसभेचे मेंबर्स जे आसा सगळ्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय आनी हो जो आमचो कन्सर्न आसा हो वयर सेंट्रलाक पावोवपाक जाय इतलेच मागणी आसा आनी म्हाका दिसता सगळे आमचे हे विधायक आसा ते ही फुडें व्हरतले थँक्यू येस श्री क्रूज सिल्वा Speaker, sir, I stand to support the resolution moved by Advocate Carlos
Speaker, sir, Goan migrated in the early 20th century onwards as the Portuguese could not provide employment opportunities. Immigration created a unique model of remittance economy which brought affluence in the village. Due to their food habits, knowledge of English, and their assimilation with the Western world, more Christians migrated to other countries. After liberation also, Goans worked on the ships and in the Gulf. And with the European Union formation, they started working in European countries using Portuguese passport. Speaker, sir, registration of birth in Portuguese is a privilege provided to Goans by the Portuguese government. Many are not aware that registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many take passport to go to other European countries for employment. Speaker, sir, there are two types of people, a section of which takes Portuguese passport and the other section which register the birth to facilitate their children to take their Portuguese passport. By Portuguese law, registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many are not aware of their legal position and are caught in a web of being declared Portuguese citizens by sheer ignorance. Grant of OCI status is a right of all citizens and that cannot be denied to those who have taken Portuguese passport or who have registered their birth in Portugal. In view of a privilege being provided by Portuguese government to register their birth to those who have not taken Portuguese passport, the central government must work out a scheme of providing amnesty in case they have not taken passport. Dual citizenship is a progressive step. Almost half the world accept dual citizenship. The government of India should propose grant of citizenship as no issue of security or economy are involved, taking in consideration that the OCI provide for multiple visa-free entry to the country and impose no economic restriction on OCI holders. Thank you, sir. Sri Alton Costa. Speaker, sir, I rise to support the resolution moved by my colleague, Advocate Kalus. Speaker, sir, first let me bring to your notice that this government should safeguard the interest of Goans in this dual citizenship and OCI cards. Speaker, sir, muddo basic karan amge goinkar to move abroad is for a better living and a fine employment. And magsta sarkaran oilan chod adar korpa जाय कित्याक नोकऱ्यांक हिंगा झगडी जाताय आनी नोकऱ्यो नाय. So this is a basic need for, means that was a thing need to go travel abroad. So I feel that sarkaran much delay, we should support them. And in fact, they have continued their connect with our motherland. गोंयकारां हिंग तेका मोग आहा, थोडी जाल्यार माय पाय थिंगाल्या भुरगीं आहाय, भुरगीं थिंगाल्या माय पाय हिंगा आहा. Speaker, sir, and that foreign exchange and revenue what they get from foreign countries like that England, it brings a lot of revenue. So I feel that this regulation, this government should adopt and support. Thank you, Speaker, sir. Yes. Sri Venji Vegas. Sir, I stand by to support the resolution placed by our colleague Sri Kalus. And Speaker, sir, what I would like to put down is, Speaker, sir, आज गोंयकार जे भायर गेलो आहे तांकां दोन भाशेन त्रास जालो आहे. एक त्रास जे कोणे आपल्यागे बर्थ रजिस्टर केलो आहा ते आज सांडलो आहे. बर्थ रजिस्टर केलो आहा पूण तेमकां पासपोर्ट इंडियन आहली आनी आतां तेंगेली जी भुरगीं आहाय तेंगे जी भुरगीं आहाय हेज्या मुखार तेंगे भुरग्यांक आतां न्यू क्लॉज येयला ते 18 years and above जे जाच पयलें पायको समज बर्थ रजिस्टर केलो आहा पासपोर्ट आहा पोर्चुगीज पासपोर्ट आहा आनी तेगे भुरगो 18 years सकयल आहा 10 वर्सां भुरगा आनी पासपोर्ट रिन्यू करपा जाय इंडियन पासपोर्ट. सो इंडियन पासपोर्ट रिन्यू करपा जायना म्हणजे ते भुरग्याक परत खंय वचपा जाय शिकपा वचपा जाय तेका पासपोर्ट ना. सो बेजिकली ही डजंट हॅव अ ट्रॅवल डॉक्युमेंट बिकॉज हीज फादर हॅज अ पोर्चुगीज डॉक्युमेंट or he is registered over there. So this is one issue which is now coming up over all everywhere. कित्याक 2-3 दीस जाले हेच चलता काल येयला आहे. So now we have to intervene into this because I have shared होम मिनिस्ट्रीचे वेबसायटीचेर एक नोटीस येता आनी त्या नोटिसाचेर म्हणटा इंडियन सिटीजन डिझायरिंग टू रिनाउन्स द सिटीजनशीप ऑफ इंडिया मे प्लीज नोट दॅट इफ एनी पर्सन्स either the father or mother ceases to be a citizen of India under subsection 1 of section 8 of the Citizenship Act 1955, every minor child of that person shall cease to be a citizen of India under subsection 2 of section 8. So आता इतू आम ट्रॅपां सगळे पडटाय ऑल नॅशनलिटीज
जे आहाय ते सेफ आहे, पूण आमगे आतां इतले जे गोंयकारूय आहाय नॉन गोवन्स दुसऱ्या स्टेटींतले आसतले कितले जाण अशे करून हे सिट्युएशनाक पडलेले. सो इमिजिएट रिलीफ हाडपाचो फॉर दीस पर्टिक्युलर बाय एमेंडींग. नाजाल्यार कितें जातलें बिकॉज सर टेन्शन रायज जायता. इफ यू सी टुडे ऑन द वेबसायट ऑफ देअर्स देर इज लॉट ऑफ स्ट्रेस गोईंग ऑन. इट कूड लीड टू अननेसेसरी रिएक्शन ऑफ पीपल फॉर नो रिजन. गरजे भायर कोणूय कितें सुसायड करपाक अटेम्प्ट करपाक शकता, कोणूय कितेंय करपाक शकता. सो I think immediate action has to be taken, and I think this matter has to be resolved with at least some assurance that आमगेलो सरकार हिंगसोन सेंट्रला होम मिनिस्ट्रीक आमी मेसेज धाडल्या आनी हें एक 15 दिसांनी 20 दिसां भितर सॉर्ट आउट जातलें. पॅनीक जायना काय. Do not panic because renewal जायना म्हूण. I think this message has to go, and this resolution has to be passed by all of us, and then it has to be lifted up that we all unanimously support this resolution so that सगळ्यांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ही परिस्थिती जाल्ली आहा आनी ह्या परिस्थितीतूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा. जे भाशेन आमगे कलिगान म्हणलां हितूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा आनी दुसरे भाशेन गुजराती आहाय म्हणटा ते भाशेन म्हाका दिसता ऑल कायंड ऑफ कम्युनिटीज वील बी हॅविंग दीस पासपोर्ट्स. स्पीकर सर. श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, I rise to discuss the resolution, private member resolution moved by my colleague Carlos Ferreira, MLA, Honorable MLA Carlos Ferreira. And also, Honorable CM is on record that the sentiments of the government is also with him. However, we have to work out an amicable solution. If you go to the resolution moved by my colleague, Advocate Carlos Ferreira, it is because he understands what is law, and he is a senior advocate. He's been presenting Goa, state of Goa also in the past. And if you see what he says that requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa Demand and Due Citizens Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of Portuguese nationality law as in force until such time those who were under such belief they have not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian citizens and obtain OCI cards. The resolution is like this, Speaker sir. If we look into this resolution, Speaker sir, I will just go with the belief that my colleague, Honorable MLA Vijay Sardesai also has brought the mention. He said he is born an Argentinian, not a French national. But he referred to Pondicherry. I will just go to that Pondicherry, what it means. If you go to that, the Indian Citizen Act of 1955 under Section 7, where the central government has brought a special act for the citizens of Pondicherry, where they have allowed them, Speaker sir, it was happened in 1962. The order is also citizenship. The order may be called a citizenship, in bracket Pondicherry Order 1962. It is after we got liberation, Speaker sir. It is appointed day means 16th day of August 1962. It gives that particular person whether to decide within 6 months whether there is no dual. Please correct us. Option. Yeah. Whether to decide whether I want to be Indian citizen or whether I want to be a French citizen. It also gives the children, if the father or mother have registered themselves as French national, till after the age of 18, they themselves can also decide whether they want to be Indian nationals or they want to remain a French national. So this particular act was brought for the citizens of Pondicherry and it is still followed as of today. Speaker sir, I would like request Honorable CM that since we got liberated in 1961, this particular act also comes for us. But dual citizenship, I cannot say because dual citizenship, it is the entire country's decision. But some legislatures or some people have already registered their birth or were born, like my father was born before 1961. My mother was born before 1961. So they are, whether they are Portuguese nationals or no, was never asked for them in 1962. So let this come back to them and let them decide whether we have, because my father's birth also is registered in, he has also a Portuguese passport. He has all Portuguese documents, Speaker sir. That does not mean I am a Portuguese national. So what I am trying to say, Speaker sir, this resolution can be adopted in such a way, if Honorable CM and everybody agrees, that on the lines of the
Pondicherry Act, which was modified in 1955 for the Pondicherry citizens. This can be modified and let them decide, whoever is there with the citizenship already registered in 1961 or whenever they went to, whether they want to be Indian citizens or want to be Portuguese citizens. I think this is a sensible thing to be taken forward in the External Affairs Ministry or the Home Ministry, as the Honorable CM may discuss. And I would like to support with a modified resolution, because there's nothing wrong. There's nothing wrong in this, Speaker, sir. And Honorable CM sentiments are also in the same direction. It's not that we are against them. It is for them, for us to decide. So if Honorable CM agrees and if my colleague Kalus Bab agrees, we could modify it in such a way this resolution can be adopted by the House, wherein clarification is sought and whether we can be made for the citizens of Goa on the same lines of Pondicherry, where today, as of today, we decide whether we want to be Portuguese nationals or whether we want to be Indian nationals. This is something which I would request the government to take forward in this resolution. That's all, Speaker, sir. Yes, Sri Digambar Kamat. म्हजो कलीग बाब एडवोकेट काल्लूश पेरेरा हाणें जें रेजोल्युशन हावसा मुखार हाडलां ताजेर उलोवपाक हांव उबो आसा. नाव दीस रेजोल्युशन एक्चुअली स्पीक्स अबाउट द डिफिकल्टीज फेस्ड बाय द गोवन पीपल. वेगळे वेगळे रिजन्स आसतलीं. मागीर थोड्यांनी कितें डॉक्युमेंटेशन घेतलां आसत, थोड्यांनी आपलो हें रजिस्टर केल्लें आसत, पूण प्रश्न कितें जाता की तांकां हांगाय ना आनी थंय ना अशें जावपाक जायना. आतां एक हांगा डिस्कशना वेळार लक्षांत आयलें की पॉंडिचेरीक एक कायदो केल्लो आसा, जातून दे गीव ऑप्शन टू द सिटिजन्स ऑफ पॉंडिचेरी वेदर दे वूड लायक टू बी वीथ इंडिया ऑर वीथ फ्रेंच, असो एक तांचो कायदो आसा. त्या धर्तेचेर सेंट्रल जातात. सो त्या धर्तेचेर अशें कितें जर गोंयकारां खातीर म्हणजे हो प्रश्न कितें आसा, हो वेरियस गोंयकारांचो डिफरंट टायप प्रश्न आसा. कारण हांगा आमी पळयलां एसेंब्लीक म्हजो कलीग हांव आशिल्लो तेन्ना कलीग कायतू होय हांगा आमदार आशिल्लो तेन्ना ताजोय प्रश्न हांगा खूब फाटी रेज जाला, मॅटर हायकोर्टान गेल्लें. आनी म्हणून अशें हातूंतल्यान एक परमनंट सोल्युशन काडटलो जाल्यार म्हज्या कोतान चीफ मिनिस्टर शूड टेक दीस इशू सिरियसली with Home Department and External Affairs Department, who are the authorities, and try to convince them to see that the interests of the Goa and Goans. नाल्यार खुबश्यो केसीस अश्यो जावपाक शकतात, तातूंतल्यान लोकांक सिरियस प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन की तांणी इंटरवेन जावन कशा पद्दतीन हो इशू रिजॉल्व जावपाक शकता, जाता तितले बेगीन ताचे खातीर प्रयत्न करचे. श्री रुदा फर्नांडीस. स्पीकर सर, खुबशे आमचे गोंयकार तेंचे प्रॉब्लेम कितें जाल्यार तेंची भुरगीं भायर वचूंक सोदता म्हणून तेंच्या माय पायक थिंगा रेजिस्टर करचो पडटा पयलें, आनी ती तो रेजिस्टर ना जाल्यार तेंचे पासपोर्टी जायना. ताका लागून भुरग्यांचे पासपोर्टी करूंक जाय म्हणून माय पायन रेजिस्टर केल्ले. आनी आतां तर माय पाय तेंचे भायर वचूंक सोदता जाल्यार तेंकां एअरपोर्टार आडयता. आनी तेंचें अशें जाल्लेलें आसा सिट्युएशन की ते हिंगचेय न्हू जाल्या आनी तिंगचेय न्हू जाल्या. आतां व्हडल्या सिट्युएशनाचेर खूब गरज आहा आमच्या गोवमेंटान आमच्या लोकांक हेल्प करपाक. कित्याक OCI आदी आसली ती आतां ते एक्सेप्ट करिना. ताका लागून आतां आमच्या काब्राल निलेश काब्राल आमचो ऑनरेबल MLA तेणें आतां बऱ्यांतलें बरें सजेशन दिलां. तेच भाशेन आमी फुडें व्हरोन हांव मागता CMA कडेन की हो प्रपोजल फुडें व्हरोन हो गोंयकारांचो जो इशू आहा तो सॉल्व करचो. थँक्यू. Yes. Before reply is given, I'll just clarify one small aspect. There has been a lot of news about Pondicherry, and I studied the position, legal position. Pondicherry asle kasle na. I've just sent it on WhatsApp to you till the print comes. The Pondicherry citizenship order, it says this, that subject to provision of paragraph 2, every national born in Pondicherry and domiciled therein or elsewhere in India on the appointed day shall, as from that day, be a citizen of India. Straight away, tenka citizen of India kela. Then there is also a provision, kono outside Pondicherry ha jalya, teka time dillo to opt, you want to continue citizenship of France or you want to be citizens of India. Similarly, what I think my colleague Vijay Sardesai pointed out, why? I have. You have the copy. I have. So it also speaks of citizen of India. Another point which he pointed about that 6 months period of giving an option,
Vijay, I want to point out that our citizenship order itself has got a provision. I don't know if you have read that, which says that in case of a child, the declaration and the proceeding proviso of the father, or if he is dead of the mother, or if both parents are dead, of the legal guardian, shall determine the citizenship or nationality of such child if on the date of such declaration he is below 18 years of age. But such child may, within 6 months of attaining age of 18, make a declaration in writing to administrator of Goa, Daman and Diu or any other authority specified by him in the behalf that he wishes to acquire Indian citizenship, and thereupon he shall become a citizen of India. So that means that child has that option of within 6 months to opt. After 18. After 18. So Nilesh Cabral may understand that this is the position. So bringing a resolution to modify with that. I told the same thing to you, that the child was given an option when he becomes 18 years whether to become an Indian or French citizen if the registration is done by their parents. The registration. So same way what I am saying is, if this act was given in 1962, this option was not given to Goans after 61. So I am requesting, so appointed day we can say 1961 and 6 months thereof. So whoever has this problem, like my Rudal Bab said, that their parents had registered their birth, today they want to stay in Goa. There are so many people, maybe their children want to go. So this option which is there, which is not given to Goans in 1961, you cannot have dual citizenship. That is a constitutional part. It is for the entire country. But at least today, because this issue about renewing the Indian passport is coming into air, where Portuguese government has given a letter to the central government where they said that if you register a birth, you become a Portuguese national. That is why External Affairs has brought this, that the Indian passport holders cannot renew the passport if they have registered a birth. Now all those documents are coming. So if this option, if can be given within your resolution and sent to the central government that give us this option, and then Form A, Form B can be given, then it is for us to decide. Till they decide about the dual citizenship for the entire country. This is what I had also requested, Honorable Sir. गोंयचो MP जॉन फर्नांडीस जेन्ना राज्यसभेन आशिल्लो तेन्ना ताणें सेवरल टायम्स ही हेज मेड दीस रिप्रेजेंटेशन की सिटीजनशीप एक्टान एमेंडमेंट हाडून प्रोविजन स्विच ऑन स्विच ऑफ फ्रॉम इंडियन सिटीजनशीप टू OCI तांकां हें ऑप्शन मेळचें हें ताणें रेज केल्लें आहा राज्यसभेन तेन्नाच्यान. सो दीस इज ऑल्सो अंडर कन्सिडरेशन. इट इज नॉट दॅट इट इज न्यू, बट फ्रेंच एट दॅट टायम गेव दॅम दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. Just like the Portuguese gave you this opportunity to take their passports. But here opportunity of option was not given then, which Indian government can today give. Because it's Bharata Khatir. I will just place that Pondicherry order on. I have. You got. I have. Speaker sir, first time there is good debate. Magadisa, all the members have contributed. Okay, they have studied, they have given their idea, they have taken the information from everywhere. So first of all, I am congratulating all those who have participated in this debate. It is a healthy and educated debate on this private member resolution. First of all, I am congratulating you. There is a good topic you have brought in front of the House. सगळ्यात पहिले हांव खरोखरूच ताचें अभिनंदन करता. जेन्यून गोंयकारांचो विशय जे 1961 पासून आतापर्यंत कडे कदाचित हाज्या पयलीं आयले आसतलो, पण इतको डिटेलान ताचेर केन्ना चर्चा जाली ना. म्हणजे हांव 12 वर्सां आसा, एकदां मदीं केन्ना तरी फक्त विशय आयल्लो, बट तेजी तितकी डिटेलान चर्चा जावंक ना. बट आज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसल्या कारणान आय हॅव स्टडीड एंड ऑल ऑफ यू ऑल्सो स्टडीड. स्पिकर सर, हांव चड डिटेलान न वता हांव मुद्दाम सांगता की आय एम ऑल्सो कन्सर्न अबाउट दीस. म्हणून Indian Citizenship Act 1955 governs the matter related to the Indian citizenship. Under this act, the individuals who acquired the Indian citizenships are not allowed to hold the dual citizenship. That is true. If a person obtaining the Indian citizenship, they are required to renounce their citizenship of any other country. Okay, Goans holding the Portuguese citizenship, around approximately the 50,000 of the Goans approximately have registered their birth in Portugal. This provision was offered by the state former colonial rule to those born before Goa liberation in 1961 and to their children. सगळ्यां खातीर आशिल्लो. However, many of these individuals hold neither a Portuguese passport nor a billet de
Identita means that is identity card. Some Goans who have registered their birth in Portugal have also obtained a Portuguese passport or ID card, and which are seen a ticket to working in Europe. Okay. आता next 1961 जाल्या उपरांत the decree has issued stating that all the residents of Goa and who will be deemed to have become the citizen of India unless they are voluntarily opted for the nationality of Portugal or any other country. That is the decree issued. ज्या कोणी पोर्तुगाल सिटीजनशीप घेवंक नासले एज यू नो वेरी वेल किंवा दुसऱ्या कंट्रीची ऑटोमॅटिकली जाले. जो रायट आमी म्हणटा आतां जाचेर आमी हाजेर उलयले फॉर पॉंडिचेरी सगळे जाण सगळे ऑर्डर्स आनी येते खंय गेलो तर एनी हाव तो ऑप्शन वीच इज नॉट गिवन एट दॅट टायम फॉर द गोवन 1961 जाल्या उपरांत खरें म्हणजे ज्यांचे पेरंट्स पोर्तुगाल रजिस्टर्ड केल्ले पोर्तुगालाक गेल्ले तूं म्हणटा तशें तांकां जर 18 इयर्स जाल्या उपरांत 6 म्हयने तें ऑप्शन गोंयकारांक दिलें ना. आनी डॅट ऑल्सो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हॅव पास दॅट ऑर्डर स्पेशली फॉर दॅट पॉंडिचेरी. यू गो थ्रू दॅट, नॉट फॉर ऑल. कागद खंय तरी पडलो. येस, see this. The Ministry of the External Affairs order on the 29th of November 1962 and their establishment of the Pondicherry Caroline means for them only it is. Right? No. For all? I'll show you our Goa citizenship order. Okay. No, this but this is there. No, there's provision also here. There is okay. I'm sorry, there's one copy. Just pass it after you take that copy. The order may be called the Citizenship Pondicherry Order 1962. So same thing is there in the Goa citizenship order. God amend you. Last para chaito. Right side. That decree passed in that? Right side. Last para. Provided that further case of the child of the declaration under the preparation of the proviso, further the mother and both the parents have that and the legal guardian determine the citizenship or nationality of the children declared and below the 18 years at the age of 6 months of tenure. Yes. But it's implement now, no? No, implement it is operating no by law. But this is an no, left side is a different one, right side is the one. Okay, go ahead and do citizenship. The book copy. Yeah. Okay. Anyhow, but one issue is another issue is there is one case, as you know, in High Court. Okay, there is already one case in the High Court, and which is on the 12 February 2024 आशिल्ली. Ministry of External Affairs तांच्यानी affidavit दिला की आम्ही given the affidavit. Renewal of passport. That is different case. No, that is the same case. That is person's parent was already given in 2019 an Indian citizenship passport. So there was no reason to deprive the child of the passport. Okay. You are talking about that case of South Goa. Ena Fernandez. Oh, South Goa. South Goa. Yeah. Ena Fernandez versus the Union of the Through the Affairs. Okay. He case asa. He case asa. आमी Minister of the Home Affairs हाकूय बरयला. So माझी request asa. We are very much serious. त्या खातीर concerned हे Ministry of External Affairs आणि Home Affairs या दोगांय कडेन in detail डिस्कस करूया. We will come up to the solution. म्हणजे at present ह्या इश्यूचे रेजोल्युशन म्हणजे डायरेक्टली डील्स विथ द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आणि होम अफेर्स. हाजेर आमी डायरेक्टली रेजोल्युशन घेतले आनी हो रिजॉल्व जातलो असो इश्यू ना. म्हणून माझी रिक्वेस्ट आसा की हाजे कन्सर्न आमी विदीन अ मंथ whatever we want to write for the external affairs, we'll write for the external affairs. So Home Minister हांवें पर्सनली बरयला. पयर मेळ्ळो तेन्ना हांवें सांगला तांणी सांगला की जाता तितके बेगीन हेका आमी तुमकां रिप्लाय करता एंड वॉट एवर द डिसिजन वील कन्वे टू यू म्हणून. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा वेळ पडलो तर आमी मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सा कडेन मिटिंगूय घेवया. हांव तुमकांय कॉल करता त्या विशयाचेर. जाता तितके बेगीन घेवया. If I'm going on 17th, 18th, I'm in Delhi. I'm taking the time of the Ministry of External Affairs along with the Secretary also. And so that we are trying to resolve this issue from the Goa side also. So that to me, resolution, yeah, either fatigue. May I just say one thing?
We have a secretary here, Mr. Kandavelu. He is from Pondicherry. Yes. So he will also tell you that this dual citizenship. I had already discussed with Mr. Kandavelu. I had already discussed. So he is also knowing. Yeah. We'll take him also, but separately discuss. My request is, I don't want to come alone. Let all the parties come. No problem. Everybody will have to. If the other representative also comes with the Ministry of External Affairs. No, we don't want to come, but we can sit down to work out. And the next request is, don't give 1 month, because if you put a 1 month horizon. I'm taking the appointment on 17th, because 17th I'm in Delhi. Because otherwise code of conduct may come. हांव 17 तारखेक दिल्ली आसा 17 तारखे दीस हांव टायम घेता सेक्रेटरी मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी वेळ पडलो जाल्यार होम मिनिस्ट्री ऑल्सो आनी देन वील हॅव द जॉयंट मिटींग 17 तारखे दीस हांव मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. Your time frame will be within 1 month. 17 18 या दोनापैकी एक दीस मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. The meeting, then proposal. Of course, we'll put our proposal. On the same day, we'll put our proposal. It's okay? Yeah. पहिले मेळटा तेच बेटा पहिले ड्राफ्ट करून घेता. Mr. Kandavelu also knows, as you know, we'll draft first and then we'll. Okay? Yes. On this assurance of the Honorable Chief Minister, I think we can accept. Yes. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाची अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो. श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. The House unanimously resolved that the government make it compulsory for every municipal corporation, council, bar corporation to earmark a specific area for burial without any bias of caste or gender. Separate burial site as per density of population of minority community to be notified at earmark. Speaker sir, आयचो जो हो इश्यू आसा हे जे प्रायव्हेट मेंबर्स आसा रिझोल्युशन हे हाडपाचे एकच मेन कारण. एक्सक्यूज मी स्पीकर सर दुसरो जो प्रायव्हेट मेंबर आहा पळय न्ही इट इज ऑल्सो द सब्जेक्ट इज सेम सो दॅट तेकाय मांडुनी ताज्या उपरांत तुमी उलयात तेकाय बी मांडुनी इट इज सब्जेक्ट इज सेम. तेजो पयलीं आसलो पळय तो नाशिल्लो. खरें तूं मानपाचो पयलीं तो आतां. This House strongly recommends the government to enact a legislation in a time-bound manner and in any case not later than 6 months to establish and regulate crematorial/burial ground for all sections of society at all panchayats in the state of Goa. The government to acquire land and set up facility at the earliest and hand them over to local self-government bodies or for their benefit of all sections of society, as in many places of Goa, people are still facing grave difficulties in conducting final rites of the deceased members in a dignified manner, Speaker sir. Speaker, I just add to that resolution, Speaker sir, and I would like to place on record on the table of the House that a similar exercise in 2011 was made to make this act into existence, but somehow कोणतरी ते फुडें वचोंक ना स्पीकर सर. आनी मागीर 2016 एक डायरेक्टर ऑफ पंचायतान एक लेटर काडलें मेमोरंडम काडलें where all the block development officers are hereby directed to inform to concerned villages, panchayats coming under the respective jurisdiction to make suitable arrangements, if not done so far, for a crematorium ground to be used by Hindu community irrespective of creed, Kabristan to be used by Muslim community and burial ground, and for Christian community also. And अशें करून एक लेटर काडलें. तेजे फाटल्यान स्पीकर सर एक म्हजे कडेन गॅझेट नोटिफिकेशन dated 21st June 2018, where I would like to bring to notice that every village panchayat block and panchayat in काडले. Example, village panchayat Bandora, तेणी सांगले place for burial is available म्हणजे पुरपाक, and place for cremation is available. And तेणे म्हटलें की as some portion reserved inside the crematorium of Bandora for other communities. So अशें करून सगळो एक्सरसाइज हो करून 2021 जून 2018 ह्या एंटायर पंचायतीचे जे आशिल्ले ब्लॉकांनी तेणी दिल्ले आनी तितून भितर खूब जाणांनी आमचे कडेन नाम बरयले. तेजे फाटल्यान पंचायती मिनिस्टरान कोणें तेजे फाटूच करूं ना आनी आज हे त्रास जाता स्पीकर सर. आमी पळयता की हिंदू समाजा भितर थोडे लासता थोडे पुरयता अशें करून खुबशे गोश्टी आसता आनी तितून भितर तांकांय ग्रावंड जाय पडटा. आमच्या मतदारसंघान अशी समाज आसा की तांकां पुरता आनी तांकां मागीर खूब भोंवपाक पडटा खंय पुरोवपाचें स्पीकर सर. सो स्पीकर सर हो सिरियस इशू आसा आनी आमचो डॉक्टर चंद्रकांतान मांडला तो विशय तोही सिरियस आसा कित्याक तो म्युनिसिपालिटीन मांडलेलो तेणें रेजोल्युशन हांवें पंचायतीन मांडलेलें. सो दोनूय क्लब केला ऑनरेबल
चीफ मिनिस्टरान तोय डॉक्टर आसा सो हेजे खातीर म्हाका दिसता हो सिरियसली खंय तरी घेवपाक जाय आनी हेजे विशय हो जो विशय जो आसा हेका खंय तरी काबार करपाक जाय कित्याक आमी पळयता स्पिकर सर कोविडाच्या टायमार लोक मरता तांकां मसणीन घेवन आसले अशें जावपाक जायना स्पिकर सर मरतरी तरी लोकांक शांतीपणान तेजे डिस्पोज करपाक मेळपाक जाय आमी पळयता की बॅरी देखून करपाक कोण तांकां दिनाशिल्ले सो म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान सिरियसली घेवपाक जाय उदड मोविन बाबा हांव जेन्ना डिस्कस करतालो आतां म्हणटा तो कायदो ना एक्वायर करपाक कोण्या लोकांनी हांव जाणा दिगंबर बाब आमचो चीफ मिनिस्टर तेणें आपणाच्या मतदारसंघात बऱ्यो गोश्टी केल्यो तेणे एक्वायर केल्ले क्रिश्चनाकूय एक्वायर केल्ले मुस्लिमांकूय एक्वायर केल्ले आनी हिंदूकूय एक्वायर करून ते बरे आपणाच्या मतदारसंघात सतत केल्ले तशें PDA चेअरमॅन आसतना मायकल बाबानूय तशें करून कितें तरी केल्लें पूण अल्टिमेटली आज जागो जर एक्वायर करून मेळना कन्सेंट टायमार जर जागो दिता हेजे खातीर जो एक्विजिशन जर करपाक जाय हेजे खातीर हे प्रोविजन आसपाक जाय अशें हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आसा सो ऑनरेबल CMन आतां रिक्वेस्ट केला की दोनूय प्रोविजन करता एकठांय करता हांव ऑन द टेबल ऑफ द रेकॉर्ड ऑफ द हावस CMकूय दिता हे गॅझेट नोटिफिकेशन लेटर हे जे 2011चे जे आशिल्ले 2016 आनी आतां 2018 हे जे नोटिफिकेशन केल्ले पूण तेजे फाटल्यान कांयच करूं ना पूण आतां ते कितें तरी करपाक जाय अशें हांव ऑनरेबल CMचें लक्ष हाडटा आनी खंय तरी लोकांक हे संवसारान ना जातरी तांकां सुखान रावपाचें म्हणजे थंय खंय तरी वयर सकयल तें आमकां खबर ना ते तेजे कोशेसा भितर आसतले विजय पुतून सांगता ते कोशेसा भितर आसतले वयर वयतले वा सकयल वयतले क्रिस्तांव म्हणटा इन हेवन ऑर हेल ते मागीर पळोवपाचें तशेंच जन्नत वा आनी कितें अशें ते मागीर पळयतले पूण हेजे खातीर ह्युमन क्रिमेशन हांगा जावपा खातीर हो विशय ऑनरेबल CMन सिरियस घेतलो हो रिक्वेस्ट करता आनी हे टेबल ऑफ द हावस हांव दिता हे सगळे गोश्टी आनी सिरियसली ऑनरेबल CMन जर मतीन घेतले तो करतलो हो विशय आनी मे बी एक पंचायतीन जर जायना पंचायत जायना जाल्यार एटलिस्ट एक कॉन्स्टिट्युन्सी मार्फत असो कॉमन ग्रावंड आसपाक जाय आनी तितून भितर आज आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघान खूब कडेन पळयता की फॅमिली ना आसल्या कारणान तांकां लाकडां देखून घालपाक जागो आसना म्हणजे कोण तरी लाकडांय दिना सो हेजे फाटीन मॉडर्न क्रिमेटोरियम इलेक्ट्रिकल क्रिमेटोरियम जशे आसा तेय करचे अशें हांव विनंती करता जेन्ना हे सगळे गोश्टी वांगडा घालता तेन्ना हे लक्षांत दवरून करचे अशें विनंती करता आनी CMक हांव रिक्वेस्ट करता आनी बाकीच्यांकूय मेंबरांक सगळ्यांक सपोर्ट करचें आमच्या दोगांचें रेजोल्युशन डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन हाडलेलें रेजोल्युशन आनी हांवें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें कित्याक इट इज इंट्रस्ट ऑफ एवरीबडी आतां दोतोराक डॉक्टर म्हणना जाल्यार कितें म्हणटलो बोटसान फातर जावचें ना दोतोर चंद्रकांत शेट्टीन आनी आमचें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें अशें विनंती करता स्पीकर सर आय नीड टू स्पीकर सर माझे ऑनरेबल कलीग निलेशान सांगला अशें आय वील ॲड टू इट आमचे जर सगळ्यांचे पळयशीत जाल्यार आमच्या कडेन कोणा कडेन म्हणजे प्रत्येक जाण आमचो रिलीजन डिफरंट आसात आमचे सगळे प्रोफेशन डिफरंट सगळे डिफरंट आसात पण सगळ्या लोकांची एकूच गॅरंटी आसा की सगळे जाण केन्ना ना केन्ना तरी ह्या संवसारांतल्यान वतले आता हे जेन्ना आमी संवसारांतलो आमच्या सरकारान सगळ्या हातूंनी म्हणजे डेव्हलपमेंट केल्लो आसा रस्ते केला ब्रिजीस केला सगळ्या हातून एज्युकेशनाक अपलिफ्टमेंट दिता हॉस्पिटल्स दिता पण जेन्ना कोणी एक्सपायर जाता ताका एक डिसंट तो हिंदू जावं स्मशानभूमी जावं मुस्लिमांची कब्रस्तान जावं किंवा क्रिश्चन लोकांचे तांचे बरियल करता तशें ते तरी एक मनशाक डिसंट जाय हे बील हाडपाचें एकूच हे कित्याक जर हल्लीच थोडेच इन्सिडंट जाला बट दे आर रियली हार्ड हर्टिंग हांव ते इन्सिडंट जस्ट मेन्शन करता सो थोड्या वर्सां पयलीं हल्लीच एक इन्सिडंट म्हज्या गांवांत जाला 6 म्हयन्या पयलीं त्या गांवांत कशें आसा आमच्या गांवांनी खूब कडेन गांवांनी कितें आसा प्रत्येक जाण कोणी एक्सपायर जालो की आपल्या भाटान व्हरान घालता पूण अशे थोडे लोक आसात तांकां खरीच त्या गांवांत काय अशी जागा बी ना सो ते कोणाचे तरी पयलीं कितें गांवांत आसलें एक बरेपणान आपल्या भाटान घाल म्हणून आसताले पण विथ प्रेझेंट डे सिट्युएशन जागेचे रेट वाडला कोण आपल्या जाग्यान घालपाक दिना मागीर प्रश्न येता हाका खंय घालपाचो म्हणून आनी हो जो इन्सिडंट 6 म्हयने पयलीं गांवांत जेन्ना जाला तेन्ना ते एके जागेर घालताले पूण ती जागा आतां सबज्युडीस आसा सो ते दुसऱ्या मनशान सांगलें आपूण तुका कशेंच घालूंक दिना अल्टिमेटली इतली पाळी येयली की आपल्या घरा फुडें त्या आवयन म्हणजे पूत एक्सपायर जालो त्या आवयन सांगलां आपल्या घरा फुडें घाल बट दॅट वॉज एकदम वायट दारा फुडें करप हें अशें
पण कोणीतरी मागीर गांवांतल्यानच एकट्यान मागीर मिटोवन आपल्या खंय तरी भाटान घाल म्हणून सांगला. हे फक्त म्हज्याच गांवांत न्ही, जाल्यार हांव तुमकां अशें कितलेशेच हे सांगता. एकदां हातून जाल्लें 70 झोरे फॅमिली, हे जे झोरे फॅमिली बी हे धंगर, आणि हे धंगर लोक कसे असतात, आपली बोकडां खंय घेवन वतात त्या गांवांत रावतात, तांची जागा अशी नासता. आणि थंय कोण तरी त्या झोरे फॅमिलीन 70 एक्सपायर जालो. तांकां सबंद गांवांत कोणीच बॉडी घालपाक दिवंक ना. म्हज्या कडेन सगळे डिटेल आसा. फायनली तांच्यांनी कितें केलें, खंय तरी 15 किलोमिटर व्हरान डोंगराच्या वाघेरी डोंगराच्या पायथ्यार थंय खंय तरी घातले. प्लस गांवांनी आनी एक आसा, कोणी जर बायल एक प्रेग्नंट जर एक्सपायर जाली जाल्यार तिचे बरियल करपाक आनीक प्रॉब्लेम. मागीर लोकांचे ते सुपरस्टिशियस आसा कितें तरी, सो तेन्ना तरी ते कशेंच दिना गांवांत बी घालपाक. तशीच एक स्टोरी जाली फर्स्ट 1999 जाली. 1 ऑगस्ट 1999 मांडुराक जाली. हांगा पियादाद डिमेलो म्हणून हो जो मास्कानस वाड्यावयलो आसलो गोवा वेल्ला, हो ओल्ड एज वोमन आशिल्लो आनी ओल्ड एज वोमन एक्सपायर जालो. ताच्या पुतान ताका गांवांत हाडलो बरियल करपाक. चर्चीन गेल्यार फादरान परमिशन दिवंक ना, बिशपान परमिशन दिवंक ना. 2 दीस बॉडी रवली आनी दुसरे दिसा सांजची बॉडी सांजच्या 5:30 टॉम आनी पास्कॉल फ्रॉम वास्को द गामा तेंच्यांनी ताका हेल्प करून वास्को वचून ती निमाणी बॉडी बरियल केल्या. तशीच हल्ली कितें जाता, खुबशे लोक कितें करता, गांवांत जागा ना म्हणून दुसऱ्या गांवांत वचून जागा घेता, घर बांदता. थंय घर बांदता, एक 8-10 वर्सांनी घर बांदलें, कोणी तरी एक्सपायर जालो, ते गांवांतलो लोक अलाव करना, कित्याक तूं ह्या गांवांतलो न्हू म्हणून. ते आपल्या गांवांत गेले ते म्हणटात तुमी गांव सोडला म्हणटात. आतां ह्या सगळ्या मनशांनी कितें करचें? द वर्स्ट पार्ट कितें, जो गेल्लो आसा तो वता, तेजे पयलीं दुखान जी तेची फॅमिली आसता तांच्या फुडें व्हडलो प्रश्न येता. म्हणजे केन्नाय कोणी म्हणटात न्ही, कितें जर अशें वाद जालो जाल्यार आपूण मरू अशें म्हणटा, म्हणजे सुट्टलो. हांगा मरूनय सुटलो अशें ना, मरून आनी हें व्हडलें मरण जाता. सो ही परिस्थिती ही जाल्ली आसा. सो त्यामुळे हो जो आमचे जे रिजॉल्युशन आसा, आनी हल्ली आमचे गोंय जर पळयल्यात जाल्यार कितलेशे ट्युरिस्ट येतात, कितलेशे आवटसायड नॉन गोवन्स गोंयांत रावतात. ऑन एन एवरेज जर रेशो काडले, ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत अरावंड 40 ते 50 हजार म्हयन्याक असतात. खुबशे ट्युरिस्ट अशे एक्सिडंट जावन एक्सपायर जातात, फॉरेनर्स म्हणून हांकां खंय करपाचें बरी. इनफॅक्ट सगळ्यात बरी म्हणटात ती सिमेंट्री ती अमेरिकेक आसा, वॉशिंग्टन म्हणटात ते. थंय खंय ती इतली बरी आसा खंय की जेन्ना तूं वता तुका खरेंच बरें दिसता की आपल्या ज्या फॅमिली मेंबरांक म्हणजे बसपाक जागा, मॉर्निंग प्लेस सगळें आसा. तशी कित्याक करपाची न्हू? तेच एक जागेर आमच्या सरकारान कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाक जाय? सो हे हाडपाचे हे ऑब्जेक्टिव्ह जे आसा, तशेंच आत्तां निलेश बाबान सांगला तशें गोवा ह्युमन रायट कमिशनाने ऑर्डर दिल्ली आणि निलेश बाबान सांगला ते ह्युमन रायट प्रोसिडिंग्सूय आसा 131/2014 13/11/2017 आनी सिरियल नंबर 21 आसा. प्लस गॅझेटे आयला जे निलेश बाबान सांगला तशें. खूब कडेन कशें आसता, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आसता. म्हणजे कशें, वयल्या कास्टाचे ह्या मसुंडेन आनी जर कोण सकयल्या कास्टाचो आसता ताका आमी आमच्या थिसर करूंक दिवचे ना, ताका आनी आमी खंय तरी भायर दितले. सो ह्या खातीर हे सगळे डिफरन्सीस हे करच्या खातीर आमच्या सरकारान एक लॉ करपाचो, ॲक्ट करपाचो. तर कितें, हे जे सगळे जे बरियल प्लेसीस आसात ते सरकारान एक स्टेट कावन्सील करपाचे अंडर चीफ सेक्रेटरी, आणि जे लोकल कावन्सिलाच्या अंडर डेप्युटी कलेक्टर लोकल कावन्सील करपाचे, आणि हे करून तांच्यांनी ते मॅनेज करपाचे. सगळ्यात पयलीं म्हणजे कसो, खंयचोय धंदो कसो, ट्रेडिंग कसो, ताका लायसन्सिंग जाय. ह्या कावन्सिलाच्या अंडर तांच्यांनी लायसन घेवपाचे, तांच्यांनी ती म्हणजे मॅनेज करपाची, बिल्ड करपाची, तांच्यांनी चार्जीसय करपाचे. बरियल कोणी हाडटा ताका चार्जीसय करपाचे, काय प्रॉब्लेम ना. लोकांक चार्जीसाचो प्रॉब्लेम ना, कित्याक त्या मनीस जर तो कोणी गरीब आसा त्याच्या कडेन जायना जाल्यार कोण तरी ताका शेजारी हेल्प करतलो. सो त्यामुळे कोण ना लोकल लिडर दिसलो हेल्प करतलो, पूण एक डिसेंट जागा जाय. आणि हे करून दुसरे म्हणजे कशें आसात, खूब कडेन जे अशे स्मशान भुमीज आसात किंवा बरियल प्लेस, कब्रस्तान जे रजिस्टर जावंक ना ते सुद्धा त्याच्या अंडर रजिस्टर करपाचे. आणि हे जशें केले काय एक सिस्टम जातली, आणि त्यामुळे जो आमचो ट्युरिस्ट सुद्धा येता ताका एक कॉन्फिडन्स जातलो की ह्या स्टेटीन बाबा फाल्यां म्हजे वायट बरें कितेंय जालें
जाल्यार आमकां डिसंटली जे आमचे जे सगळे हे आसा जे कोणाचे आपल्या धर्मा प्रमाणे जे विधी आसा ते सगळे आमकां डिसंटली करपाक गावतले विथ हॉनर करपाक गावतले. सो त्याच्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सीएमाक सगळ्या मेंबरांक आय एम शुअर सगळे जाण सपोर्ट करतले आनी हाच्या खातीर हे जाता तितले बेगीन हे करपाचें म्हणून मानता. देव बरें करूं. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, I rise to support the private member resolution brought by Dr. Shetty and Mr. Nilesh Kabral. Speaker sir, government information through LAQs reveals, and this list was prepared in August 2023, that in Murmugaon Taluka, the villages of Verna, Nagwa, Kelosi have no crematorium. In Bisholi, the village of Advalpar has no crematorium, cemetery or burial site for any religion. Harwale has nothing and people have to take their dead to Sakeli municipality. Kankon, there is no record of any crematorium, cemetery or burial in Kotigaon and Gaondongri. Sange, BP, Netulli has nothing. In Sattari village of Savarde has nothing. In Tiswadi, Golti, Naveli, BP, Santa Andre, Goa Valley has no crematorium. In Kepe, Bali, Adne, Barse, Kepe, Morpilla, Kaure Pilla have no crematorium or cemetery. Pendne village of Mandre, Pali has nothing. Salset village of Kamulni, Benauli, Betalbati, Kurtori, Davolni, Dikarpal and Dharmapur have no Hindu population. Kidale? Uloda ka munda? Now, fast Korea. Simple thing. I'll finish in 1 minute. Speaker sir, this resolution is about giving justice to the dead. In short, it is about giving justice to the dead and giving a fair cremation or a burial for all faiths. All faiths, this was a movement taken by Advocate Satish, late Advocate Satish Sonak, Dr. Nandakumar Kamath, under the aegis of Goa People's Forum, People's Front. ते म्हणटाले कितें की एक क्रेमेटोरियम ना जाल्यार ग्रेवयार्ड ना जाल्यार कब्रस्तान कॉमन बरियल सायट for other Christian denominations, atheists, etc., has to be in every taluka capital. CM, taluka capital as a concept, एक ताणे हाडिल्लो की दर एक तालुका कॅपिटलान गांवान जर तूं सिमेट्री कब्रस्तान आनी क्रेमेटोरियम करूंक गेलो तुका जागो मेळचो ना. एवरी पंचायत ऑल्सो मे नॉट बी इनफ. सो तालुका कॅपिटल म्हणजे तालुका मेन प्लेस. Areas about burial grounds in municipal areas and panchayats. What Honorable Member Vijay Sardesai is saying is very practical at taluka level. But what we have discussed and decided, Honorable Chief Minister's suggestion, which he will tell you now, instead of now so many people speaking on the same thing, let it go before a house committee. Let us have a permanent solution and in the shortest possible time submit the report. Let it come to the house and we'll solve it. Yes. स्पीकर सर एक लॉ कमिशनाचे बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना तो सगळें क्रिटिसायज करप ना ताका. हें बरें काम केल्लें आनी लॉ कमिशनान खूब बरे रिपोर्ट्स आसा. गोवा पब्लीक क्रेमेटोरिया एंड बरियल ग्राउंड्स बिल्ड 2011. रमाकांत खलप चेअरमॅन, क्लिओफात कुतीन हें आहलो. तातूंत कितें आहलें तें तुमी दॅट यू कॅन टेक एज अ बेस फॉर हाऊस कमिटी तो म्हणटाली. तोच म्हणटा बेस. Because sir, I stand by to support. I stand Please by. Make it very short. Only one line. I stand by to support this resolution. Just I would want that the word minority communities. I think Speaker sir, आमी legislators मोर्तोकीर आनी majority minority होना ospa तेक क्वेश्चन. I think that word has to be out. आमी public space करपा जाय for everybody. How we want to differentiate that, but let's not use this word minority and majority. So mot tag pun minority and majority tag korshnu. Rest all change Rudolph. Other Christian denominations म्हणतात. This is legally held even in the High Court when this matter has come, because you know the complexities. There can be atheists, there can be other Christian denominations. So therefore this differentiation may have been. But I think if you make a house committee, you take this law commission bill as the basis. Speaker sir, 2 minutes. I rise to support the resolution
तुझो पॉयंट कितें आहा तो सांग न्हू. सगळ्यांनी आपले आपले पॉयंट सांगला. तुजो पॉयंट सांग. स्पीकर सर, कितें आहा हिंगासर न्हू आमचे कॅथलीक भाव आहा. एवरी विलेजीन तेंच्यो सिमिट्री आहा. आनीक ती सिमिट्री आतां लोक पॉप्युलेशन वाडलेल्या फाक थोड्या जाग्यांचेर ती सिमिट्री शॉर्ट जालेली आहा. तशेंच आमचे हिंदू भाव आहा तेंकाय प्रॉब्लम जाता. कोण गरीब आहा तेंकां लांकडां आसना. तेका लागून गोवोरमेंटान प्रोविजन दवरचें तेंकां फ्री लांकडाचो कितें करपाक एवरी इयर. तशेंच मेन प्रॉब्लम म्हणटा ते आमचे हिंदू भावांचे. कित्याक हे आमचे मुस्लीम भाव जे आहा मुस्लीम भावाक हे चड प्रॉब्लम. ओके कित्याक एवरी विलेजीन कितें जाता स्पीकर सर, हिंदू क्रेमेटोरियम आनी कॅथलिकाचे ऑलरेडी आहा. बट मुस्लीम भावांक तुका कितें बेरियल ग्रावंड्स ना. आमच्या सांताक्रुजान पासून चिंबला एकूच आहा, मेर्शे ना, कालाफ्रा ना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन आतां आमच्या दुसऱ्या भावांनी सांगल्या त्या हिसपान तिसवाडी वायस तर अशें एकेच कडेन तर पार्टिशन घालून तर तिनूय करीत, हिंदू भांक, कॅथलीक भांक आनी मुस्लीम भांक तर एकेच कडेन तर केले जाल्यार हे प्रॉब्लम खूब सॉल्व जातले. कित्याक खुबशे आमचे जे लोक आहा थोडे तेंची घरां आसना, ते भाड्याक रावता. एक पाट म्हापश्यां रावता, एक पाट वास्को तो ट्रान्सफर वास्को वयता आनी तेंकां पुरपाक कोण फुडें सरोना. तुमी जाणा कोविडा टायमार पासून खूब त्रास जाले. अशें तेंकां ह्या लोकांक त्रास जावपाक ना. हे त्रास जायना जावपाक गोवोरमेंटान अशें तिसवाडी वायज एक प्रोविजन दवरचें आनीक ह्या लोकांक एटलिस्ट मरपाक तरी सुसेग मेवचो तेंचे फॅमिलीक. कित्याक एक मनीस मेलो जाल्यार आदींच तें दुकान आसता आनी दुकान आसता तेन्ना तर तेंकां बॅरियल तर मेवना जाल्यार ते लोक आनीक बेश्टे टेन्शनान पडटा. ह्या रिजनाक लागून गोवोरमेंटान इंट्रस्ट घालून कोचचें. कित्याक एका मुस्लीम भावाक एका टायमार एक मुस्लीम भाव भायर पडलो आनी तेका पुरपाक तेजे फॅमिलीन 20,000 दिवचे पडले. अशें दुसरे कडेन दिवन तेका हें करपाक बॅरी करपाक व्हडली परिस्थिती आमच्या मुस्लीम भावाचेर येवंक उपकारना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन हें जें रेजोल्युशन हाडलां हें बऱ्यांतलें बरें रेजोल्युशन गरजेचें, तें रेजोल्युशन पास करचें. थँक्यू. उल्हासनगर, बी टू द पॉयंट, परत रिपीट करनाका. तुजो पॉयंट कितें आहा तो सांग. स्पीकर सर, जे निलेश काब्राल आणि आमच्या डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन जे रेजोल्युशन हाडलां तें खरोखरच खूब तेजें इम्पोर्टन्स आसा. हांव ताका सपोर्ट करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, आमी पळयता आमच्या नावेली मतदारसंघान जावं बाकीचे सालसेटीन अशी स्मशान भुमी अशी खंयच ना. कारण आमकां सगळ्या मडगांव म्युनिसिपालिटी हांगासर मठग्राम हिंदू सभा यांची स्मशान भुमी आसा आनी आज पर्यंत आमी थंय पळयता दिसाक 10 सुद्दां थंय मरणां जाता. तेन्ना सालसेटीन ऑलरेडी म्हटलेलें आसा बाबूला. 5 पंचायतींक तरी एक स्मशान भुमी आसपाची आनी कोमुदाद जागे जे भायल्या लोकांनी आयज आमच्या कॅप्चर केल्या, जे 5 वर्सां 10 वर्सां गोंयांत येयल्या त्या लोकांनी आज कोमुदाद जागे हाडयल्या. हे जागे आमी ते खंय तरी जर एक बरो जागो पळोवन जर आमी जर एक्वायर केले जाल्यार आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, हाऊस कमिटीचेर घालता मते जाल्यार एक मिनटान तरी सोंपय. विरेश वर्ग. स्पीकर सर, एकूच मिनीट. स्पीकर सर, जो हे रेजोल्युशन घातला ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा आनी मेन म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून अश्यो 9 आसा ज्यो मोसंडी आसा त्यो आतां तेंच्या नांवार ना. गोवोरमेंटान खंय ना खंय कितें पॉलिसी हाडपाक जाय. दुसरें म्हणजे रस्ते, आतां तांकां रस्तो ना. आतां प्रॉब्लेम कितें जाता, व्हरता आसतना आमकां खांदार घेवन वयचो पडटा. सो खंय ना खंय रस्तो वचून तांकां इम्प्लिमेंट ह्याच पॉलिसीन रस्त्याचें पासून इम्प्लिमेंटेशन हाडचें, जें करून आमकां हर्स वॅन आसा जावं एम्ब्युलन्स आसा ती डायरेक्ट आमी मोसंडेर पावयतले. थँक्यू. मायकल लोबो. अत्यंत इम्पॉर्टंट आहा आनी सरकारान हेचेर गेली 8 वर्सां तेचेर प्रयास करून कंप्लीटूय केल्लें आहा. नॉर्थ गोवाचें काम 30,000 स्क्वेअर मिटर्स इन प्लॅनिंग एरिया हॅज बीन मार्क्ड अँड लँड एक्विजिशन जे चालू आसलें तें कंप्लीटूय जालें. 13 crores हॅज बीन डिपॉझिट इन EDC. आतां ते लँड हॅज टू बी टेकन इन द पोजेशन बाय नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. ते आमी कंप्लीट केल्लो. हांव ह्या मिटिंगेक एक्स चीफ मिनिस्टरा वांगडा एटलिस्ट 10 फावटी बसलेले आमी. पूण आतां कितें जालां, त्या टायमार ती लँड जी आसली सायडीक ही ओपन आसली. आतां तितून एन्क्रोचमेंट जाला. आतां पोजेशन कित्याक घेवंक ना स्पीकर सर ह्या लँडाचें? दीस लँड इज फॉर ऑल कम्युनिटीज. 30,000 स्क्वेअर मिटर्स वीच वॉज सपोज टू बी डिवायडेड इंटू 3 communities प्लस 1 वॉज फॉर एवरी वन कॉमन
बरियल ग्राउंड. सो हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की नॉर्थ गोवाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक, स्पेशली बार्देज एंड बियॉन्ड, इवन हीज एरियान बिचोलीम तालुका सगळे हो जो जागो 30,000 जो एक्वायर केला, हितूनसून हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाता. आनी ते सॉल्व करतना हे जे बारीक एन्क्रोचमेंट आहा, एक 15 खूंय शेंटीज येयल्ले आहा तितून, ते येयल्या म्हणून लँड पोजेशनान घेवंक ना आमी, पयशे दिल्ले आहा सरकारान. हांव कितें हें करता की चीफ मिनिस्टरान बेगींतले बेगीन ती कमिटी काडची, ती स्टडी करची, आनी हाव टू एलोकेट दीस लँड एंड अंडर हूज पोजेशन दीस लँड वील गो, एंड दीस कॉमन ब्युरियल ग्राउंड वील बी हाव बीग, एंड हू ऑल कॅन कम ओवर देर, एंड हू वील बी द कस्टोडियन. हें इतलेंच उरलां. हे सगळे कंप्लीट जाल्लो हा प्रोसेस. नॉर्थ गोवाचे तरी प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. स्पीकर सर, थँक्यू. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर, इशू तसो पळोवंक जाल्यार सिरियस आसा की बाब डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी बाब निलेश काब्राल, एक पंचायत एरिया आनी अर्बन एरिया दोगांयनी म्हणला. सगळ्या जाणांनी तेजेर आपापले व्ह्यूज सांगले. प्रत्येक गांवांतले डिफिकल्टीज वेगळ्यो आसा. कन्सिडरींग थोड्या गांवांनी आसा, थोड्या गांवांनी ना, बट जेंकां प्रॉब्लेम जाता ते आसा त्यो म्हणटा निदान वाट हे ते गजाल वेगळी, बट जेंकां नाच इश्यूज, म्हणजे फाटल्या दिसांनी तर मांद्रेच्यान कोण तरी घेवन पणजे आयलो बीन, ती तर व्हेरी बॅड सिच्युएशन. आनी आतां जशे जागेची व्हॅल्यू आनीक वाडपाक लागल्या, आसलेले लोक करपाक दिना, अशे प्रसंग येवपाक लागल्या. हे कन्सिडर करून फाटल्या सरकारान लॉ कमिशनान एक रिपोर्टूय दिल्लो आहा, बट ते सगळे कन्सिडर करपा खातीर स्पीकर सर, आमी हावस कमिटी अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ लॉ मिनिस्टर हावस कमिटी करपाचें थारायता. आनी त्या हावस कमिटीन दोगूय मुवर जे आसा, म्हणजे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी, निलेश काब्राल, हे दोगूय जाण फ्रॉम ईच पार्टी 1 मेंबर वील बी द मेंबर, म्हणजे विजय सरदेसाय, वेंझी, तेज्या उपरांत विरेश आनी एडवोकेट कालूस. ओके, आमच्या सायडींतल्यान एडिशनल इजन मायकल फ्रॉम द नॉर्थ सायड, आनी आजून एक कोण तरी दाजी इंडिपेंडंट. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी इंडिपेंडंटूच मरे, तुका जाय जाल्यार तुकाय घाली येता, काय हरकत ना. इट इज रेजिनाल्ड, इकेची कमिटी जी आसा ही ह्या इश्यूचेर काडची, बट तेच्यांनी हे फावटी हो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही, एक फुडल्या सेशना पयलींच सबमीट करचो. फुडल्या सेशना पयलीं तेंच्यांनी रिपोर्ट सबमीट करचो एटलिस्ट. हय, तेच आसा, फुडल्या सेशनाक तेजेर मूव करून, म्हणजे एटलिस्ट पयलीं डिस्ट्रिक्ट लेवल, तालुका लेवल हाजेर सुद्दां फायनलायज केले न्ही आमी. बाकीचे इशू मागीर रिजॉल्व करुया. आतां एक ठरोवन जर दिले पावर्स कोणाक, म्हणजे पयलीं आमी प्लेसीस आयडेंटिफाय करून ह्या विशयाचेर येवया, आनी मागीर मतदारसंघ म्हणटा तशें मागीर या. एटलिस्ट ह्या विशयाचेर जे आहा ते सगळ्यांचें एकमत आसा, सो आमी हावस कमिटी फायनलायज करता, आनी हो इशू रिजॉल्व करपा खातीर सरकार गव्हर्मेंट वील टेक द इनिशिएटिव्स. The resolution moved by Shri Nilesh Kabral and Dr. Chandrakant Shetty will be referred to a House committee. Chief Minister to present the vote on account for the year 2024-25. Sir, I present the vote on account for the year 2024-25. Now we take up the discussion on vote of account for the year 24-25. I will put the statement. Consideration. I will put the statement of vote on account for the year 24-25 to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The vote on account for the year 24-25 has been passed. Chief Minister may now move the motion for leave to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Sir, I request to move for leave to introduce the Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. The question is that leave be granted to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2024. Introduce the bill. Sorry. Sir, I request to introduce the bill. Extend the House. The House is extended by 15 Under minutes. Rule 16, we may sitting of the House by half an hour. The sitting of the House. Voting.
The motion is that the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by half an hour. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that the Bill number 2 of 2024, the Goa appropriation, vote on account Bill number 24 be taken into consideration. The Goa appropriation vote on account bill is introduced. Introduced, taken into consideration. The Chief Minister may move for consideration. Consideration. Speaker sir, the state government seems to have taken that old saying, fake it till you make it, a bit too seriously. Speaker sir, GDP figures fudge केल्या आणि सेंट्रल प्रोजेक्ट्स हाडल्या अशें म्हणून शो जाल्लो आसा अशें दिश्टी पडटा. This is akin to putting racing stripes on a bicycle and calling it a sports car. It might look fast sitting still, but it is not running any races and not winning any races. एक सायकल एक जर बरी स्ट्राइप्स पेंट मारले जाल्यार ती रेसींग मोटरसायकलची दिसता, स्टेशनरी आसता, ती रेस जिखूंक शकना. हें आतां कशें तें हांव मातशें सांगता तुका. स्पीकर सर, I can prove that figures given in this budget and this appropriation bill are fudged and do not reflect the true state of the economy. Very simple, Speaker sir. The SDP, that is the state domestic products, figures are available with the Government of India Ministry of Statistics and Program Implementation website. Figures which are given in the budget at a glance and the Ministry of Government of India, who is the final authority on GSTP, are completely different. And that is why I can allege that the figures in the budget are like picking matka numbers. अशेंच काडल्या खंयच्यान खंय अशें म्हाका दिसता. कशें तें सांगता हांव. Speaker sir, the GSTP at current prices reflected at the budget at glance document, and that too given by the Ministry of Government of India, are like this. For 18-19, Government of India says it is 71,853 crores, whereas the Chief Minister says in his speech it is 77,171 crore. For the year 1920, Government of India says it is 75,022 crores, whereas Chief Minister says it is 84,888 crores. For the year 2021, Government of India says it is 75,705 crores. Chief Minister says it is 92,261 crores. For the year 21-22, Government of India says it is 82,604 crores. Chief Minister says it is 89,422 crores. So who is lying, the father or the son? Bapuy वयर बसला, चलो सकल आहा. Even assuming that the Chief Minister's figures are correct and that in this year 23-24 we will have 1 lakh crore GSTP. Only credit is by fudging of figures. I don't understand how the Goan economy will grow at 21%, so that the next year's GSTP will be 1,21,309 crores. Speaker sir, the Chief Minister in the budget speech says that the economy will grow by 13%. Is it that the government printing press or the computer used by the finance department has a different language? You have to grow at 21%. तूं म्हणटा तुज्या हातून 13% जाता. हें कशेंच जावंक शकना. 13% ते फिगर तुका मेळना. खंय तरी चुकलां, खंय तरी मिस्टेक जालें. आज पसून तुवें एक मेजर फिगर करेक्ट केला. ते अशें टायप मारीत गेल्ले, पॉयंट घालपाक विसरले. तशें बी जालां जाल्यार पसून जायना तें, कित्याक हें फिगर जर आमी केलें जाल्यार चुकता कशें तें पळय. Speaker sir, let's get these numbers and investigate this. The House is supreme. Government and government officers cannot give false information. Speaker sir, आज breach of privilege move झाल्या. Presiding officer only has moved the breach of privilege. आमी ती move करप. हाजेर म्हज्यान breach of privilege move करून आता for giving wrong figures. Total debt up to 31st December 23 is 26,524.27 crores. But Chief Minister is estimating it at 23,972 crores in the budget document. So who is going to pay this 2,500 crore deficit in these 3 months? And if there is a provision, will there be a revised estimate again? This is nothing but fudging. I am not a finance man. I am not an expert. I am not a financial consultant or a whiz kid.
But when I look at the figures and compare them with the date, this glaring difference can be seen. By a common person like me, आम्ही सारखे सर्वसामान्य मनीस, चड शिकूंक ना, पूण हें दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, बजेट जर पळयलें 22-23 रेव्हेन्यू सरप्लस सांगला 2,252 crore. आमी जर सरप्लसान आशिल्ले जाल्यार आमी 2,500 कोटी 2,000 कोटी इंटरनल डेट आनी 572 सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान कित्याक लोन घेतलो? इफ वी आर सरप्लस, वाय डू वी टेक द लोन? सरप्लस पयसो जर आशिल्लो जाल्यार गृह आधार, सिनियर सिटीजन, लाडली लक्ष्मी स्कीम, ह्यो सगल्यो स्किम्स टायमार कित्याक दिवंक ना? ना ना, आयक मरे सांगता. स्पीकर सर, ह्या वर्सा 50 कोटी रुपया पॉट होल भरपा खातीर प्रोविजन केलां. सो बाब काबराल, डॉक्टर काबराल विल नो that there is a contract defect liability period. तो खंय गेलो? सो तो फोन कसोय रस्तो करपाचो फोन घालो 50 कोटीन तो भरतलो, ताका कांय ना, कॉन्ट्रॅक्टराक कांय हें ना. स्पीकर सर, so this is giving institutionalizing shoddy work. Speaker sir, now talking about Dr. Nilesh Kabral. I have heard from the Jal Shakti Ministry that there was a national water conservation project with regard to Sheldon. Chief Minister is claiming it is a state-funded project. No, you have claimed in your budget speech it is a state-funded. It is 60-40. 60 तांचे 40 तुझे. So give Dr. Kabral some credit for shouting at us all this time, disturbing us. आता तरी दिया मरे ताका credit. पण हांव कसो तरी याद करता after all heckling me so much. Speaker sir, गव्हर्मेंटान 350 कोटी लोन EDC कडच्यान घेतलो. ही परिस्थिती कित्याक पावची तुजी? EDC तुझ्या मरे, तूं तांचे कडेन घेता. कितें हें स्पीकर सर? As of December 2023, debt of the state is 35,000 crore approximately, which is 35% of the GSDP. Speaker sir, as a common man, if I go to the bank wants to know what are my assets. But state government can bindas go because they can fudge the figures and show big thing. आपल्याकडे इतले हा म्हण कोण चेक करना, तुका दिता लोन. हें बऱ्याक पडलां तुमकां. घुसपाय आनी जाय पोचय. स्पीकर सर, जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे बजेट 17 कोटीच्यान 167 crores रेस जाल्लें आहा. हें कित्या खातीर हें? कॉन्ट्रॅक्ट लेबरांक रेग्युलरायज करपाक काय इव्हेंट करपाक? हो प्रश्न पडटा. स्पीकर सर, हेल्थाचें बजेट 200 कोटीच्यान 200 कोटी रेड्यूस जाला. 2,121.86 crores. कित्या खातीर? नो एडिशनल इन्फ्रास्ट्रक्चर. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें कितें जाता? मंत्री आतां मोबायल पळयता. पूण हे फिगर करेक्ट आहा म्हणजे. स्पीकर सर, पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटाचें बजेट इन्क्रीज जालां 10.75% आनीक 2,976.55 crore आहा. हाजो अर्थ कितें? फुडल्या वर्साक मुख्यमंत्री कसोच PWD सोडना. हें तकलेन दवरा, कोण जा मंत्री बिंत्री जावंक सोदता जाल्यार. स्पीकर सर, हांव ओगी आतां हांव म्हजे निश्कर्श काडटा, म्हजो रायट न्ही तो. स्पीकर सर, तशेंच GSIDCचें बजेट 15% इन्क्रीज जालां. 440.74 crores वाडलां. सो पळय कशें आहा तें, बारें कशें मारता तें पळय. चीफ मिनिस्टरान सांगलां ऑब्झर्वेटरी टावर्स विथ व्ह्यूइंग गॅलरीज वील कॉस्ट अराउंड 270 crores. Observatory tower is costing 50,000 square meters of land. 50,000 square meter जमीन दिल ताका. हे 270 कोटीचे सोड तूं. So tower is bigger than the annual budget of tourism and 11% of the entire PWD budget. So एक tower is equal to 11% of your budget. कितले tourism generate जातलो तातूंत? Tourism minister कार्निवाल करता दिसता न्ही. आतां हांव कितें पळयता कार्निवालाक गेला म्हणून. स्पीकर सर, गोंयच्या सरकारान एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना, आमकां एग्रीकल्चर पॉलिसी करपाक कमिटीन घाला. मातसो बोवाळ मारता हांगा म्हणून म्हाका थंय बिजी केला. ताजें बजेट देंवयलां कितल्याच्यान 277.5 crores ते 259.3 crores. म्हळ्यार तुवें देंवयलां स्पीकर सर. हें कित्या खातीर? सो एग्रीकल्चराक 6.6% तुवें ग्रांट्स देंवयल्या. शेतकऱ्याचे विरुद्ध तुमी सामके. स्पीकर सर, सुदिनाचे दीस बरे आयले दिसता. बजेट फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इन्क्रीज बाय 21%. दीस इयर इट इज इन्क्रीज बाय 3.7% टू 3,999.10 crores. एलोकेशन फॉर न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी इतले तुमी आतां पयर प्रधानमंत्री येवन शापादां उलयलीं.
इन्क्रीज ऑफ बजेट इज 0.23% मरे. कितें करूंक पावतलो तूं? त्यो गाडयो मोटरसायकली गाडयो परत्यो रेजिस्टर करता, हें करता, तें करता, कितें तें वाडयलां? सो हातून तुमचे टार्गेट जातले. स्पीकर सर, बजेट फिगर्स आनी स्टेटमेंट ऑफ गव्हर्मेंट डोंट मॅच एट ऑल. पंचायत मोविन गुदीन, your budget is 313.32 crores, which is 13% less than last year. तूं मातसो आउट ऑफ फेवर गेला दिसता, म्हणून तूं देवळांनी बी भोंवता दिसता. कित्याक जालें तुजें देंवलें? हो देंवप कित्याक हें पंचायतीचें बजेट? स्पीकर सर, म्हाका दिशिल्लें की तूं सरपंचांक, डेप्युटी सरपंचांक 6,000च्यान 8,000 करतलो, 4,500 6,500 करतलो, 3,500 5,000 करतलो, आनी ताजे खातीर 12 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. Why you can't increase their honorarium? What is it? Without fulfilling that panchayat, you are going and announcing this time that I will increase for Zilla members. कितें तुमचें? म्हळ्यार बिंदास तुमी फोटो मारीत रावतात आनी कोण सांगचो ना म्हणून जाणा तुमी, कोण उलोवचो ना, आनी आमी उलयल्यार हे सारके प्रॉब्लेम जाता तुमकां. स्पीकर सर, गेले खेपे तुका 16 कोटी दिल्ले फॉर स्ट्रेंथनिंग जिल्ला परिशद. हे खेपे तुका सेम अमावंट केला आनी तें अनावन्स कित्याक करपाचें बजेटान? इन्क्रीज कांय ना तातून, अनावन्स करपाचें कांय ना. तुमी कांय केलेंच ना जिल्ला खातीर. इलेक्शन घेतलें आनी पार्टी केल्यो आनी तांकां गळ्याक हार घाले जाले कोतकाबार. स्पीकर सर, RDAक बजेट कट जाला 70% फ्रॉम 229 crores to 69.9 crores. म्हळ्यार कितें? रुरल डेव्हलपमेंट, गांव सारको न्हिदयलो तुमी. कोण RDA मिनिस्टर? कोण तो? अरे ताका भंय ना, तो दुसऱ्या हाजेर आहा. स्पीकर सर, 2/3 funds have been cut for RDA. फकत 50% सारसाक वाडयल्या. आतां हांव सारसाचेर कांयच उलोवंक सोदना. इट इज अ इव्हेंट, बट इट बेनिफिट्स रुरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स. सो तांचेर म्हाका उलोवपाक मन बसूंक जायना, कित्याक एक्चुअली तांकां फायदो जावंक जाय. स्पीकर सर, बट एसिस्टंट्स टू सेल्फ हेल्प ग्रुप्स 20 कोटीच्यान तुवें 10 कोटी केलां. शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम 3/4 तुवें कट केलां, 2 कोटीच्यान 50 लाख रुपया केल्या. स्पीकर सर, तुवें गोवा बाजार प्रोजेक्ट म्हणून 16 कोटीचो सेंट्रल एसिस्टंटान अनावन्स केला. अंडर वीच बजेट हेड? खंय रे, खंय आहा? लास्ट इयर तुका 10 कोटी अलॉट केल्ले अंडर कॅपिटल एक्सपेंडिचर. हय रे, पूण हे खेपे तुजें लास्ट इयर 10 कोटी कॅपिटल एक्सपेंडिचराचेर केल्ले, हे खेपे 0 आहा. सो तुजो उगी अनाउन्समेंट हो म्हजो चार्ज आहा. Speaker sir, tribal area sub-plan funds under RDA reduced from 9 crores to 1.4 crores. 85% cut. Tribal fund. Tribal कोण ना, नाल्यार मारून जाताली पिन. कितें जालें काय म्हणून गणेश गांवकार तो कसो आयकपाना. स्पीकर सर, चडांत चड एश्युरन्सीस जी ह्या बजेटान आहा, ही रिसायकल्ड गेल्या वर्साची एश्युरन्सीस, अशें म्हजो चार्ज आहा. आतां इश्यूज जे आमी पळोवया, जे सोल्युशन आमी बजेटान पळयतात. पयलें म्हणटा प्रायवेट फॉरेस्ट. स्पीकर सर, म्हजे मतदारसंघ आनी नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सींतले थोडे लोक म्हजे म्हऱ्यान आयिल्ले, बरे देसेंत लोक. तांणी प्लॉट घेतिल्ले सनद आशिल्ली 15 वर्सां पयलींची, घरां बांदपा खातीर घेतिल्लें. पूण आतां कितें जालां, ताजेर सडनली प्रायवेट फॉरेस्ट लायना. स्पीकर सर, आतां अशें कळटा की एक रिपोर्ट जावपाचो आहा आनी मिटींग इज शेड्युल्ड इन केन्ना तरी आतां. स्पीकर सर, मिटींग जानेवारीन आसली ती पोस्टपोन जाल्या. 2019 NGTन तुमकां फायन केल्ली दिसाक 10,000 रुपया. आय डू होप दॅट यू एक्ट ऑन दीस. डोंट लेट द कोर्ट्स इंटरव्हीन अगेन अगेन्स्ट यू. स्पीकर सर, आनी एक प्रॉब्लेम आहा, वेटलँड बफर झोन म्हणून. वेटलँड बफर झोन म्हळ्यार कितें? साश्टीन चड करून जाता. वॉटर बॉडी आहा 10 मिटराची, बफर दाखयला 50 मिटर रेडियस. म्हळ्यार कितें? येदेशें उदक राखपाक सायडीन ते 50 मिटरान सगळे पारात. स्पीकर सर, हांव मागतां की हें एक स्मॉलर वॉटर बॉडीजा खातीर हो बफर झोन तुमी चेंज करचो. दीस इज इन द इंट्रस्ट ऑफ डेव्हलपमेंट. जुवारीची ऑयल लिकेज. स्पीकर सर, डिसेंबर 2023 जुवारी लायनीची ऑयल लिकेज जाली. सर, विजय बजेटा वयले अरे कशें ते दाखयता मरे. आय एम शोइंग यू फिगर्स विथ एवरीथिंग. स्पीकर सर, तो ओट ऑन अकाउंटाचेर उलोवपाचो वेळ ते बजेटाचेर जाता उलोवलो, मागीर तो हेवटेन बीन आसचो न्ही. ना स्पीकर सर, हें आतां ओल्ड जालें तुजें. स्पीकर सर, ही जी पिन होल लिकेज जाली तातूंत ग्रावंड वॉटर आनी बांयो कॉन्टॅमिनेट जाल्यो. हो इन्सिडंट वॉज नॉट डिक्लेअर्ड एज एनवायरमेंटल डिजास्टर. माय फ्रेंड द एनवायरमेंट मिनिस्टर हॅज गॉन.
Speaker sir, Zuari oil leak, if it is not environment disaster, what is an environment disaster? I want to know. मुखेलमंत्र्यान सांगचें. तूं म्हणटा कुत्र्यांक हे कुत्र्याक बॅन करतलो ते कुत्र्याक हांव भिल्लो म्हजो एक कुत्रो बेल्जियन मेलिनो आहा तो बॅन बी करतलो काय तुवें लास्टाक ते कुत्र्यान हाडून दाखयलें तुमकां खंय लीक जाल्या ती आनी इट वॉज इन्सिडेंटली अ बेल्जियन मेलिनो. स्पीकर सर, फॉरेस्ट फायर्स गेले खेपे खूब फॉरेस्ट फायर जाले. हे खेपे तुवें कितें केलां ड्रिल्स बिल्स कितें केल्या ऑर हेज द गव्हर्मेंट नॉट लर्न लेसन्स बिकॉज यू गॉट टू डू इट टायम इज कमिंग बॅक क्लायमेट चेंज जायत आहा. DDSY स्पीकर सर खूब बँक अकाउंट दीनदयाल सिक्युरिटी जे पेमेंट्स मेळत आहात. इन सम केसीस 2009च्यान एक अशें जालां की मेल्या मनीस जावन तुजो तांकां वता हे केसीस आहात. सो आतां पयशे मेल्ले मनशाचे पयशे कोण काडटा प्रश्न न्ही तो. एक ना एक हें जाल्लें आहा म्हजे कडेन प्रूफ आहा. आय एम नॉट टॉकिंग फ्रॉम द हेड. यू कॅन टेल मी इफ आय एम रॉंग. स्पीकर सर, दुसरें सब रजिस्ट्रार हो नवो मंत्री जाला. साऊथ गोवा एडवोकेट असोसिएशनान एक कंप्लेंट घाल्या की सेल डीड अप्रुवल जायना म्हणून. 2 जानेवारी 2024 घाल्या पूण गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टिंग ऑन दीस कंप्लेंट. वाय आय डोंट नो. कोर्टान डिले चालूच आहा. मुख्यमंत्र्यान एक सांगलां की टाटा ग्रुप इन्वेस्ट करता 230 कोटी ITI अपग्रेड करपाक म्हणून. कितें जालां ताजें फक्त अनाउन्समेंट काय खरें जावपाचें आहा. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक म्हणटे जाल्यार सारकें हें जालां. कोण थंय वचूंक सोदना. बांक तुटल्या चलयो भितात खूब जाल्लें आहा. स्पीकर सर, स्टार्टअपांचेर उलयतना 2019 60 स्टार्टअप रजिस्टर्ड जाले. 22 आनी 23 51 आनी 52 रजिस्टर्ड जाले. गव्हर्मेंट स्टार्टअप प्रमोट करता म्हणून कित्या वयल्यान म्हणूं येता. आमचे एक LAQचेर गव्हर्मेंटान आन्सर केलां की कितले स्टार्टअप सुरवात जाले कितले बंद जाले ते आमकां खबर ना म्हणून. म्हणजे कोणें करपाचें काम आतां. तुमी सांगतात आमी स्टार्टअपा खातीर क्लायमेट करता हें करता तें करता. तुमची जर पॉलिसी सक्सेसफूल आहा ओ ती फेल जाल्या ऑर इट नीड्स इम्प्रुवमेंट फर्स्ट वी हॅव टू हॅव डेटा. द गव्हर्मेंट इज ऑन LAQ आन्सरिंग दॅट वी डोंट हॅव डेटा. सो हाऊ डू यू एक्सपेक्ट दीस. स्पीकर सर, आतां ट्रेडिशनल हँडलूम लास्ट टायम हांवें कुणबी साडीचेर काडिल्लें. सगळे म्हणपाक लागले कुणबी करता म्हणून. मोवीन जाणें कुणबी साडीचें GI टॅग घेवचें कुणबी साडींक म्हणून आमी म्हजो एक डिमांड आहा. पूण ताजे खातीर तो एक डॅबीट डिझायन म्हणून आसता तो युनीक डॅबीट डिझायन तो ताजे खातीर तुका पेटंट इन्फॉर्मेशन सेंटर आनी एक डॉक्युमेंटेशन सुरवात करूंक जाय. पूण तुजे कडेन रिकॉर्डूच ना हे डॅबीट डिझायनाचो. सो तूं करतलो कसो. ते GI घेवन फायदो कितें जातलो. आनी स्पीकर सर, एक मेजर इशू म्हणटा तो आमच्या आज एक प्रश्न आशिल्लो जो काल प्रश्न आसलो जो आयलो ना. मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें फायनान्शियल कंडिशन. आतां हें म्हज्यान घेवं येता काय ना. घेवं येता. स्पीकर सर, गेले खूब वर्सां जालीं हावस टॅक्स मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान इज मोर दॅन द अमावंट यू आर कलेक्टींग. डिमांडाक उलोवपाचो. ना डिमांड न्ही हें हांव तुका दाखयता ऑन द एलोकेशन. स्पीकर सर, टोटल पेंडींग अमावंट हे वर्सा आहा 43 crores. कलेक्ट केला कितलो 14 कोटी. स्पीकर सर, हे तरी क्लियर कट आसा. क्लियर कट ना हे. This is development plus and minus gives you the budget. I am telling you the analysis how you are going along. Yesterday the minister escaped this because the question didn't come. हे particularly subject was त्यांनी विचारला त्यात खातीर मुद्दम वो सब्जेक्ट त्यांनी अर्बन डेव्हलपमेंट. तूं आतां कोणाक आतां मडगांव म्युनिसिपालिटी साल्वार करता इतले आउट ऑफ द वे वचून हे फिगर सारके आयकल्यार तुका शॉक जातलो. स्पीकर सर, ताका थोडे विशय तरी मडगांवच्या आमदारान एक क्वेश्चन घालो हेच खेपे वर्ल्ड वायज कलेक्शन ऑफ हावस टॅक्स कितें जालें काय म्हणून. एनेक्शरान रिप्लाय कितें दिल्या 15 वॉर्डांची. ते 15 वॉर्ड चड म्हज्या मतदारसंघान आहा आनी दुसरे सायडीन कलेक्शन कितें जाता तें कोणाक खबर. म्हणजे आमचे मतदारसंघ फूल म्युनिसिपालिटी चलयता आसतली आनी दुसरे थंय कलेक्ट आनी BJPचे थंय कावन्सिलर आहा थंय कलेक्शन नील आहा सामकें कमी आहा. आनी आमचे कावन्सिलर थंय आहा थंय कलेक्शन चड आहा. म्हणजे तुमी कांय करीत ना. तुमी तुमच्या लोकांक मतां खातीर फुकट सोडटा आसतले आनी ऑनेस्ट टॅक्स पेयर आहा ताजेर ताणें खड्ड्यार तुमी मारतात ताज्या. स्पीकर सर, आतां एक टेम्पल कनेक्ट म्हणून आहा. GTDCन एक MOU सायन केला डिवायनिटी वर्ल्ड वायड प्रायवेट लिमिटेड टेम्पल कनेक्ट. Speaker sir, as per the agreement, Divinity Worldwide will be involved in the preservation, restoration of temples, promotion and marketing and even training. आता तू सांग, तू देवळान सामको
परिसरांत रावपी कंपनी खंय ट्रेन करतले आमचे भटांक अवर टेम्पल प्रिस्ट बिसाइड्स गायड्स अँड अदर स्टाफ ऑन हॉस्पिटॅलिटी. कितें सांगू नाका. अरे हे पळय आहा तुज्या आन्सरान दिलां हांव फट मारना. नांव सांगता मरे तुका डिवायनिटी वर्ल्ड वायड प्रायवेट लिमिटेड टेम्पल कनेक्ट हातून बरयलां कितें कंपनी विल बी ट्रेनिंग अवर टेम्पल प्रिस्ट बिसाइड्स गायड्स अँड अदर स्टाफ on hospitality, communication skills and heritage conservation to enhance tourism. अरे भटांग आता शिकवपाक तुम्ही कंपनी हाडटा कितें आता खंय पावले तुमचे आतां मातशें सुदिनाक बी विचारा मरे असले करचे पयलीं कितेंय करतात सामके बाबा तुमी. स्पीकर सर डान्स बारां नाच म्हणटात. होम मिनिस्टरान म्हाका उत्तर दिलां की डान्स बारां म्हणटा ती नाच म्हणून. हायकोर्टान हें सांगलां की 13 डान्स बारां कांदोली कलंगूट बंद करची म्हणून. हायकोर्टा कडेन डान्स बारां दिसता होम मिनिस्टराक कशी दिसना. स्पीकर सर तशें होम मिनिस्टरान म्हाका सांगलां की एक्स्टॉर्शन टुरिजम स्टेक होल्डरा कडच्यान जायना म्हणून इन द कोस्टल बेल्ट. आतां एक्स्टॉर्शन जाता पुलिसाचे पेपरार येता वाचत आहा बिंदास बंडल मारता तुमी. दॅट इज वॉट आय एम सेईंग स्पीकर सर. कदंबा तूं येवन पयर गेलो आमचे थंयच्यान मडगांव टू पणजे खूब लोकांचे हाल जातात. भुरगीं बरीं कॉलेजीक वतात गूड कॉलेजीस थंय बसी जास्त घाल. मोवीन फोनार मागीर उलय. लास्ट टायम एक सांगून घाल्लें ताणें एक आज फोनार उलयता तो. स्पीकर सर वायल्ड लायफ वेटरनरी डॉक्टर म्हणटा नाच तूं सगळ्याक भोंविल्लो मनीस सो हें मातशें कर नाजाल्यार हें एनिमल हजबंड्रींतल्यान एक डेप्यूट करून घे. स्पीकर सर एक वुमन रेस्क्यू सेंटर म्हूण आहा आमचे बाय आवदा वियगस म्हणटा तें हें करता. त्या आवदा वियगसाक तुमचो गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट 56 lakhs दिवपाचें आहा. ते बायलेक जर तुमी 56 lakhs दिनासतना दवरल्यार कितले वर्सांकूच हाव शी इज गोइंग टू रन दीस थिंग. शी यू हॅव टू पे हर न्हू. कळ्ळें तुका न्ही. दीस पीपल इन सोशल वर्क लायक दीस इफ यू गोइंग टू कीप देम स्टँडर्ड दे आर नॉट गोइंग टू वर्क. स्पीकर सर हें बजेटान म्हादय कंप्लीट विसरलें सारको विसरलें आनी आतां ऑगस्टान केस गेल्या म्हण आयकलां. स्पीकर सर आमी बिलकुल विसरना. सुप्रीम कोर्टान केस चालू आहा आनी कंटिन्युअसली आमी फॉलोअपय करतात नाल्यार जाता कितें तो उलयता तेच फाल्यां सकाळी. उलय तरी मरे कितें घाल. स्पीकर सर बजेटान स्पीकर सर आमकां बजेटान मेन्शन करपाक जाय असली गरज नासली न्ही. आमी सुप्रीम कोर्टान केस कंटिन्युअसली फॉलोअप करतात. आतां स्पीकर सर आतां कालची डेट जाल्या पळय न्ही तेणी एलाव केला आमकां वयल्यान तुमचे बाकीचे सगळे जे कितें पेपर्स आहा पळय ते तुमी सबमीट करा म्हणून. रिगार्डींग ते पळय कर्नाटकाच्या सरकारान व्हडली एडवर्टायजमेंट दिल्या केंद्र सरकार तांच्या खातीर कांयच करिना म्हणून. पेपरारूच दिला मरे तांच्यांनी एडवर्टायजमेंटान घातला. तुका एक्झॅक्ट सांगता हांव कितें जालें तें काल. स्पीकर सर एक मिनिट जालें सोंपलें आतां. राव जालें जालें. स्पीकर सर तुमी सगळे एक पोस्ट फॅक्टो म्हणटा तें तुमचो कायदो केल्लो आहा. तुमी लोक उत्सवाक तुवें 5 कोटी रुपया दिला फायनान्शियल एप्रुवल बी कांय ना तें पोस्ट फॅक्टो करतलो. लोक उत्सव जावपाचो आहा तुका खबर आहा कित्याक हें जायना. स्पीकर सर हांव फक्त मागता तुजे कडेन इतलेंच तूं अशें क्रिटिकल धरून नाका. विजय येता सदां आमचें मारता. हांव फकत भिता इतल्या खातीर की तुमचें सगळ्यांचें बरेंच चल्लां. तुमचे कडेन फूल मेजॉरिटी आहा. तुमकां आमकां एक एसेंब्ली जाली गेल्यार तेल लायत म्हणून जाता तुमच्यान हो कितें पिसो जाला म्हणून. पुणून यू ऑल आर पुटींग अस इन टू अ डेट ट्रॅप सिमिलर टू अ सिच्युएशन लायक इट हॅपन्ड इन श्रीलंका. हे डेट ट्रॅपान तुमी घालनाका इतलोच म्हजो आग्रह आहा. देव बरें करूं. Speaker sir, on speaking of the vote of account, Speaker sir, I understand that this government has to function till the demands for these grants are sanctioned by the legislature. There is no point in raising objections on the vote of account as government expenditure has to be met till the assembly meets for the monsoon session and consider the demands for the grants. Speaker sir, vote of account is an approval from the House only to meet the essential expenditure for the first quarter of the financial year. The finance minister should take a serious note of this. Speaker sir, I am saying this because this government is addicted to event spending. When doing event spending, this government conveniently forgets that they are using public funds and public money. They are not bothered about political etiquette and good conventions. They will call it a government event and they will use public money nakedly for showcasing the political party, that is the BJP. This is political camouflage. I cover up, I concealment, a concealment. We see this in all the government events.
And we saw this brazenly during the visit of our Honorable Prime Minister this week. The event of the BJP camouflage as the event of the government. This means that public money was used to build the party empire at the venue. Speaker sir, no expenditure should be incurred on events during the first quarter. This is what we expect from the finance minister. Speaker sir, vote of account is for maintenance spending. For continuing the existing schemes, projects, the government should not put into operation any new schemes project till the budget is discussed and sanctioned and obtained. Speaker sir, important वस्तू हांव एक वयता एड्युकेशन. आय थिंक आज सगळीं भुरग्यां हाडटा हिंगा फोटो काडपाक, पूण एड्युकेशनाक कितलें बजेट वाडयलां म्हाका सदां 3 ते 4% वाडयलां. इट वॉज नॉट इनफ लास्ट टायम. आम बजेट घाताय तें बजेट आमगेलें युटिलायज जायना. Almost 60% of the budget goes without utilizing and only 4%. What is the planning with such less, only 4% budget which is extra? कित करतलो तूं? अंगणवाडी रिपेर करतलो, इस्कॉलां बांक नवे घालतलो, रिस्ट्रक्चरिंग करतलो, NEP लागून न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर करतलो, या कांयच ना. कित्याक गेल ते फायनान्शियल बजेटाक एड्युकेशनाचें कांय अपलिफ्टमेंट जालें ना. आतां आनी 4% आनी कित करतलो? दॅट मिन्स वी एक्सपेक्ट झिरो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑल ओवर गोवा वे एड्युकेशन इज कन्सर्न. स्पीकर सर, दुसरी गजाल म्हणजे ती हेल्थ. आय एम ओनली टचिंग टॉप 5 टॉपिक्स ऑफ द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, हेल्था बजेट देंवलें. GMC is the only health model of Goa. GMC buys for तुका हेर सगळें स्पीकर सर मोडून पडलो. तूं आमगे हेल्थ सेंटरान यो, सब हेल्थ सेंटरान यो, सारकी बेजीक वखदां मेळनाय. पूण हेर सगळे कोणी तूं GMC गेलो जाल्यार तुका मेळटा, कित्याक ताऱ्यार आसता. तूं सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां वच, सगळें आसून पेंडींग आहा. सो डॅट मिन्स हे हेल्थाचें बजेट उण करून आम आहा ते परिस्थितीकोच्या परस वचपाची अपेक्षा आमी धरता. डॅट मिन्स पॅरासिटामॉल जे बेजीक मेडिसीन आज सब हेल्थ सेंटरान जे मेळटा ते टायम टू टायम मेळना आशिल्ले. सो त्यो वस्तू म्हाका दिसता हेज्या मुखार आनी मेळपाना. सो स्पीकर सर, आज आम चिंतपाची गरज. व्हडलें व्हडलें दिवन ओल्ड कॉस्ट प्रायसीसां आम फ्री करून केसो फायदो? बेजीक वस्तू कफ सिरप ह्यो हेजी कन्सिस्टन्सी आमकां ना, आनी हे कन्सिस्टंटी मुखार ह्या बजेटाक दवरपाकूय आमकां उपेक्षा ना, कित्याक हेल्थाचें बजेट कमी जालां. वी वर एक्सपेक्टींग अनदर कपल ऑफ कार्डिओ एम्बुलन्सीस फॉर दीस बजेट, पूण बजेट उणी आहा. ती एक आहा ती कार्डिओ एम्बुलन्स मोडली जाल्यार म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हजी आनी तुजी भिरांत आहा कितेंय जालें जाल्यार. नेक्स्ट स्पीकर सर, द थर्ड वन वीच आय वूड टेक इज अबाउट पंचायत. स्पीकर सर, आ कलीग आय सेड 13% कमी जालो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव खूद मंत्र्या बरोबर गेल्लो की गेल त्या बजेटाक हांवें 2 पंचायत घातलेल्यो पंचायत घर घालपाक, एक उर्लिम पंचायत आनी एक सुराले पंचायत. हे पाटी हांवें मंत्र्याक सांगलें, सर आमकां एक सेरावलीम पंचायत पूण अप्रूव कर. एंड ही हॅड सेड ओके, एश्युरन्स दिल म्हाका, पर्सनल एश्युरन्स. पूण स्पीकर सर, अशें करून जरी तर तुमी पंचायतीक जर तर 13% कमी केले स्पीकर सर, आनी कशें जातलें? स्पीकर सर, आम उलोवपाक सोदताले की आमी लेजिस्लेटरांक पेन्शन आसता, हांव तूं रिटायर जालें 5 वर्स केलें म्हणून आमकां पेन्शन आसता. हांव म्हणपाक सोदतालो तेंकाय एक कितें एक स्कीम करची म्हणून, पंचायतीचे सरपंच आहाय तेंकाय असली कसली स्कीम करपाक. तुमी 13% उण घायला, तांकां पगार पूण मेळ्ळ्या पुरो, हे 13% उण करूं स्पीकर सर. हेंच आतां भंय दिसली आहा. ते 4,000 3,000 जे तांकां दिताय काम करपाक, ते पूण तांकां टायमार आतां मेळटले काय म्हूण खबर ना स्पीकर सर. हे 13% उण करूं स्पीकर सर. नेक्स्ट आय एम गोईंग ऑन एनवायरमेंट. स्पीकर सर, स्पीकर सर, एनवायरमेंट इज समथींग द हार्ट ऑफ गोवा. सगळ्यो बिचीज इरोजन जायत वसता, थिंग पयशे जाय आशिल्ले स्पीकर सर. आनी एनवायरमेंटाक तुमी जरी तरी हे पयशे घेवन जर नेक्स्ट इयर गेले स्पीकर सर, आय डोंट नो, देर वील बी नथींग हॅपनींग. 2 बजेट जाली मुगे स्पीकर सर हे असेंब्लीन आनी हे हावजान. दोनी बजेटान कोलवा इरोजना उलयले, मोबरा इरोजना उलयले, बाणाल इरोजना उलयले, सेर्नाबाती इरोजना उलयले. मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळें उडोवन वसता स्पीकर सर. गोंयभर वयताच तें आजून ताऱ्या घालना, तेजे कितलेशे एस्टिमेट करून दवरल्या. आनी एनवायरमेंटाक हें बजेट घेवन आमी कितकोन हें मुखार सरतले स्पीकर सर. आनी द लास्ट वन, द 5th पॉयंट इज एग्रीकल्चर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, बजेट ऑफ एग्रीकल्चर सारकी देंवयलें. आमी जरी तरी म्हणटाय की शेत रोवपा जाय, एग्रीकल्चर रोवपा जाय, आनी आमगेलें कार्बन फुटप्रिंट जें आहा जरी तरी एग्रीकल्चरा वयल्यान वाडोवपा जाय जाल्यार स्पीकर सर हें बजेट घेवन कशें जातलें स्पीकर सर? एज इट इज स्पीकर सर, कोण वचना एग्रीकल्चराक, कित्याक तुवें पयलीं पयशे घालूंक पडटाय आनी ती सबसिडी मागीर अवेल करची पडटा, आनी ती मागीर अवेल करपाक बिलां जीं आहाय ती पेंडींग वचताय. हें आमी चेंज करून ऑन द स्पॉट क्लियरन्स जावपा जाय आशिल्लें, पूण एग्रीकल्चरा बिल कमी आसा स्पीकर सर. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the motion
to extend the sitting of the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by half an hour. So these are the 5 major points which I have touched, Speaker Sir. I think I would like to end my vote of account. Done. Manya Amdar Alton. Speaker sir, Speaker sir, what I feel the Honorable Chief Minister, what speech he has given on budget is just a cut paste, and hence the figures is just an eyewash. Speaker sir, basic when we speak about budget for agriculture, local bodies, panchayat, हमगेले health, social welfare, is देवल्या. Speaker sir, firstly I want to ask the Honorable Chief Minister, how much money you will spend on events and how much money will be spent on clearing the huge backlog of social welfare schemes, women and child development departments. Speaker sir, how much money you will spend on the South Goa District Hospital for the next 3 to 4 months. Speaker sir, I want to ask the Honorable Chief Minister that proper procedure of financial approvals has to be given, has to be spent on post facto approvals. Because of the action taken report for the last 3-4 years shows that the government is unable to reach to the passing percentage of 35%. एक सेमिरान तो जर 35 पड़ा पास आता, मग सुद्धा 28 or 29% टूक पड़ा, and it is continuous for the last 3 years. So that means you have failed. There is a huge backlog of 15,226 beneficiaries in Ladli Lakshmi scheme. Amount is worth around 152.26 crores. And 1,34,117 beneficiaries of Grey Aadhaar. This works up to around about 80.23 crores. The total amount of 91.56 crores is pending in various social welfare beneficiaries. Speaker sir, the current information given by the government is that 12.49 crores COVID relief to unorganized sector is not been released. Speaker sir, medal winners of national games and their cash prizes, winners of their cash prizes have not been given. Speaker sir, Chief Minister is asking vote on account today. Actually, if we recover the huge pending dues, areas of industrial, commercial power consumers, mining defaulters, green cess defaulters, rural welfare cess defaulters, I don't think so. Amkanian borrowing is high. The total area spending is 1,460.78 crores for industrial and commercial government consumers from 2018-19 till date. Speaker sir, 230.35 crores is pending from 29 companies in Goa Rural Improvement Welfare Cess. Recovery of 271.71 crores is pending from mining companies as per CS audit report. Speaker sir, there is multiple crores pending from companies towards Goa Green Cess. Will the Chief Minister, Speaker sir, will tell this total amount of these various companies when they will collect? Speaker sir, we have given a reply that it is not clear, that an excess shows that government is trying to hide something. A reply parmane, it is not clear. They can recover kota kai mun. Speaker sir, today areas of power, rural cess, mining companies is 1,962.88 crores. If you add green cess, green cess to it, the amount should go up to almost 3,000 crores. Speaker sir, to all this, my request to you, the Honorable Chief Minister, stop to a wasteful just expenditure or stop and a pending poicha amount from all these companies to recover. Thank you, Speaker sir. Manya Amdar Vish Burkar. Speaker sir, I raised to speak on the vote of accounts. Speaker sir, in the vote of account म्हणटा last time खुबशे assurances केल्ली आनी assurances आयज fulfill करता म्हूण सांगलेली but हे फावट जावंक ना. आमी एक्शन टेकन रिपोर्टानूच पळयताले 99% जो पर्संटेज आसा इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना आनी ते फुडें वयतले बिकॉज ते फुडें प्रोसेस तो चालूच आसा. स्पीकर सर,
हितून आमी स्पीकर सर ताका सांग एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसता पळय न्ही दॅट इज नॉट ओनली फॉर द 1 year. काही प्रोजेक्ट जे आसता पळय न्हू ते इनिशिएट करता. सम प्रोजेक्ट्स आर 20% कंप्लिटींग, सम प्रोजेक्ट्स आर 50% कंप्लिटींग, सम प्रोजेक्ट्स वी आर कंप्लिटींग एटलीस्ट 3rd year कंप्लीट जातले. इट इज नॉट इन सिंगल इयर. म्हणजे तो एक्सपेक्ट कितें करता सगळे प्रोजेक्ट त्याच वर्सान जावपाचे. इट डिपेंड्स. दॅट्स वाय ताका लागून ते 99% आसा. ओके ऑफकोर्स 99%, 98%. स्पीकर सर ना 99 दाखयता. स्पीकर सर आमी ट्रान्सपोर्टान पळयता, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान आतां खूब फावटी हे जो अमावंट आसा तो वाडपाक जाय आसलो. कारण आतां बसीसाचेच आमी उलयता, एवरी टायम आमी तेच रिपीट टॅलिकास्ट करीत आसा. आजून पर्यंत येयना आनी ते सफर जाता. जो कॉमन मनीस आसा तो सफर जाता. सो खंय ना खंय ते वाडोवंक जाय आसलें, आनीक मातशें वाडपाक जाय आसलें आनी ते इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आसलें. हांव नको आतां हे फावट तरी जातलें काय म्हणून. स्पीकर सर तशेंच एनवायरमेंट कन्सर्न्स खूब जाण उलयता, पण एनवायरमेंटाक जो बजट एलोकेट जाला तो खूब स्पीकर कमी सर हांव तुका स्पेशली सांगपाक सोदता. 700 rupees फ्रॉम द IIT alumni we are getting. We have not shown that in our budget. That 700 crores of rupees directly going to the KTC. म्हणजे दॅट इज स्पेशली फॉर त्यांनी बसीचो विशय काडलो म्हणून हांवें स्पेसिफीक सांगलो. अदरवायज बाकीचे विशय मागीर उलयता. जे पयशे आमच्या ट्रेजरी दिवचे ना, बट दॅट स्पेशल ग्रांट दॅट IIT alumni दॅट गिवन फॉर अस. बट बाय वेन केन्ना म्हटल्यार जातलें म्हणून. अरे तेंच्यांनी आमचेर फेवर केला जाता तितले बेगीन. सो एनवायरमेंट जो कन्सर्न आमी एवरी टायम उलयता, एनवायरमेंटान आमची म्हादय बसून येता. सो एनवायरमेंटाक जो फंड एलोकेट केला तो म्हाका तरी दिसता खूब कमी आसा आनी हो खरें म्हटल्यार वाडपाक जाय आसलो, मात तो जावंक ना. तशेंच आमची जी ऑफिशियल लँग्वेज आतां ऑफिशियल लँग्वेजीक लागून खूब कितें कितें आमी सांगलेलें आसा, CMानूय सांगलेलें आसा आनी रिपोर्टांनी खूब दाखयता की हें इम्प्लिमेंटेशन अंडर प्रोसेस आसा म्हणून. बट म्हाका दिसना जो बजट एलोकेट केला तितून हें सगळें इम्प्लिमेंटेशन जातलें कशें. स्पीकर सर तशेंच आतां पंचायत खूब गरजेच्यो आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. गेले ते फावट जे एश्युरन्सीस आमकां मेळिल्ली की पंचायतीन जे पंच मेंबर आसा, जो सरपंच आसा, तेंचो जो हॉनरम आसा तो वाडटलो म्हणून. पण आजून पर्यंत तो वाडलेलो ना आनी एवरी टायम आजून पर्यंत. स्पीकर सर परतूय हांव सांगता पळय, म्हाका परत उबो रावता पडटा. तेंचो वाडलो तूं जाय जाल्यार पंच सरपंचाक विचार. वाडोवन येयला. ओके. सो पंचायतीचें आनी एक जें आसलें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी लास्ट टायमूय आमी मेन्शन केल्लें ते GIA जे फंड आसा, GIA फंड आजून पर्यंत येवंक ना आनी आमच्या वाठारांत तरी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट दोन वर्सां जालीं GIA फंडाचे अजून नामो निशान ना. ओके. स्पीकर सर तशेंच आमी एड्युकेशन जेन्ना आमी पळयता, एड्युकेशनाच्या बाबतींत एड्युकेशनाचे खुबशे विशय जे आसा, लायक आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ एड्युकेशन तो इम्प्रुवमेंटाक लागून एड्युकेशन हे फावट फंड वाडयल्लो आसा, पण हे फावट तरी म्हाका दिसता ते जावपाक जाय आनी कंप्लीट जे एड्युकेशनान कितें कितें आमकां लागता ते गरजेचें जावपाक जाय. तशेंच आमचो पॉलिटेक्निक्स आसा आमचो पणजेचो GPP आसा, सो तेजोय जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो सामको विकट परिस्थितीन आसा. सो म्हाका दिसता हे फावट घेतले म्हणून CM सर. स्पीकर सर आमी रेवन्यू जो बजट पळयला, रेवन्यून आतां कितें जाता, लँड एक्विजिशन प्रोसेस आसा. आतां खूब जाणांचे पेंडींग मॅटर्स आसा आनी हो जो हे फावट बजट एलोकेट जाला तितून रेवन्यू बाबतींत खूब कमी हें जाला, बजट एलोकेशन जाला. कारण लँड एक्विजिशन आसा तो प्रोसेस मागीर डिले उरता. खुबशीं वर्सां खूब जाणांचे आजून पर्यंत फायली पेंडींग उरल्या आनी हे रेवन्यू हितून घेवपाक जाय आसले, मात तें दिसून येना. स्पीकर सर तशेंच स्पोर्ट्साच्या बाबतींत जेन्ना आमी स्पोर्ट्स पळयता, स्पोर्ट्सानूय आमकां बजट एलोकेशन जें आसा तें कमी दिसता. कारण खुबशे पेंडींग प्रोजेक्ट नॅशनल गेम्स जाल्यो ना रे म्हणून बजट कमी केला ना. आजून पर्यंत आमकां जे किट्स मेळटाले जे MLAंक हे आसताले ना, आजून पर्यंत येवंक ना, आजून पर्यंत येयल्ले ना. सो हांव नको आतां हे फावट तरी येतले काय म्हणून, गेले त्या वर्साचे कांयच येवंक ना. सो हे फावट तरी येतले म्हणून आमी खात्री धरता, गेले त्या वर्साचे आनी ह्या फुडल्या वर्साचे. स्पीकर सर खूब इम्पॉर्टंट म्हणटा ते GMC. आतां GMCचे खुबशे आमी आयकता आनी बाकीचे कलिग्सान सांगले सगळे डिपेंडंट आसा GMCचेर म्हणून. आनी GMCन खुबशे मेंटेनन्स जे आसा तें खूब गरजेचें आसा आनी अशें आमी फुडें धुकलूंक शकना. हांव लास्ट टायम GISIDच्या ऑफिसरां कडेन उलयल्लो, तेंच्यांनी सांगलें आमी कंटिन्युअस प्रोसेस करता, केन्ना केन्ना फंडाक लागून कमी पडटा, पूण हें जावपाक जायना. कारण सगळे म्हटल्यार गोंयचे आख्खे जनता ते GMCचेर डिपेंड आसा. एमर्जन्सी GMCन धरचें पडटा. सो हांगा खंय ना खंय म्हाका दिसता CMान फुडल्या हेका वाडोवन दिवपाक जाय आसलें, मात आयज ते कमी जाल्लो आसा, तो फंड कमी जाल्लो आसा. स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंट आमचो मुखेलमंत्री खूब फावट एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता. आयज एम्प्लॉयमेंटाक जो फंड आसा
तो हार्डली अरावंड 3.85 CR आसा. म्हटल्यार एम्प्लॉयमेंट आनी हेजेरूच कळटा की एम्प्लॉयमेंटाचें अनएम्प्लॉयमेंट कित्याक लागून जाता. सो अनएम्प्लॉयमेंट जावपाक जायना म्हणटा एम्प्लॉयमेंटाक मातशें चड आसपाक जाल्लें, मात तें दिसून येना. तशेंच एग्रीकल्चर, आतां एग्रीकल्चरा बाबतींत आमी म्हणजे हांव तरी एवरी टायम उलयल्लो आसा. आतां आमचे हितून बसून खाजन शेती आसा, बाना बाबतींत उलयल्लो आसा, आनी जो आयज फंड जो एलोकेशन जाला तितून म्हाका तरी दिसना की हे जे बान आसा ते आनी फुडल्या 2-3 वर्सांनी जातले कशें. कारण एकूच आसा, कित्याक 108 CR हो जो एलोकेट जाल्लो आसा, म्हटल्यार तितून आतां समज आमच्या सायडीचे बान आतां तेंचो GSR वाडलो नाल्यार म्हाका दिसता तेका थंयच वयतले ऑलमोस्ट अरावंड 30 CR. सो हे 30 CR जातले आनी फुडें बाकीचे एग्रीकल्चराचे बाकीचे सगळे हें आसा ते धरून म्हाका दिसना एग्रीकल्चराचे जातले. सो एग्रीकल्चराचो खूब गरजेचो आमी बॅकबोन आनी एग्रीकल्चर वाडोवंक सोदता, नाल्यार तेजो बजेटूय वाडपाक जाय आसलो, मात तो हांगा खंयच दिसना. स्पिकर सर, आमी पळयता IPHBची जी कंडिशन आसा, लास्ट टायम अनावन्समेंटूय केला की IPHB जातली म्हणून. IPHB न्यू जी स्ट्रक्चर आसा तो बेगानच्या बेगान जावचो, कारण हांगा एलोकेट केल्ले आसा, पण जावपाक आनी जो एकदां रेडी जालो, कित्याक हांव IPHBन विजीट केल्ले आसा, थंय जो स्ट्रक्चर आसा तो सामको विकट परिस्थितीन बसपाक पासून सारको स्पेस ना. स्पिकर सर, फिशरीज, आतां फिशरीजानूय सेम जाल्लें आसा. म्हटल्यार म्हाका तरी दिसता की फिशरीजाचो जो बजेट आसा, कित्याक खुबश्यो पेंडींग केसीस उरताल्यो, थोडे जाण इम्प्लिमेंट घालता, हे न्यू फॅसिलिटीजाक घालता. फॅसिलिटीज म्हटल्यार आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटीज फॉर फिशरमॅन्स. सो हे फॅसिलिटीज खंय ना खंय पेंडींग उरता. आतां आमी बसून परत डिपार्टमेंटान वयता. स्पिकर सर, तेकाय परत दिता सांगपाक आमी वोट ऑन अकाउंटाचेर उलयता आसतना वी हॅव टेकन द वोट ऑन अकाउंट ओनली फॉर द 5 months. आनी जो मनीस उठ सूट उलयता पळय न्ही, तो पूर्ण बजेटाचेर उलयता, म्हणजे जो 12 म्हयन्याच्या बजेटाचेर उलयता. आतां तो जशें उलोवपाक लागला फिशरीज बजेट, हेल्थ बजेट, हे बजेट, आमी 5 म्हयन्याच्या हेजेर तुका खंयसर पयशे कमी मागल्या, खंयसर चड मागल्या, ह्या 5 म्हयन्याक कितें जातलें आनी कितें जावचें ना. हांव 5 म्हयन्याचेच सांगता. 5 म्हयने उरला, पेंडींग उरला म्हणून ते 5 म्हयन्यान क्लियर जावपाक जाय. तेच सांगता. त्या खातीर म्हाजी फक्त रिक्वेस्ट आसा, ती उदयचंद तेच उलयता. हांव उलयता पळय ते पेंडींग उरला ते सांगता. आतां फुडें न्यू प्रोपोजल्स ना न्यू प्रोपोजल्स सांगना, पेंडींग उरला ते सांगता. तशेंच RDAचे स्पिकर सर, RDA जो डिपार्टमेंट आसा तेजे 4 वर्सां 2020तल्यान पेंडींग उरल्या. हांव न्हू कित्याक ती एवरी टायम आमी विजीट करता, आमी परत सांगना तितूनय दोन कामां घेता म्हणून सांगलेली, ती अजून पर्यंत जाल्ली ना. अशी सगल्यांकूच जो RDA आसा, रूरल डेव्हलपमेंट आमचो हें आसा, म्हटल्यार तो डिपार्टमेंट आसा कित्याक जेन्ना फंक्शनींग जायना 4 वर्सां म्हटल्यार वी कांट से की आमी फुडले 5 म्हयने आनीक 5 म्हयने आनीक 5 म्हयने. सो हेजेर मातशें आमच्या CMान लक्ष घालचें. तशेंच प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक, आतां हो ऑनगोईंग प्रोसेस आसा. प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक कंटिन्युअसली चालूच आसता, मात तो जो निकाल मेळोवपाक जाय, एवरी टायम आमी ह्या विधानसभेन उलयता, मात जो निकाल मेळोवपाक जाय हो प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिकाच्या थ्रू आमकां मेळना. कित्याक हांगा सगळे जे आसा ते हेजेर डिपेंडंट आसा, आनी तेजेर समज आमकां दाखयलें नाल्यार ते आमी क्लियर कट मेसेज मेळटा की बाबा हें जालां आनी हें जावंक ना. मात एवरी टायम ते सांगता. फॉर एग्जाम्पल जॉब्साच्या बाबतींत म्हणटा गोंयकारांक मेळला, गोंयकारांक मेळोंक ना. सो हो जो आसा एवरी टायम अंडर प्रोसेस. सो प्रोसेस केन्ना काबार जातलो हेजी हें दवरपाक जाय. सो चड आनीक हें घेयना स्पिकर सर, पण अशें खुबशे पेंडींग उरलेलीं आसा ती तरी पयलू जावपाक जाय. हांव म्हणिना की आदली आसा. आतां तशी आनी एक आसा ती WRDची खुबशीं कामां, आदलीची कामां आसा ती पेंडींग उरल्या, तीय जावपाक जाय. सो हे वोट अकाउंटाचेर हांव इतलेंच उलोवपाक जाय आसलें की पेंडींग उरल्या ती पयलू करा, नाल्यार न्यू आमी हाडीत गेले नाल्यार ती केन्नाच जावपाक पावची ना. देव बरें कर. स्पिकर सर, हांव वोट ऑन अकाउंटाचेर उलोवपाक उबो आसा. सगळ्यांत पयलीं सदस्यांनी मातशें वोट ऑन अकाउंटाचेर समजून घेवचें, आनी स्पेसिफिकली ज्या 5 म्हयन्याचेर आमी वोट ऑन अकाउंट जो मागला ताजेर जर बजेटरी प्रोविजन कितें कमी जास्त जालां आसत की बाबा 5 म्हयन्याच्यान हे तुमी पयशे जे मागले हे जावंक शकना 5 म्हयन्यांनी, जाल्यार तेजेर उलोवचें. एक्शन टेकन रिपोर्ट नो डावट एक्शन प्रत्येक हेजेर जर उलोवपाक जाय आसत तांकां जाल्यार इन पूर्ण बजेट जेन्ना आमी पास करतले फॉर एग्जाम्पल तेन्ना प्रत्येकान त्या डिमांडाचेर डिमांड वायज उलोवपा खातीर तांकां खूब व्हडलो स्कोप आसा. येता ते जेन्ना जून जुलयांत आमी जेन्ना डिमांड वायज चर्चाय करता, अशें न्ही की बरेचशे कडेन थोड्या असेंब्लीनी एकाच दिसान सगळे गुंडाळून चल्ले, थोडे मॉडल सांगतात तांचे 2 दिसाच्या भितर सगळे सोंपयतात. तशें हांव मुद्दम काडून पळय दाखयता. एकदां कितले दीस सेशन खंयच्या असेंब्लीनी जाता पळय न्हू तें सांग, म्हणजे मॉडल कळटलें खंयचो मॉडल बरो चल्ला आनी कसो मॉडल चल्ला पळय न्ही तें कळपाची गरज आसा. ओके, ह्या सगळ्या हातूर सांगता आसतना हांव फक्त
विजय जी थोडीशी फिगरां उलयलो पळय न्ही तेजेर हांव मुद्दामून सांगता. ओके, ही फिगर्स जितकी दिता आमी ती सगळी प्रोविजनल फिगर्स, आनी प्रोविजनल फिगर्स दिता आसतना ताज्या उपरांत करेक्टेड फिगर्स जी आहा पळय न्हू ही 2 वर्सांनी आमकां करेक्टेड फिगर्स मेळटा. तेणी आमी फॉर्ज सांगना, आयलो तो सांगता तेन्ना हांव ताका मुद्दामून 27 मार्च 2013 मिनिस्ट्री ऑफ फायनान्साचो जो आहा पळय न्ही बजेट 23-24 हे सांगता आसतना प्रोजेक्टेड GSTPचो फिगर आमी 1 लाख दाखयल्लो. तो GSTPचो फिगर प्रोजेक्टेड 23-24 ह्या वर्सा 97,771 हे झेरॉक्स पर्यंत ताका दी, म्हणजे ताका कळटलें की हांवूय फटींग उलयना म्हणून. तो 3,000 हेवटेन तेवटेन कमी आहा. ओके, देर इज नो मच डिफरन्स आनी तुकाय खबर आहा. ओके, हे ताका झेरॉक्स करून दिवपाक लाय त्या खातीर. 23-24 ते हांवें धाडला तुका झेरॉक्स करून दितले. ओके स्पीकर सर, रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट हाजो अर्थ आमी लोन घेवचो न्हू असो न्ही. लोन घेवचो एक्सपेक्टेड आसा. आमी बॉरोवींग जे करता पळय न्ही ते कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर बॉरोवींग करता. आमी ते खंयचे बाकीच्या चैनी खातीर पयशे मोडिना. जे कॅपिटल एक्सपेंडिचर ताजेरूच आमी जे मोडटा. आमचे बॉरोवींग लिमीट फाटले फावटी 4,200 crores ऑफ रुपीज जातले. आमी एक्चुअल बॉरो जर पळयत जाल्यार 1,800 केला. हाज्या वयल्यान तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय. खरें म्हणजे लिमीट जाय जाल्यार मागीर आमच्यान आनी 1,000 कोटी घेवन करूं येता आसलें मरे. आसूं तें डेट कितें जाता तें जावन मागीर पळोवचें. स्पीकर सर, आमी तें करूंक ना. राज्याच्या डेटाची आमकांय चिंता आसा. ओके, त्या खातीर. आनी दुसरी गजाल, बॉरोवींग फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट जितकी बॉरोविंग्स केल्या इट इज फॉर द 50 years. फुडल्या 50 वर्सांनी विदावट इंट्रस्ट हे पयशे जे आसा पळय न्ही हे बॉरो केले. स्पीकर सर, तेणी थोड्योश्यो फिगर सांगल्यो. हेवटेन कितले 100 कोटी कमी केल्या, तेवटेन 200 कोटी कमी केल्या. तितूंतलो हांव एकूच ताका कळपा खातीर सांगता हांव. स्पीकर सर, RDA डिपार्टमेंटांतले तेणी 100 कोटी जे कमी दाखयल्या इट इज एन रुरल डेव्हलपमेंट फॉर द रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची ती स्कीम बंद जाल्या म्हणून तितूंतलो प्रोविजन जे आसा पळय न्हू ते कॅन्सल केला. ती नवीन स्कीम आयली आसत जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेटाच्या वेळार आमकां ते पयशे ताका जाय पळय दिवं येता. ती फक्त स्कीम कॅन्सल जाल्या म्हणून तें केलां. बाकीचे ह्या मिनिस्टराचे कमी केले, त्या मिनिस्टराचे चड केले असो कांयच अर्थ ना. स्पीकर सर, आमकां ज्या पद्दतीत बजेट जे आसा पळय न्ही हे पूर्ण बजेट पास करतले तेन्ना लक्षांत येतलें देर इज अ प्रोविजन फॉर द सप्लिमेंटरी, फर्स्ट सप्लिमेंटरी, सेकंड सप्लिमेंटरी. जर इन केस इफ दे हॅव युटिलायज देअर टोटल फंड, ओके, वी कॅन गिव द एडिशनल फंड्स फॉर पर्टिक्युलर ड्यू टू दॅट. हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे हांव बजेटाच्या हायलायटीचेर म्हाका उलोवपाची आयज कांय गरज ना तरी सुद्दां म्हणजे हांव 26,855 कोटीचो बजेट मांडला वीच इज एप्रॉक्सिमेटली द 20,000 crores इज फॉर द रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीर 6,855 crores बजेट आसा. रेव्हेन्यू सरप्लस इज 1,704. फिस्कल डेफिसीट इज अ 3,149 crores बजेट फिस्कल डेफिसीट आसा. GSTP एक्सपेक्टेड ग्रोथ इज 13.87 आनी कॅल्कुलेट करून काडला. तूं जर हे फावटी पळयत न्ही सगळी फिगर जाय जाल्यार हांव एकदां तुका हांवूय पयलीं फर्स्ट जेन्ना 2 बजेटां गेली तेन्ना म्हाकाय ह्या फिगराचें खूब कन्फ्युजन आशिल्लें. बट आतां जो ना हांवें तुका लेटर धाडला तें पळय तें पळोवंक नाका तूं. तें दिलें तूं तुका हांवें गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें आतांचें लेटर धाडून दिलां 23-24 तें मुद्दम धाडलां म्हणून पळय म्हणटा तुका. ओके स्पीकर सर, आमी GSTP एक्सपेक्टेड ग्रोथ इज 13.87 हेजी दाखयल्या आनी इट इज अ फिगर इज एन एक्चुअल फिगर. जाय जाल्यार ताका कॅल्कुलेशन म्हणजे म्हाकाय पयलीं कन्फ्युजन आसतालें बट नाव इट इज क्लियर. म्हणजे त्या फॉर्मुला घालून फिगर काडलेले फिगर हांव एक्चुअल फिगर सांगता. फटाशो मारपाक आमी येवंक ना. एक्चुअल फॅक्च्युअल बजेट मांडलां आनी त्याच खातीर आमी जो एक्शन टेकन रिपोर्ट तुमच्या समोर दवरता पळय न्ही भितरले ते खंयचें काम घेवंक ना आनी आमी बरयलां आसत जाल्यार विचार कांयच हरकत ना. म्हणजे चुकून जर आमी हांवें त्या खातीर सांगलें तुका 2 प्रोजेक्ट फाटले फावटीचे आमी घेवंक ना, ड्रॉप केले. इट इज त्या खातीर तो सुरू आसतलो प्रोजेक्ट. हांव परत सांगता 99 इट इज 98 फोटाचे मारना पळय 2 प्रोजेक्ट जे आहा पळय न्ही फाटल्या 99.49%. तेच सांगता तुम्ही सांगता 98% म्हणून हो बूक तुमीच दिला. हांव फोटाचेय मारना. स्पीकर सर, डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंगाच्या तकलेंत आमी ते 2 प्रोजेक्ट धाडले म्हणून आशिल्ले. हांवें ताका करेक्शन करपाक लायला. बूक काडल्या उपरांत हांवें ताका करेक्शनूय करपाक लायला बिकॉज 2 प्रोजेक्ट वी हॅव ड्रॉप. ओके, आमी हांव मेजर अनाउन्समेंटाच्या भितर भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या समाधीक 10 कोटी, आमी सेंटनरी सेलिब्रेशन ऑफ द बर्थ मनोहर राय सरदेसाय आनी रवींद्र बाब केळेकर हाच्या खातीर आसा. हावजींग
गव्हर्मेंट सर्वंटाचे आमी हावजींग लोन परत सुरवात केला. त्याच बरोबर मेजर फोकस जो आसतलो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसतलो. मागीर ते इंडस्ट्रींतले IPBतले आमी ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक घेतला. IT सेक्टरांत, टुरिजम सेक्टरांत तूं म्हणटा तशें हे फावटी फक्त टूर करपाचें ना, तर ITचे इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेव्हलप करपाक जाय. कारण इवन दो आतां आमकां तशें आहा की हेल्थांतले सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाचेर भर आहा आमचो. त्याच बरोबर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कशा पद्दतीन जातलें हाजेरूय हें दवरलां. कदंबा रिवॅम्पिंग करपा खातीर खेलो इंडिया सेंटर्स ओके. ZPचो तूं म्हणटा तो ऑनरेरियम वाडयला, कारण तेंच्यांनी फाटले पयशे जे आहा पळय न्ही, जे थोडे एडिशनल वाडोवपाची गरजूच ना, ताका जाय जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेटान आमच्यान दिवं येता. मागीर अश्यो वेगवेगळ्यो स्किमी सांगता आसतना खास करून स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय हे जे आमगे करपा खातीर ह्या योजने खाली सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेका स्ट्रेंथन करपाचें ठरयलां. ताका पावर्स म्हणजे पंचायती म्युन्सिपालिटी हातूंतल्यानूय बी तेंच्यांनी बाकी सगळे जे आसा पळय न्हू क्लिनींग हें काम हें तांकां करूं येता. स्वयंपूर्ण गोवा हाच्या खातीर 10 कोटीचें प्रोविजन जें केलां, म्हणजे खऱ्या अर्थात आमकां स्वयंपूर्णते कडेन वचपाक जाय. वेगवेगळ्या हो बजेट आमी वेगवेगळ्या सेक्टराच्या थ्रू स्पेंड करपाक शकता. आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन तूं म्हटलां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करपाक CMRY रिवायज केल्या. ती जांकां चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना घेवपाक जाय ती घेवं येता. ओके. हेल्थ सेक्टर EV सबसिडी म्हणजे तेजें जशें म्हटलें पळय न्ही तुवें, इट इज आफ्टर ऑल इट इज अ PPP इन्वेस्टमेंट इन अ गॅडाक जे प्रोजेक्ट केला पळय न्हू. वी आर आस्किंग फॉर द पीपल टू इन्वेस्ट इन द स्टेट. वॉट एवर द सपोर्ट रिक्वायर्ड फॉर देम वी आर रेडी टू गिव. म्हणून गॅडाच्या वतीन आमकां गॅडाक पूर्ण बजेट दिवपाची गरज ना, बट गॅडाक जो जाय बजेट तो दिला. आमी EV सबसिडी घेवपाकूय तेजें प्रोविजन केलां. ओके. इवन दो बस स्टँड घेवपाचें बिचोले वास्को आनी मडगांव हे दोनूय थरल्या. DG गिफ्ट स्कीम आसा तशी परत एकदां रिवायज केल्या. आनी एकंदर हे पूर्ण आमी आत्तां मागता तो वोट ऑन अकावंट मागता स्पिकर सर. त्या खातीर हातूंतल्यानूय बी म्हाका दिसता तांच्यांनी विजयान वेगवेगळ्यो GSTच्यो बट टायम टू टायम त्यो GSTच्यो फिगर्स ज्यो आहा त्यो करेक्ट जातल्यो. आत्तां स्पिकर सर आमी 26,855 कोटींतले 11,198 कोटी रुपया जे आसा पळय न्हू हे वोट ऑन अकावंट ह्या 5 म्हयन्या खातीर मागता. आनी म्हाका दिसता आमकां जाता तितके बेगीन, कारण आतां पावस सुरू जावच्या पयलीं बाकीची बरीचशीं कामां PWDचे 40 कोटी रुपया दिल्या मरे कामां कंप्लीट करून घेवपा खातीर सगळ्यांच्या खातीर. सगळ्यांची कामां जावपाक जाय जाता तितके बेगीन. इवन दो जितके इन्फ्रास्ट्रक्चरचे प्रोजेक्ट ना म्हणूंक ना हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टा, मागीर त्याच खातीर जाता तितके बेगीन वोट ऑन अकावंटा खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. कारण 11,000 हेजे कोटी रुपया जर जाय आसत जाल्यार सपोर्ट करपाची गरज आसा. तुमी सगळ्यांनी पास करचें. येस घेवचें. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request move that Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2024 मान्य जालात. सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी मंजूर करप. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 महसूल मंत्री विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Bill number 11 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात.
प्रश्न असा कलम 2 ते 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speakers, let me explain the bill. Speaker, sir, as per the provisions contained in Article 9, 154, 349 and 350 and 379 of the Code of Comunidades, a comunidad is required to obtain permission of the administrative tribunal for the purpose of filing a suit and also to withdraw, admit or compromise a suit. The Code of Comunidades does not contain a specific provision for obtaining approvals of the government for the said purpose before approaching the administrative tribunal for such permission. In terms of Article 349 and 350 of the said code, the administrative tribunal is required to independently decide any request made by the comunidad for permission to file a suit, to withdraw, admit or compromise the suit. However, the administrative tribunal in one case by its order dated 23/11/2023 has, without examination of the merit of the case, rejected the application filed by one comunidad for permission to compromise a suit for want of approval of the government. The administrative tribunal has taken a view that in case of a compromise of a civil suit involving transfer of comunidad land or which has effect of affecting the rights of the comunidades in the land claimed by them as their own, permission of the government would be required for the transfer of the comunidad land. Hence, there is every possibility that on the said reasoning, the application for permission to institute, admit, or withdraw civil suits may be outrightly rejected without examination of the merits of the case, solely on the ground that the comunidad has not obtained approval of the government, which may cause unnecessary delay and hardship for the comunidades. The bill now seeks to make a provision so that comunidad also obtains approval of the government before it approaches the administrative tribunal for permission to institute, admit, compromise or withdraw civil suit. The bill seeks to achieve the above objective. Honorable Speaker, while the statement, object and reasons read out one thing, I have noticed that this amendment will actually drastically affect the comunidades across Goa. First, we talk about a compromise matter. No doubt a compromise must be in the best interest of the comunidad and cannot be for personal interest of any managing committee members or individually or otherwise. And therefore, the general body would have to take a resolution and it would require a government approval, and that is what is right. But by introducing this amendment under Article 9, please look what has been done. Earlier, permissions were being taken only from the administrative tribunal to file the suits. Now in the amendment, it provides approval of the government and permission of the administrative tribunal. So it will be a very confusing chapter. I'll complete, Yes. and then you can say. The problem will be, don't forget, largest litigant in any state or even in our country is the state. So if the state is a litigant, if there is a suit to be filed against the government, we'll have to come for permission to the government. Administrative tribunal is an independent body. And therefore, if it goes to independent body, and if you have an apprehension, tribunal is delaying or sleeping over it, you can put a time frame within which it should decide. But usurping that power or giving one more procedural step to come to the government and then go back to the administrative tribunal, because this is what the law is. You made an amendment without approval of the government and permission of the administrative tribunal. So it will have a dual layer, one to come here and one to go there. Speaker, sir, that's the reason what happened is this matter which I had just referred to, there was regarding some comunidad, which the tribunal basically sent it back saying that it doesn't have the permission of the approval of the government. For a compromise. For a compromise. But not institution of a suit. Sorry? Not institution of a suit.
No, not institutional. Then why For you a- brought under Article 9? That is under Article 30. But this is the only provision under Article 9, No. where under Article 9, I think G or... No, that is 30G, Yeah. not 9. You Okay. don't touch 9. No, but we... 30G, I agree with No, you. no, 30G. otherwise, we are not taking any, we are not taking any powers. Just 1 minute. Sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. 15 minutes. By 15 minutes. 50 minutes. Half an hour be better. By half an hour, okay. The motion is that the duration of sitting of the House extended by half an hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. We are just inserting this so that they take a permission, but we are not basically dilating the powers of the tribunal. Tribunal exists, and Why- this will why go to the- the... why this the will go to- government want- So henceforth, tribunals basically should not send it back again saying that we need permission for each and everything of this. So we apprehend that these are the things which the tribunal will say that government's permission is required. No, no, for filing a suit, the tribunal Yes. never said. We Speaker cannot sir, say... yes. Speaker sir, the tribunal is asking you take the permission from the government. For compromise. Case to case basis. For compromise. Not to file the suit. They No, fi- we don't require. Where they is it fi- said? File the They suit. filed No, a suit. please They look. filed a suit No, for they compromise. asked. Please read that. Please read the No, they statement. filed a suit for compromise. Not suit for compromise. Compromise case can be can- taking place only Please actually after down this approval thing, of the no? So we are government. giving- It we comes are- to we'll you. be giving permission Why are first. you worried? We'll be... Why amendment? If tribunals has put the ball in your court, it's coming to you. So why you to make an amendment? But time to time, So- time to time, case to case basis, again they'll send to the Filing a government. suit is different. Please understand Before that going tomorrow, for the tribunal only, I they'll take ask- the permission. I ask you a question. If tomorrow there is somebody against whom the Comunidad files a suit and he has political connections, you will not give permission, you will keep that file pending? How will it work? How does the Comunidad work? So government should not come in the middle for filing a suit. I can understand. That's why I said in the beginning, giving away land, compromising, definitely all stakeholders in the Comunidad are involved. So to have a layer For of protection, for government looks compromising into also it. is filing a suit And that's only, what the tribunal has said, for compromise. For compromising also is filing a suit, no? No, no, you don't file a suit for compromise. After the suit is filed, you come for a compromise. Yeah, right. सिंपल सीएम From the thing. हे इंटरप्रिटेशन कशें आहा तूं For compromise. एक टेनंट आहा सपोज टेनंट आनी कोमुंदाद एक जावन भाटां खावंक लागले जाल्यार सरकारान तातूंत भितर येवप सारकें कित्याक कोमुंदाद टेनंट एक जाले आनी कोमुंदाद दिता चल ताजेच म्हणून आनी तो खाता मदीं गव्हर्मेंटाचो फायन आहा आतां परतें चिंत तूं की टेनंटाचेर कोमुंदाद केस घालूंक सोदता आनी टेनंट तुमचो पॉलिटिकल कनेक्शन आहा तुमी ताका एप्रुवलूच दिना कोमुंदाद फुडेंच पावना थंयच पारात जाता सो हो बेजिकली 2 layers sanction process जो केला this is means you cannot understand the intention behind the sanction process. I'm repeating, for a compromise, tribunal already ruled that it comes to you. आणि सेकंड कितें So आहा why- what मेन apprehension? कोमुंदादीन कितें तर तूं बदल हाडटलो कोमुंदादी कडेन तुमी विचारूंक जाय न्ही आमी हांगा बसून कोमुंदादीक शॉर्टकट मारता If you're saying that the suit is being filed only for a compromise, then there's a setting done. If you say that the suit is being filed only to compromise, then a setting is done. Setting is done where? By the Comunidad and that person. So that is the reason, see, now it There's comes... no question. right, man. No, we are not, we, see, it goes back again to a tribunal basically to decide the matter. No. But it is only that we are giving permission, whatever, it is just Why a should it? procedure. It goes, otherwise also it goes to the administrator. No. It goes to the administrator, without the administrator, this thing, it will not, he cannot proceed. Administrator, this thing is required. No, administrators, there's nothing. Arey Baba, see, what administrator does, we are here just to sit down and answer what administrator does. We really, frankly, don't know what administrator really does. Whether he is working, whether it is working in the interest of the Comunidad or what he is doing. You are not trusting your administrator, appoint another one, remove him. It is a thing, we are standing here to basically answer what any matters as far as Comunidad is concerned. No, I don't think it is viable. I don't think what you have in mind is what is conveyed in this. Please understand that there is something else running in your mind, which not here.
This is completely different. Why? ते पेपराचे घालून पावल ना सो सिलेक्ट कमिटी घाल्या या स्पीकर सर सो देन तेजे मागीर चर्चा करूया आनी मागीर ते सारके घाल्या Honorable member, ते पेपराचे पडला honorable, honorable member, I know what I spoke. Please. Speaker sir. Let's refer it to the select committee. नॉट सिलेक्ट कमिटी म्हणना हांव एक मिनिस्टराडे पयलीं उलयता हेतून एक जो विशय आहा पळय न्ही फक्त म्हणजे प्रत्येक केस घालपाक परमिशन जाय त्या विशय ते कॉम्प्रोमायज करपाक जाय पळय न्ही तो विशय आमी घेता आनी केस घालपाचो विशय तो ड्रॉप करता दॅट इज दॅट. Yes, that is okay. ओके तो करता या कॉम्प्रोमायजचो विशय गव्हर्मेंटाच्या परमिशनाक घेवनी केसीचो आतां ड्रॉप करता. Yeah. So entire amendment. With correction. Why? With correction. Entire amendment. Now you will look at 349 also. Now J, 31J. Because that amendment is being made in 31 also. The next amendment is in 31. So A to J. You put, because there was an exception earlier. In The earlier page. 31. Which page? 31. That is. On bill, you tell me. Section 3 of the bill. In Article 31, you are now making A to J. Because earlier what it was, A to F required government approval and H to J. And okay, we are coming on the compromise. G was institution, admission, withdrawal and compromise. Yeah. So I don't mind if you bring compromise only to the government, but not institution. Admissions also you can bring to the government. So we are dropping that and we are along with that only for the compromise that we are amending and with correction. I'll make one suggestion here. Please look at G. If you have that provision of Article 30G. I'll just tell. Before passing, we'll show you. With correction. No, I'm saying. Pass koriya with correction दाखयता. You leave institution out. Remaining can be there. Admissions, withdrawal, compromise of a suit. With correction, तुम्ही सांगता तशेंच पास करता फाल्यां बिल नवे दाखयता विथ करेक्शन पास करता दाखयता आमी आमकां काय दितूर हे करपा आमच्या मनान कांयच ना जाल्यार विथ करेक्शन आमी पास केल्ले दाखयता आज पास करूया बिल विथ करेक्शन तुमकां दाखयता कितें चेंजीस आसा जाल्यार लेट एडवोकेट सजेस्ट. Okay. 159 and 349 we'll have to have because they're consequential. Yes. Yeah. करेक्ट वे ऑफ डुईंग लेजिस्लेशन अशें करून मागीर करेक्शन करून आनी पास करता करेक्टेड पास करून जाय करेक्टेड पास करता सिनियर न्हू तुमी ताका विचारता हांव कितें म्हणटालो इन आर्टिकल 34 30 institution admission withdrawal and it is an compromise of civil suit. Leave out institution. Let it go there. Admissions compromises a matter. Withdrawal compromises a matter. And a compromise also compromises. Institution drop करपाचे. Focus institution drop. Let admission, withdrawal and compromise go to the government. I don't have a problem. Okay. Yeah. हय पास करपाचे. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें विथ चेंजीस जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2000 एज करेक्टेड मे बी पास. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2000. Sir, I have not asked for anything. Passing stage. Passed. As amended. As corrected. As corrected म्हणून. No. Is to move for passing. the last is Okay. महसूल मंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that a bill number 11 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070, dated 15/4/1961, Amendment Bill 2024 be passed as amended, as corrected. Corrected. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें As corrected. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालें. एज करेक्टेड.
नेक्स्ट गोय सरकार कल्याण निधी निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 कामगार मंत्री म्हणजे Speaker, sir, I request to move that Bill number 3 of 2024, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर I'll just explain this. Explain what bill is. अच्छा Speaker, sir, Section 5 of the Goa Labour Welfare Fund Act 1986 is amended, replacing Commissioner Labour and Employment by Secretary to the Government in Labour Department on the Goa Labour Welfare Board as its Vice Chairman. Section 20 of the Goa Labour Welfare Fund Act 1986 is substituted by appointing the Commissioner Labour and Employment as Secretary of the Board, who shall be the Chief Executive Officer of the Board. आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 आनी 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात कामगार मंत्र्यांनी रोजगार खात्याच्या मंत्र्यांनी म्हणचें Speaker, sir, I request to move that Bill number 3 of 2024, the Goa Labour Welfare Fund Amendment Bill 2024, be passed. Yes. प्रश्न असा जा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 मान्य जालां गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 मुख्यमंत्री म्हणजे Sir, I request to move that bill number 12 of the 2024, the Goa Staff Selection Commission amended bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें There is an amendment. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हां पासियाच्या वेळार मागीर मागीर जेका मांडपा खातीर हय जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें ना हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात Speaker, sir, I may be permitted to... एक मिनट आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयक ना म्हणा बाय I may be permitted to move the amendment. एक आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात विधेयकाक दुरुस्ती आसा सांगात दुरुस्ती आसा Speaker, sir, I may be permitted to move the amendment. Amendment to clause 2. In section 2 of the Goa Staff Selection Commission Amendment Bill 2024, in clause 2, in the proviso, the expression not later than 30th day of April 2024 shall be deleted and substituted by the expression not later than 31st day of July 2024. श्री गणेश गांवकर हांणी मांडिल्ल्यो दुरुस्ती सभागृहांत मुखार आसात कोणाक उलोवपाचें So that's corrected. Yes. July. July. Yes. 31st July. चल आता हांव कलम 2 च्यो दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणच्यो हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणच्यो हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें दुरुस्ती मानून घेतल्यो आता आमी विधेयक कलमवार विचारान घेवया प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आता विधेयक मंजुरी खातीर थारा मांडचो Sir, I request to move that bill number 12 of 2024, the Goa Staff Selection Commission amended bill 2024, as amended, be passed.
प्रश्न असो आसा विधेयक मंजूर करचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. हय दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. हय येस स्पीकर सर जालें जालें हय येस. एकूच मिनिट सोंपलें आनी एक हां Sir, I request to move leave. हांव सांगता. गोंय उदक प्रदुशणाचो निबंधी संदर्भांचो विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडत. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 13 of 2024, the Goa Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. येस. प्रश्न असो आसा गोंय उदक प्रदुशणाचो प्रतिबंध आनी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मांडत. Sir, I request to introduce the bill. गोंय उदक प्रदुशणाचो प्रतिबंध आनी नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहांत मांडला. मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 13 of 2024, the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, No, I want to talk. जेका मान्य ना ताणें जेका मान्य Give now. मान्य ना म्हणचें. Speaker sir, if I may briefly explain what Let the him bill explain contains. first. Explain. Okay. Yeah. The Water Act was enacted. एक एक्सप्लेन करून द्या. एक्सप्लेन करतो. पासिंग आता करता कन्सिडर पासिंग करना आयजूच इंट्रोड्यूस करना फाल्यां गे पासिंग Not following procedure. You can't introduce today and pass फाल्यां गे today. पासिंगाक फाल्यां गे फाल्यां पास करचें इंट्रोड्यूस केलें हय स्पीकर सर विचारून घेतला. हय आनी Introduce कर फाल्यां consideration passing फाल्यां. कन्सिडरेशन आनी पासिंग फाल्यां इंट्रोड्यूस जालें फक्त ओनली इंट्रोड्यूस केला. कन्सिडरेशन पासिंग प्रॉब्लेम फाल्यां आनी कितें कन्सिडरेशन पासिंग फाल्यां बोन आनी कितें स्पीकर सर म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आशिल्ली तुमकां बाब बेन्झी वेगस उदक हांवें तुमकां काडून उडया म्हटलो शब्द तो बट तांणी स्वताय म्हणचें की बाबा आपूण चुकून तो शब्द म्हटला म्हणून कारण श्री प्रभू रामचंद्र ही आमच्या सगळ्यांच्या प्रतिश्ठेचो विशय आसा. सगळ्यांक आमी येदी व्हडली प्राण प्रतिश्ठा जाल्या उपरांत हावजान हो शब्द आपूण चुकून म्हटलो हें तेणी म्हणपाक जाय अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. कारण शेवटी आमी सगळ्या तेणी म्हणचें न्ही आमी काडून उडय म्हटला तेणी राम शूड नॉट टाय वीथ म्हटला. तो तूं सांग आपूण तो शब्द चुकून म्हटलो कारण सगळ्यांच्यो भावना आहा तेच्या कडेन. इट इज नॉट अनपार्लमेंटरी. परत एकदा हांव सांगता स्पीकर सर इट इज स्पीकर सर एक मिनिट. स्पीकर सर What is unparliamentary? What is unconstitutional in the word tie and link? बेन्झी वेगस म्हाका समजना स्पीकर सर. हांवें हे पळय हांव अग्री जाला ऑर्डर. म्हाका स्पेशली उब रावन आज तूं उलय म्हणटा. परत चर्चा काडटा. दिस It इज अ is not हाऊस. unconstitutional word tie म्हणलोले. बेन्झी वेग बसून घे. स्पीकर सर हांव परत एकदा But I सांगता agree for it. Let's remove the word tie. जालें हेंच सांगपाक जाय आशिल्लें तेणी स्वता सांगपाक जाय. दॅट्स ऑल. म्हाजें कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुवें स्वता सांगपाक जाय. पुढे वचुया. हांवें सांगप वेगळ्या तुवें सांगप वेगळ्या. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शेनवार 10 फेब्रुवारी सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.